Honorable members, Honorable Deputy Speaker. Digambar Kamath. Speaker sir, I rise to speak on the demands listed today before this House. Demand number 7, 15, 16, 33, 52, 60, 72, and support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं I would like to speak on demand number 15 and 16, 33, collectorate and revenue. ह्या हावसांत गेल्ल्या असेंब्लीच्या वेळार I had brought to the notice of the revenue minister. आता म्हजो कलीग बाब दाजी साळकारांनी सांगलें नॅचरल कॅलामिटी जाता कितें डिजास्टर जाता घर मोडटा कोणाचें झाड मोडून पडटा घराचेर कोणाक गाडी हाडून मारता घराक आनी पंचनामो करतात शो करताले आनी सगळे रिपोर्ट दिवप आनी लास्टाक हातां कितले पडटाले स्पीकर सर हातांत 4,000 5,000 आमी डिमांड केल्लो ह्या हावसांत सगळ्या आमदारांनी डिमांड केल्लो की लोक म्हणटाले ते 4,000ची आमकां भीक नाका ते कित्याक 4,000 नाकाच आमकां फर्स्ट टायम ह्या खेपेक नॅचरल कॅलामिटीचे आनी डिजास्टराच्या अंडर पयले खेपेक लोकांक कोणाची घरां मोडल्या कोणाक कितें जाल्यार 60,000 1 लाख 1.5 लाख मॅक्झिमम 2 लाख सुद्दां दिल्या सो I must congratulate the revenue minister and the chief minister for taking a very good decision which will affect the common man. हे पयले खेपेक जालां आनी साउथ गोवाक कलेक्टरेट all the officers they have handled it very efficiently. म्हणजे फाटीं येदो व्हडलो बोवाळ जालो एक होमगार्ड ताजें घर मोडलें भाटकाराची ओनर ताजे पडली इवन खासदार थंय पावलो आनी 2 खेपे पावलो 1 खेपेन पूण कलेक्टरेट एक्टेड फास्ट and gave her a order of 2 lakhs of rupees and 2 lakhs rupees were transferred in her account. This is something what we expect from the government because collectorate is one department which directly deals with the common man. Government has parameters. If you decide whether there is good governance or not, there are some departments, tanje performance shows that there is a good one of the department, just like it is municipality, panchayat, police department. One of the important department is collectorate. Because every common man comes in contact with the collectorate. Sade diversion certificate, collectorate. Sade gun license certificate. Kidai कसली license kidai jay. Residence certificate, caste certificate. Common man goes to the collectorate. आता थंय कितले बेगीन तुका मेळटा काय तुका पावटी मारच्यो पडटा ताजेर यू डिसायड अबाउट अ गुड गव्हर्नन्स वेदर देर एक्झिस्ट गुड गव्हर्नन्स ऑर नॉट आतां म्हाका एक सजेशन करपाक जाय ह्या हावसांत पयर म्हजो कलीग बाब मायकल लोबो ताणें उलयता आसतना सांगलें की खुबश्या कलेक्टरेटांनी आतां सगळें ऑनलायन केलां शिकनाशिल्लो मनीस गरीब बायल मनीस काम करपी ती कलेक्टरेटांत वता जाल्यार तिका तें ऑनलायन करपाक कळना तिका मागीर थंय कोणी मेळटा जें मायकलान सांगलें तें सारकें तो म्हणटा आपूण सगळें तुका करून दिता आपल्याक अमकें पडटलें किंवा कोण तो तिका घेवन मागीर सायबर क्रायमात ते वता सायबर हातूं कॉफे थंय ते अपलोड करता आनी तांचो रेट फिक्स आसता हांव रेव्हेन्यू मिनिस्टराक सांगता की खूब कलेक्टरेटांनी इन महाराष्ट्रा एंड ऑल दे हॅव हेल्प डेस्क आउटसायड द कलेक्टर एट द प्लेस ऑफ रिसेप्शन जो मनीस सादो एक फार्मर महाराष्ट्रांतलो फार्मर पुण्या कलेक्टरेटांत गेलो ही वॉन्ट्स गन लायसन्स ताका फॉर्मेलिटी ताणें बाबड्या लायफान आपलो कंप्युटर पळोवना कांय ना तो अपलोड घेवचो करतलो स्पीकर सर थंय देर इज एन हेल्प डेस्क तो सगळें ताजें चॅक करता ताणें कितें मिस्टेक केलें जाल्यार रेक्टिफाय करता आनी ही अपलोड्स ऑन हीज बिहाफ एंड गेट्स हिम द रिसिप्ट कॅन द मिनिस्टर थिंक ऑफ समथींग लायक दीस You talk to ITG people or IT people.
तांकां सांग, तांकां तांचे कडेन कोणाकी ट्रेनिंग दिवपा लाय, तांकां ट्रेनिंग दिवपा लाय एंड पुट दॅम इन कलेक्टरेट बोथ नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा वेरेवर दीस प्रॉब्लेम इज दॅट. एक दोग जाण घाले जाल्यार तुका रिलीफ लोकां कडल्यान रिलीफ मेळटली. मदले आनी हे 500 रुपये दिवपाचे बी त्यो भानगडी पडपाना. स्पीकर सर, हांव उदर सांगलें की कंपेन्सेशन ह्या खेपेक फास्ट मेळ्ळां, म्हणजे सारकें विदावट एनी डिले. तांणी सिस्टमूय बरी केल्या. PWD टेक्निकल असिस्टंट गोज, व्हेरीफायज, प्रिपेर्स एन एस्टिमेट, पुट अप टू द कलेक्टर, इमिजिएटली ही अप्रूव्स. आनी पयलीं कितें आसतालें अमकें मायज जालें जाल्यार गव्हर्मेंटाक धाडपा जाय आनी कितें काडपा जाय तें सगळें काडलां. त्याच भशेन स्पीकर सर, एक इश्यू जाता तो ट्री कटिंगाचो. काल खुद्द मिनिस्टराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक जालें इश्यू. म्हाका याद जाता खूब वर्सां पयलीं नावेलकार म्हणटा तो एक झाड पडून गाडयेचेर झाड पडलें आनी ही गॉट स्टक बिटवीन द ट्री एंड द डोर. आनी मागीर तुका क्रेन हाड हें हाड अशें करून काडची. पयर आनी एक ऑफिसराची कोण रिलेशन स्कुटरी वेल्यान वताली बसून, तिजेर झाड पडलें आनी शी डायड. आनी म्हणून ट्री कटींग किंवा ट्री ट्रिमींग हें सामकें इम्पॉर्टंट. फर्स्ट टायम कलेक्टर हॅज गिवन 1 लाख रुपीज टू द म्युनिसिपालिटी. पयलीं केन्ना दिना आशिल्ले ते. ह्या खेपे तांणी 1 लाख रुपये दिला झाडां मारपाक. म्युनिसिपालिटीक डिपॉझीट केल्या म्युनिसिपालिटी. पूण ते 1 लाख पावना. हांव मिनिस्टरा इतलें सांगपाक शकता, दिता जाल्यार तुमी मातशें मायज दिया, मेक सम प्रोविजन. तांकां एक थोडी तरी झाडां मेन रोडावेलीं झाडां तरी ट्रीम करनी. हांव मारपाचें सुद्दां उलयना. हांवें कलेक्टराक एक दीस सांगलें, मोती दोंगराचेर कलेक्टराचें घर आसा, कलेक्टर्स ऑफिशियल रेजिडेन्सी एट मोती हिल. while going to the Moti Hill and to the rest house, both sides trees have come like this. स्कूटरीन वता आसतना केन्ना जर एक ब्रांच सुद्दां पडली, देर विल बी एन एक्सिडेंट. ताणें कलेक्टरान ऑर्डर दिली थोडी झाडां ट्रीम करपाक मडगांवां, आनी खुबशीं मेन रोडावेलीं झाडां ट्रीम केली गेली. दे गेव ऑर्डर टू द PWD आनी PWD एंगेज ए कॉन्ट्रॅक्टर टू ट्रीम. म्हाका दिसता मिनिस्टर शूड फॉलो दीस एंड डू इट लिटल इन एडवान्स. पावस पडा पर्यंत रावनाका. डू इट इन द मंथ ऑफ मे, जाल्यार तें बरें जातलें आनी बेगीन करपाक मेळटा. स्पीकर सर, एक इशू कलेक्टरेटांत सदांच, म्हणजे कलेक्टरेट बरी स्पेशियस आसा, सगळें आहा. मेंटेनन्स इज ए प्रॉब्लेम देर. सो मिनिस्टर, आय रिक्वेस्ट द मिनिस्टर टू सी that some funds are earmarked exclusively for maintenance. ते मागीर लिफ्ट मेंटेन करपाक जाय, बाथरूम्स टॉयलेट्स मेंटेन करपाक जाय, स्टेरकेजीचेर देंवता वता आसतना थंय म्हणजे एटलिस्ट कलेक्टरेटा भितर सरलो जाल्यार तुका एक एटमॉस्फियर, एनवायरमेंट बरें दिसपाक जाय. ना सामको कसले वास मारता, कसले हें मारता अशें जावपाक जायना. सो that minister should make some provision for the maintenance of this collectorate building. थंय एक कॅन्टीन आसा स्पीकर सर. हांव नकळो सुरवाते पासून त्या कॅन्टिनाचेर सदांच कुफजांव आसता. सो आय हॅड सजेस्टेड टू द मिनिस्टर, I had suggested to the chief minister also ki you tender it fresh and give it to some self-help group. Let them, because government has a policy asa ki we would prefer to give it to self-help group. Call for official tender and give to the self-help group which bids for it. आनी एक बरें कारण लोक थंय आनी लागीं काय ना, नाल्यार लोक सगळे रेस्टॉरंटां वता. सो एटलिस्ट तांचो स्टाफ आसा पळय त्या स्टाफाक तरी सबसिडायज रेटान कितें मेळटलें. स्पीकर सर, आय वील कम टू लेबर डिपार्टमेंट. म्हजे कलिगान आतांच सांगलां, लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट बाब आंतोन वाद सांगतालो पळय, ती ड्युरालायन म्हणून एक कंपनी आहा. आय नो यू मायट नॉट हॅव चड पावर्स, बट you can shake them little. As a labor minister, तूं सामको लायट रावनाका. Labor minister in Maharashtra and all is very powerful. In private sector they can shake them off. आतां तांणी गोंयकार भुरग्यांक कितलेशा भुरग्यांक रिट्रेंच केल्या. इट्स ए गुड कंपनी, मल्टीनॅशनल कंपनी, बरी चलता. सगळ्यांचें म्हणणें तांचें म्हाका मेळपा येयलें तें सगळ्यांक मेळ्ळें तें. आय थिंक दे मस्ट हॅव मेट ऑल MLAs. आनी तांकां काडून उडयल्याक फॅक्टरी चालू आहा. I think they have met Chief Minister also a few days back. Chief Minister also have tried to solve the issue. That's what they told me. पण हांव लेबर मिनिस्टरा कडेन मारता, तुवें मातसो तुजे स्टायलीन मातशें तांकां आपोवन हाडून बी मातशें सांग की सगळे गोंयकार भुरगे ते आझाद मैदानाचेर बसल्या. इतलीं वर्सां ते म्हणटा आमकां केन्ना प्रॉब्लेम जावना. कंपनी वॉज डुईंग वेरी वेल एंड they had good this relationship with the management also.
Suddenly कितें जालें म्हणून I am also not able to understand why they were removed. I just try to find out what is the reason, and if you can amicably settle, please settle them. Speaker sir, हांव कलेक्टरेटाचें सांगलें, लेबराचें सांगलें, एकच म्हजी हें ESI हॉस्पिटल. ESI हॉस्पिटल जितले यूज जावपा जाय आशिल्लें तितलें यूज जायना. आय थिंक इट इज अप टू यू, बिकॉज त्या वेळाचेर तेन्ना ते सेंटरान पयशे बिशे घालून तें सगळें अपग्रेड केलें, कितें हें केलें. म्हाका दिसता इट रिक्वायर सम मोर स्टाफ. यू हॅव टू यू रिक्रूट सम मोर स्टाफ प्लीज. तें केलें बिकॉज तितलो मरे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर प्रेशर कमी जातलें. बारीक लोक आनी वर्कर्स बी पळय आहा, तांच्यो फॅमिलीज, दे ऑल गो टू द ESI. तांचे रूम्स बी एकदम बरे आहा. I always used to say that it is better to go to ESI hospital than the old Hospicio hospital. आता म्हणून डिस्ट्रिक्टान गेल्या, नाव इट इज बेटर. पण तांचें इन्फ्रास्ट्रक्चर भितरलें इट रियली, इवन ऑपरेशन थिएटर्स, एवरीथींग इज गुड. दे कोविड टायम ESI hospital has saved the government. Actually ESI hospital has saved the government. आणि म्हणून हांव ताजे कडेन रिक्वेस्ट करता की डोंट गिव इट अप. तूं तें आपल्या लागना व्हडलेशें अशें म्हणून सोडून दिनाका. इट इज अंडर यू. आनी तुमी आनी बांदपाक सोदता नॉर्थाक. आय थिंक यू हॅव प्लॅन्स टू कन्स्ट्रक्ट ESI हॉस्पिटल इन द नॉर्थ, 100 bedded. सो मातशें हें म्हाज्या जाग्यार घाल न्ही. माय रिक्वेस्ट टू यू, पर्सनल रिक्वेस्ट टू यू, प्लीज पुट दीस इन द इंट्रस्ट ऑफ द पुअर पीपल. देअर फॅमिलीज कॅन गो आनी दे कॅन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर जो लोड येता तो लोड खुबसो कमी जातलो. तें मातशें तुवें करचें, इतलेंच हांव सांगतां आनी देव बरें करूं. थँक्यू स्पीकर. संकल्प आमोणकर. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 16, आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा जो आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसा आख्खे गोंयभर तांचें जी कामकाज आसा ती एकदम बरी चल्लेली आसा. कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमकां मिनिस्टराचो खूब आदार मेळ्ळो आसा. जेन्ना खंयच्याय इशूआक लागून आमी तेजे कडेन गेल्लेले आसा, तांकां कॉल केल्लेले आसा, जाल्यार सदांच आमकां सपोर्टाक येवन आमचे इश्यूज खुबशे पेंडींग इश्यूज आसा ते चालीर लायलेले आसा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 16, हांव मुद्दाम आमच्या मिनिस्टराक सांगपाक सोदता, हे बारीक इश्यू जे डे टू डे लोकांक इफेक्ट जाता. आनी हो इश्यू आसा ते आमचे मोटरसायकल टॅक्सीवाले. जे मोटरसायकल टॅक्सीवाले जे आसा, जे आपले भाडे मारता मोटरसायकलीचे, हेंच्या लागून आख्ख्या मुर्मगांव तालुक्यान 8 जाग्याचेर नोटिफाय केल्लेले आसा तांकां, जे तांकां स्टँड म्हणून नोटिफाय केल्ले आसा, मोटरसायकल टॅक्सी स्टँड म्हणून. सो हे टॅक्सी स्टँड जे नोटिफायड केल्लेले आसा, बट तेजे अजून पर्यंत जे कलेक्टरान ऑर्डर पास करून ते धाडपाचे आसा ते अजून पर्यंत पेंडींग आसा. अशेंच हेज्या भितरले 3 जे स्टँड आसा ते म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा, जे आमचे एक बायणा एरियेन आसा, हर्बर एरियेन आसा आनी सड्याचेर. हे 3 कडेन कितें हांव डेली येता वयतना तांकां पळयता, ते बावडे वतान थंयसर आपली मोटरसायकल घेवन आसा आनी ऑलरेडी नोटिफाय करपाक लागून तांकां धाडलेले आसा. हो लास्ट टायम सुद्दां हांवें एसेंब्लीन मांडलेलो आसा. हांव कंटिन्युअस फॉलोअप करता, बट कांय कारणाक लागून हो जो फायल आसा ते आमच्या कलेक्टरा कडेन आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन, बारीक इश्यू आसा हो जी नोटिफायड जे स्टँड केलेले आसा हे पायलटांक लागून मोटरसायकल टॅक्सीवाल्यांक, हे तांकां बेगीनच्या बेगीन म्हाका दिसता ही ऑर्डर काडून म्हाका दिसता तांकां खंय तरी आमी आदार करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आतांच आमचो सिनियर मोस्ट कलिगान बाब दिगंबर कामतान उलयलें ऑन कॉम्पेन्सेशन. येस, हांव एग्री करता. आमच्या मंत्र्यान आतां खुबशे बरे फास्ट ट्रॅकाचेर घेतलेले आसा आनी कॉम्पेन्सेशन दिवपाक लागून. बट मुद्दाम हांव नजरेक हाडपाक सोदता कितें जे मामलेदारान रिपोर्ट गेल्या वर्सा जी नॅचरल क्लेमिटी जाल्लेली आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन, तेंचे अजून पर्यंत कॉम्पेन्सेशन मेळ्ळेलें ना. आयज आमी जेन्ना रिपोर्ट दिता जेन्ना आमी तेंचे लॉस जे आसता ते लाखांनी लॉस आसता, तेंचे आख्खे प्रॉपर्टीचे जावं तेंचे सामान भितर आसता ते. बट तांकां लास्टाक कॉम्पेन्सेशन कितें मेळटा, मेळोन एक 10,000, 15,000, 20,000 ते 25,000, तेजे वयर कांय मेळना. सो हेजेर आमकां खंय तरी लक्ष घालपाचें आसा. आनी जी पेंडींग केसीस आसा तांकां मातशें फास्ट ट्रॅकाचेर घालून हे क्लियर करपाचें आसा आनी तांकां तें कॉम्पेन्सेशन मेळपाची गरज आसा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 33, स्पीकर सर, एक इम्पॉर्टंट विशय आसा आनी हालींच म्हाजे एलेक्यून 4B ऑन रेव्हेन्यू 19 तारखेक जेन्ना हांवें हो प्रश्न घातलेलो तेन्ना म्हाका जे आन्सर मेळ्ळें तेजेर हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता. एज पर द इन्फॉर्मेशन
there is already provision made in Goa state budget for state disaster response fund and state disaster mitigation funds. Also there are funds received from the center for the purpose of disaster management. माझे इतलें सांगपाचें आसा स्पीकर सर की हे जे फंड्स आसा जे डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर I request the honorable minister for revenue to kindly consider and utilize the above fund for the purpose of construction of retaining wall. कित्याक खरेंच गरज आसा आनी ज्यो फायली PWD कडेन वयता पळय ताका टायम लागता आनी 2-2 वर्सां जालीं ती कामूच जायना स्टार्ट आनी तांकां थंयसर घरान रावपाक मेळना. आतां ती सगळीं जाण 2 वर्सां जालीं घराच्या भायर रावता, कोण GRB कॉलनीन रावता, कोण आपल्या सयऱ्यांगेर रावता, अशें हे सगळे कडेन स्प्रेड जाल्लेलें आसा. सो हांव मागताय जी रिटेनिंग हॉल जे कन्स्ट्रक्शनाक लागून आमी घातलेली आसा फायल, स्पेशली जी लँडस्लायड प्रोन एरिया आसा जशी बोगदा, जेटी, रुमडावाडा, देस्तेरो, सडा, हार्बर एक्सेट्रा, हे एरियेन तरी मातशें ऑन प्रायोरिटी घेवची पडटली आमकां ही रिटेनिंग हॉल बांदपाक लागून. तेज्या लागून हेजेर मातशें लक्ष घालपाक हांव मागता. पयरूच आयतार दिसूच सेम इश्यू जालो एक म्हाजो क्लोज फ्रेंड बाय नेम क्लिफ वाज आनी आमच्या कुठ्ठाळे कॉन्स्टिट्युन्सीन, आनी म्हाजो कलीग बाप आतोन वाज म्हाज्या बरोबर येयलोलो आनी थंयसर आमी ते इन्स्पेक्शन केलें. पयर एक आख्खो ते घर रावता आनी तेच्या फाटल्यान एक दोंगर आसा, ते सगळीं घरां आसा थंय, आख्खे ते कोसोन येयले आनी तेंच्या आख्खे घराचेर म्हूण तेंचे आख्खे किचन, तेंचो बेडरूम सगळो डिस्ट्रॉय जालो. तेजी मम्मी त्या टायमाचेर किचनान आसलेली, आवाज येता म्हूण ती भायर येयली मातशें सांगपाक कोणाक तरी आवाज येता फाटसून म्हणून, तेन्नाच ते कोसोन येयले आनी शी वॉज सेफ. सो अशे हे इश्यूज आसा आनी हे जाल्या उपरांत काल मामलेदार येवन तेंच्यांनी रिपोर्ट बीन सगळो धाडलेलो आसा. बट आयज खंय तरी अशें दिसपाक लागलां कितें हे जे तो काम करतलो आयज तो घर बांदूंक शकना, ते घरान तो रावूंक शकना. ही हॅड टू शिफ्ट टू हीज रिलेटीव प्लेस. कित्याक आयज ते क्लियर करपाक लागून थंयसर कोण मनीस ना, कांयच ना, ते सगळी डॅमरेजीस आसा तेजे घरान पडलेले आसा. व्हडले व्हडले फातर, येदो व्हडलो फातर रॉक आसा तो हांवें स्वता पयलो ताच्या आख्ख्या किचनान भरलेलो आसा. जे पर्यंत ते काडना ते पर्यंत ताका मेळपाना. सो असली जेन्ना क्लेमिटीज जाता जाल्यार खंय तरी आमच्या गव्हर्मेंटान अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाची कोण तरी फोर्स घालून फायर ब्रिगेडवाले येयले थंय सगळे, बट कोणा कडेन कांय करपाक जावना. सो ही मातशी ऑन प्रायोरिटी हांगा तरी मातशी, कित्याक एकूच घर डॅमेज जावना, 2-3 घरां डॅमेज जाल्या आनी ती परत लँडस्लायड जावपाची चान्सीस आसा. कित्याक वयर फातर झाडां आडकोन उरलेले आसा. मातशें जर ते आनी कोसळ्ळे जाल्यार आख्खे बाकीच्यांकूय इफेक्ट जातलो. सो हेजेर प्रायोरिटी घेवन थंयसर एक मातशें रिटर्निंग हॉल घालपाचो आमकां ऑन प्रायोरिटी हें करचें पडटलें. स्पीकर सर अशेंच उलयतना आमचे इम्पॉर्टंट केसीस जे म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा, गेली 10 वर्सां जालीं जे लोक सनदाक लागून, जी सनदाची केसीस आसा तेज्या लागून जे लोक डेली फावटी मारता आमच्या ऑफिसान, तशेंच रेग्युलरायजेशन ऑफ एन्क्रोचमेंट ऑन गव्हर्मेंट लँड, मागीर ट्रान्सफर ऑफ बार्केट एक्सेट्रा, असली खुबशी केसीस आसा जी आमच्या ह्या डिपार्टमेंटान पेंडींग आसा. स्पेशली कलेक्टरा कडेन हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन असली पेंडींग केसीस जे मोर दॅन 10 years आसा ऑन फास्ट ट्रॅकाचेर, ऑन प्रायोरिटीचेर हे सनद दिवपाची, हे ट्रान्सफर ऑफ बॅकरेट हे मातशे ऑन प्रायोरिटीचेर घेवचे. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या मिनिस्टराचेर कितें तो हे इनिशिएटीव घेतलो, कित्याक इज अ व्हेरी डायनॅमीक मिनिस्टर जो सदांच हेल्प करपाक लागून आमच्या बरोबर आसता. स्पीकर सर, स्पिकींग ऑन व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू, कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा, म्हाका दिसता आख्खे गोंयभर खंयचोच हो इश्यू आसपाना, बट जेन्ना हांव उलयतां म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचेर उलयतां, आनी ही जी आसा ती आमची गोवा रिहेबिलिटेशन बोर्ड जी आमच्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या अंडर येता. तेज्या लागून कित्याक हे जे लोक आसलेले जे आयज लोक हे गोवा रिहेबिलिटेशन बोर्डान रावता, हे 2 कडेन आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन, एक बायणा आनी एक सड्यार. आनी हेंकां रिहेबिलिटेट कित्याक लागून केलेलें, कित्याक एकदां थंयसर तारीवाड्याचेर नॅचरल क्लेमिटी जाल्लेली आनी ती घरां सगळीं मोडलेली, आनी बाकीच्या लोकांक रिहेबिलिटेट केलेले जो आमचो प्रोजेक्ट येयलेलो नॅशनल हायवे जो आयज आमी पळयता, फ्लायओवर पळयतात, तेज्या लागून आख्खे फिशरमॅनांक थंयसरले काडलेले आनी तांकां हांगा अलॉट केले रिहेबिलिटेशन बोर्डान. आनी आयज त्या रिहेबिलिटेशन बोर्डाची अशी परिस्थिती आसा, कित्याक थंयसर तांकां कोणूच आवय ना, बापूय ना, कोण ना. आयज तेंचे थंयसर पेंटींग केलेली ना बिल्डींग, तांकां उदक मेळना, तांकां सिरवेज डेली तेंची ओवरफ्लो जाता, तांकां उदक येयना थंयसर, तांकां इतले घराची तेंची कंडिशनां भितर वचून पळयली जाल्यार इतली लिकेजीस आसा, कितें आसा हेजेर मातसो लक्ष ना. सो हांव मागता जे तुमच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर येता, रेव्हेन्यूच्या अंडर येता, कित्याक म्हाका खबर आसा म्हाजो कलीग बाप राजेश फळदेसाय इज ट्रायंग इज लेवल बेस्ट, कित्याक ताणें स्वता येवन थंयसर इन्स्पेक्शन केल्लेलें आसा, सगळ्या लोकांक तो येवन मेळलेलो आसा आनी तो आपल्या सायडीकसून प्रयत्न चालू करीत आसा. म्हाका दिसता ताका मातसो आमचो डिपार्टमेंटा कडसून सपोर्ट मेळ्ळो जाल्यार म्हाका दिसता फास्ट ट्रॅकाचेर हे कामां जातलीं. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमच्या कलिगाचे कडेन राजेश फळदेसाय कडेन कितें पेंडींग कामां आसा ती रिहेबिलिटेशनची बोर्डाची ऑन प्रायोरिटी तो करून घेतलो म्हणून. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 52 लेबराचेर,
आतां सगळ्यांनी हांगा उलयलें, म्हाज्या कलिगांनी उलयलें. आय एम ऑल्सो गोईंग टू, कित्याक हो इशू हांवें 0 आवराचेर मेन्शन केल्लो. रिसेंटली 46 परमनंट वर्कर्स फ्रॉम द एम्प्लॉयड एट ड्युरेलायन प्रायवेट लिमिटेड हांगा तांकां अचानक तांकां काडून उडयलेले आसा. जे परमनंट लोक आसलेले अँड दे वर वर्कींग दे फॉर लास्ट 25 इयर्स, 25 वर्सां जालीं सर थंयसर ते काम करताले आनी तांकां सडनली तांकां काडून उडयले. कित्याक उडयले तें खबर ना म्हाका आमकां. बट आय रिक्वेस्ट द मिनिस्टर फॉर लेबर टू स्ट्रॉंगली, मातशें तुमी स्ट्रॉंगली सर, तुमी इंटरव्यू जा. CM इंटरव्यू जाल्लो आसा. CMान म्हाका दिसता लेबर कमिशनराक जो आयज आमच्या बरोबर आसा हांगा तेकावूय सांगलेलें आसा. बट आयज पर्यंत तेंचेर एक्शन जावना. म्हाका दिसता ते काल जे लोक ते असले ते मेळपाक गेलेले आमच्या लेबर कमिशनर. हांव मागता लेबर कमिशनराचे आनी आमच्या मिनिस्टरा कडेन, कित्याक तांकां जाता तितले पर्यंत तर रिएम्प्लॉय करपाचें. जर रिएम्प्लॉय जायना जाल्यार तांकां सेटल तरी करपाचें एज पर देअर डिमांड. जे तेंचे डिमांड तेंच्यांनी घातलेले आसा, बारीक डिमांड घातलेले आसा. इवन CMाक तेंच्यांनी सांगलां आमचे इतले डिमांड आसा, ते डिमांडाचेर तरी हे कंपनी कडेन आफोवन म्हाका दिसता सेटल करपाची. दीस कंपनी मायट बी अ इंटरनॅशनल कंपनी, भायर आसूं शकता तेंचे, बट खंय तरी आमचे गोंयकार लोक हे जी इतली वर्सां जालीं, 25 वर्सां थंय काम करताले तेंच्या लागून. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमच्या मिनिस्टरा कडेन, ते आमच्या लेबर कमिशनरा कडेन उलोवन तेंच्या ते कंपनीच्या लोकांक आफोवन, ते लोकांक आमचे काम करताले त्या लोकांक आफोवन थंयसर म्हाका दिसता हो इशू सॉर्ट आउट करतलो. आनी जे ते आमचे हांगा राजात मैनाचेर बसला तो तेंचो एकदाचो जो तेंचो ते थंय सगळे जाण बसले आसा ते क्लियर करपाची गरज आसा. स्पिकर सर, सेम इशू आतां आनी एक जावपाक लागलेलो आसा, परत वेर्नाच जावपाक लागलेलो आसा. कंपनी बाय नेम मायक्रो लॅब लिमिटेड एट वेर्ना is forcing their workers to resign without assigning any reason. तांकां फोर्स करपाक लागलेलो आसा की तुमी रिजायन जाया म्हणून. जे लोक तिथं ऑलरेडी 42 लोकांक तेंच्यांनी फोर्स केलेलो आसा की रिजायन जाय. हू आर वर्कींग दे फॉर लास्ट 8 to 10 years आनी तेंची आख्खी फॅमिली हेंचेर डिपेंड आसा. आतां परत जे ड्युरेलायनान केला तेच हे कंपनी करपाक सोदता, मायक्रो लॅब लिमिटेड, सेम फोर्स करपाक लागलेले आसा. सो मागता हेजेर मातशें आमच्या मिनिस्टरान लक्ष घालून हे जे अशे कंपनी जर हांकां फोर्स करपाक लागले आनी लोकांक जर भायर उडोवपाक लागले जाल्यार व्हडलो अन्याय जातलो आमच्या गोंयकारांचेर. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन दॅट सेम इशू लेबराचेर, कित्याक लेबराचेर खुबशे इशू आसा. हो इशू आसा तो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो आसा. कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली जी आमची मुर्मागोवा पोर्टान पयलीं वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड म्हणून आसलेली, जी वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड लिमिटेड कितलेशे लोक कामाक आसलेले आनी आमचे सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक आनी आमचे वास्कोच्यान तशेंच गोंयचे लोक थंय कामाक आसलेले. 2016 ही कंपनी बंद जाली. ही 2000 जेन्ना कंपनी बंद जाली जाल्यार तांकां लोकांक अशेंच काडून तेंच्यांनी रस्त्यार उडयले. आयज पर्यंत तेंचे कसलेच सेटलमेंट जाल्ले ना आनी तेंची केसीस आसा, दे आर बीन पेंडींग बिफोर लेबर कोर्ट एंड नॅशनल कावन्सील ऑफ लॉ ट्रिब्युनल. आनी हे ते तेंचे पेंडींग आसा रिगार्डींग दॅर पेंडींग सॅलरीज एंड फूल एंड फायनल सेटलमेंटाक लागून तेंचे थंयसर पेंडींग आसा. सो हांव मागता हेजेरूय आमकां लक्ष घाल, कित्याक दे आर अरावंड मोर दॅन 242 वर्कर्स जे थंयसर काम करताले आनी हेंच्या लागून हे 2016 आयज आमी 2024 आसा, ऑलमोस्ट 8 वर्सां जालीं. आयज ते लोक खंय खंय आसा म्हाका खबर, तरी आसून ते लोक येवन म्हाका मेळटा. आयज तेंची हालत पळयता, कोण खंयसर वॉचमॅन म्हणून कामाक आसा, कोण पिवन म्हणून कामाक वयता, आपली फॅमिली चलोवपाक लागून ते अशे वायट दीस काडपाक लागलेले आसा हे जे वेस्ट इंडियन कामाक करताले 242 वर्कर्स. कित्याक हांव पळयता तेजे भितरले एकट्या भुरग्याक हांवें पळयला फाटल्या दिसान तो इतलो त्रासान पडलो, ताका कॅन्सर जालें. आयज तेजे कडेन बॅकिंगाक आनी सपोर्टाक कांय नासलें. असल्या लोकांक तरी आमी खंय सपोर्ट करपाची गरज आसा, कित्याक ही ऑलरेडी तेंची केस जाल्यार म्हाका दिसता बॉम्बे एक लिक्विडेटर एपॉयंट केल्लो आसा, बट तो आजून पर्यंत ती केस डिस्पोज करना आनी कांयच सेटलमेंट करना. हेजेर हांव मागता आमचे मंत्र्यान हेजेर मातशें लक्ष घालून ही वेस्ट इंडियाची केस खंय पावलेली आसा आनी तो लिक्विडेटर कोण एपॉयंट केल्लो आसा ताका हांगा आफोवन आमच्या गोवोरमेंटाच्या थ्रू आफोवन तेजे कडेन खंय तरी वासपूस करपाची गरज आसा. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 60 हो सगळ्यांक इम्पॉर्टंट इशू आसा आनी आमकां खबर आसा, बट खंय तरी अशें दिसपाक लागलेलें आसा. रिसंटली वी हॅव कम अक्रॉस द कंपनी बेस्ड इन गोवा carrying out recruitment process outside state for jobs at their unit in Goa. आता ही कंपनी एक आसा इंडिको रेमिडीज वेर्नाची आनी तशीच एनक्यूब इटिकल प्रायवेट लिमिटेड मडकय. हेंच्यांनी दोनूय कंपनी रिक्रुटमेंट खंय केले, एडवर्टायजमेंट खंय केले, गोंया भायर. आनी भायल्या लोकांक ते एडवर्टायजमेंट करून गोंयान हाडपाक रिक्रुटमेंट करपाक लागलेले आसा. दीस मूव्स टोटली डिप्रायवींग आवर गोवन अनएम्प्लॉयड यूथ फ्रॉम द जॉब्स. हे जी कंपनी गोंयान आसा हेंच्यांनी फक्त जे एडवर्टायजमेंट आसता ते आमच्या गोंयान करचे, आमच्या गोंयच्या लोकांक घेवचे. ह्या हांगल्या लोकांक दर एडवर्टायजमेंट तुमी गोंया भायर करपाक लागले, महाराष्ट्रा, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, बाकीचे कंट्रीन, दिल्ली बीन, जाल्यार आमच्या आनी गोंयकारांक कशें एम्प्लॉयमेंट मेळटा. सो हे जे एडवर्टायजमेंट जाता ते एडवर्टायजमेंट जावचे न्हू, हेजेर लक्ष आमच्या लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टरान दवरचें. स्पिकर सर,
आयज एम्प्लॉयमेंट म्हणटा तो एक मेजर इशू जाल्लो आसा आनी हांव जाणा सगल्यांक तर गव्हर्मेंट जॉब तर मेळोंक इम्पॉसिबल बट गव्हर्मेंट जॉब मेळना सुद्दां जाल्यार खंय तरी प्रायवेट सेक्टरान जॉब मेळोंक जाय आनी हेज्या लागून हांव मागता आमच्या मंत्र्या कडेन कित्याक अशी जॉब फेअर जी तुमी करता सगळे कडेन कित्याक आमी पळयला जॉब फेअरासून भरपूर प्रोडक्टिवली भायर सरता आनी खूब लोकांक बेनिफीट मेळटा असो एक जॉब फेअर जो आसा तो आमच्या एक मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन करचो जेच्या कारणान आमच्या मुरगांवचे जे लोक आसा या मुर्मगांव तालुकाचे जे लोक आसा तांकां चडान चड बेनिफीट मेळटलो स्पीकर सर चड टायम घेयनासतना डिमांड नंबर 72चेर उलयतना देर इज अ सिरियस इशू आनी स्पीकर सर तुमकां मंत्र्याक हें खबर आसा issue of non-performance of remediation of legacy waste at Headland Sada in the first phase by the contractor nominated by the Goa Waste Management Limited. Several inspections जाले sir. Even आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर थंय इन्स्पेक्शनाक येयलो आनी तेणें तांकां टायम बाउंड टायम सांगलेलो कितें बाबा हे बेगीनच्या बेगीन बिफोर मन्सून हे तुमी काडचें म्हणून एज पर द फायंडींग इट वॉज Osborne that the RDF was mixed with the inert and hence the contractor was asked to remediate the proportion of the dump of the side of the MMTC building and complete the same before the monsoon. But still it is not done. Minister मुद्दाम सांगपाक सुद्दां अजून पर्यंत ताणें केल्लेलें ना. However, he has excavated litter portion, धाकटोसो पोर्शन तो MMTC बिल्डिंगे कडेन आमी पळयलेलो मिनिस्टर तो इल्लो काडला आनी वयर दवरला आनी तेजेर कांयच काम केलें ना आनी ती फूल प्लॅस्टिकान भरलेली आसा कित्याक वयर काडून तो फ्लॅट एरिया आसली थंय दवरलेली आसा ताणें स्पीकर सर जशें मिनिस्टर आमी जेन्ना सर्वे इन्स्पेक्शनाक येयलो तेन्ना पळयला थंयसर एक रिटेनिंग हॉल बांदपाची गरज आसा कित्याक तो कचरो जो आसा तो सगळो व्हांवून पावसान आख्खे तो दर्यान वयता एरेबियन सीयान सो ते जावचें न्हू म्हणून तुमी एग्री जाल्लेले आसा मिनिस्टर ते बेगीनच्या बेगीन एक रिटेनिंग हॉल बांदची आनी तो जागो आसा जसो तुमी म्हाका प्रॉमिस केल्लो थंय कम्युनिटी हॉल बांदून दिता म्हणून सो त्या जाग्याचेर एक मातसो आमी तो प्रपोजल घालचो आनी बेगीच्या बेगीन एक कम्युनिटी हॉल बांदून घेवचें इतलें सांगून हांव तुमकां देव बरें कर म्हणटा थँक्यू Honourable Member C. Nilesh Kabral. Speaker sir, I rise to support demands placed on the table of the House, demand number 7, 15, 16, 33, 52, 60, 72. And I would like to first bring it to the notice of the Honourable Minister. I will go into the full demands for grants for the year 2024-25, the list for discussion on demands. Waste management is nowhere there in that. It is science and technology. I think you should create that waste management head and take a budget head separate from Honorable CM, because that is the main thing in Goa we are looking forward from you to take care of the waste which is there. Speaker sir, I want to first congratulate the Honorable Minister, because Sansado, I remember in this so many years I was there in this house. All the time this issue is to come. Ultimately it has been cleared. Small thing which is there which is being removed. Kakoda plant we commission kello waste management under, and he has been instrumental in bringing the e-stamp. He is also who reduced a lot of pending cases with the collectors by continuously following up. He is also in the process of giving just now Digambar Kamat Baba Sangle immediate relief, which was never happening. I think there is not only one case; it should be everywhere. So the first time अशें जालें 2 लाख रोखडे काडून दिले. I don't know. Maybe it was influenced by honorable MLA and phone करून बी तुका सांगले. पण अशें it should be entire Goa. आमी follow up करता मागीर 2000-5000 काडून दिता. अशें जावपाक जायना. तेच म्हणटा 2000-5000. So please you go, because every time estimates are prepared. आता करून घेवचें स्पीकर सर. आज तुवें एक इनिशिएटिव्ह घेवन बॅन ऑन ट्रान्सफर ऑफ agricultural land. Also बी हें करून तुवें बॅन केला is a good thing what you have done. But still then, सगळे positive असताना I will try to tell some things which I think still can be improvised in your system. आज DSLR, ISLR जे डिपार्टमेंट तुजे अंडर आसा, आज तुम्ही सांग्यार करता म्हणला बजेट स्पिचीन, ते बेगीन करचें कित्याक आमचे केपें लोड जाला आनी मागीर ताका 2 चार्ज जालो तो 1 दिलो. पूण इश्यू इज वॉट हॅपनिंग, लॉट ऑफ केसीस पेंडींग उरता लोकांच्यो आनी हें उरता तेन्ना फॉर वेरियस स्मॉल इश्यूज हांव परतून रिपीट करता. When I was a minister, I know I should come and follow up. Right? Lately, I have not been following up. But I think you should go ahead with that. One is, first thing is, जे common boundary, म्हणजे village boundary, अजूनही ते settle करू ना. माझे 3 cases हांवें दिल्ल्यो, almost 1 year back. आणि I told you super हें जाल्लें आसा. But somehow your department is not ready to take it up as a challenge. I said, take from my constituency. You remember that? अजूनही करू ना. म्हणजे I explained to you, there is no man's land in between 2 village boundaries. Almost 3,000 square meters of land or 4,000 square meters of land. Whether it is not here also, not there also, it is not settled. So I think this type of cases you should take up. And village boundaries are problem everywhere in Goa. But because it is there,
you cannot remove. Today, digitalization, today technologies have changed, artificial intelligence has come, everything is in proper shape. So I think you should be able to do it. Kindly take it up. Speaker sir, cases pending like ISLR, I will tell you. Now I have taken up as a MLA, because I am free now, as a MLA, acquisitions done in 1970s and in block survey are still not transferred in government land. Subsequently, those people have sold that land and they have mutated and partitioned government lands. I have taken up, now I will be coming back to you and your law secretary and you also, is what is the solution for this problem? Because this was acquired in block surveys. And now when you go to put in the survey map, आता सर्वे रोड आसा पूण तेका मार्टिशन आनी म्युटेशन केला हेका कायदो ना वो करूंक पडटलो तुका कसो करपाक गव्हर्मेंटाचे जागे ते सो हे सगळे गोश्टी म्हाका दिसता तुवें बसपाक जाय टायम दिवपाक जाय आनी करूंक घेवपाक जाय आनी हेजे खातीर हांवें तुका लेटर बरयल्लें आसा ऑलरेडी आनी तेका सोल्युशन काडपाचें हें तुवें पळोवपाक जाय स्पीकर सर कित्याक आज म्हाज्या मतदारसंघान जेन्ना रस्ते आमी करपाक वयता कोण 1 स्क्वेअर इंची ना वाडोवपाक पूण एक्वायर केल्ले जागे आजून पार्टिशन जावं ना सो हेका सिम्प्लिफायड प्रोसेस करपाक जाय आनी हो सिम्प्लिफायड प्रोसेस करपाक तुज्या हातीन आसा हे कशें करपाक यू आर द गव्हर्मेंट सो यू शूड ब्रिंग द सोल्युशन टू दीस प्रॉब्लम एंड आय वॉन्ट यू टू हॅव अ मीटिंग ड्युरिंग द असेंब्ली सेशन after because I didn't want to demand तुझे demands आसले आज I didn't want to but after that I want you to put it on record I'm putting on record that I've asked you time and this to bring on entire department so that I can tell you and highlight what are the issues Speaker sir when we go to land recall and settlement as I told you आमचे जे 114 आशिल्ले हितू भितर थोड्यो गोश्टी जेन्ना सर्वे प्लॅनार घरां दाखयल्ली आसा ते एरिया भितर तूं कन्वर्जन करून दिता म्हणजे तितले सेटलमेंट तुका एप्लिकेबल ना म्हणजे तुजे कन्वर्जन सनदाचे तितले मायनस करता पूण स्पीकर सर हे केले 1972 आनी 1972 आमी घर मातशें वाडयल्लें आनी तेच घराक एक्सटेंशन केल्लें आसा तेका सोल्युशन तुवें काडूंक ना आजुनी आतां हितू भितर ते घर जर कवर करता कित्याक फॅमिली तेन्ना आशिल्ली तुवें सरकारान टॉयलेट बांदपाक लागल्यो तुवें सरकारान खुबश्यो गोश्टी करपाक लागल्यो तो एक 4-5 मिटर वाडयल्या सो लेट देम हॅव द बेनिफीट बिकॉज इट इज बिकॉज द गव्हर्मेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज दॅट दे हॅव एक्सटेंडेड द हाऊसेस सो लेट देम कम ऑन द सर्वे आय हॅव सीन इन केसीस माय कॉन्स्टिट्युएन्सीज where they have put in cases and I have been following with deputy collector but he is unable to bring solutions those people have to take a demolition notice काढल्या म्हणजे त्यांचे घर 70% or 65-70% of the घर is houses inside the survey boundary in the तुझ्या प्लॅना भितर and 25% of the extension house now you are asking to break so somewhere solutions are common people is a people you have to find solutions to these problems I have been telling you speaker sir दुसरी गोष्ट जी आसा जे आज आमी पळयता की तुवें 2016 आमी रेग्युलेशन एक्ट काडलेलो आनी आजुनूय त्यो केसीस काबार जायना फॉर वेरियस रिजन्स आतां म्हाका सांग स्पीकर सर तूं रेव्हेन्यू मिनिस्टर आनी तितू भितर एक्टा भितर TCPचे सगळे कन्करन्स घेवपाक जाय आशिल्ले आतां तितू TCP भितर हांव जर इन्फ्लुएन्शियल आसा जाल्यार हांवें जर एप्लिकेशन घातलें जाल्यार म्हजो झोन चेंज जाता तुवें खबर आसा तूं रेव्हेन्यू मिनिस्टराचें जें म्हजें घर ऑलरेडी बांदलेलें आसा आनी तेका रेग्युलरायज करपाक मागता हांव पयशे भरता हांव ताचे 2016चे पयलींची घरां तेका तूं TCP सांगता हें तें म्हणटा आनी तूं करून दिना म्हाका समजना कितें आहा स्पीकर सर कायदो बदल परतून आनी करून दी म्हाका समज गायडलायन्स तूं चेंज कर गायडलायन्स तुवें केल्ली आसा सो गायडलायन्स जे करपाक म्हणजे तुजें तेंच घर जर हांवें वचून TCP कडेन एप्लिकेशन केल्लें म्हणजे करेक्शन करपाक तें जाता पूण तुजे कडेन म्हजें रेग्युलेशन करपाक जाय न्हय कित्याक स्पीकर सर हेजेर मातशें तुवें लक्ष घालचें स्पीकर सर बिकॉज रेग्युलेशन इज युअर एक्ट इट इज नॉट अ TCP एक्ट and I think people have been staying for donkeys years in those houses and they are now trying to get it regularized only land belonging to them forget Komidat for that I'll take it separately but तुझ्या आपणाच्या जाग्या भितर जे करपाक जाय हेजे तुवें लक्ष घालून करपाक जाय स्पीकर सर दुसरी हांवें म्हज्या मतदारसंघाचें सांगलें स्पीकर सर म्हज्या मतदारसंघान अशी 17 घरां आसा हांव फॉलोअप करीत आसा आनी 17 घरां खामामोळे वाठारांत जे सर्वे प्लॅनार लागलेली आसा अंडर द रेग्युलेशन ऑफ एन्क्रोचमेंट ऑन गव्हर्मेंट लँड दे आर एम्पावर्ड टू बी 20 वर्सां जालीं स्पीकर सर तेंचें आजुनूय रेग्युलेशन जायना एक डॉक्युमेंट मागला दुसरो डॉक्युमेंट मागता तिसरो डॉक्युमेंट मागता फायली वयर येता सकयल वयता स्पीकर सर म्हाका खबर ना तेंची घरां लागलेली आसा सर्वे प्लॅन आनी कितें दिवपाचें तुका डॉक्युमेंट तेंचे पुर्वजाचें नांव आसा म्हणजे म्हाज्या बापायचें वा म्हज्या आज्याचें नांव आसा आतां हांव तो म्हजो आजो आनी बापूय मेलो आतां हांव जितो आहा सो ही शोईंग दॅट इट इज बिलॉंगींग टू मी आतां तूं तेका आनी डॉक्युमेंट हाड म्हणटा तूं शो दॅट इज हाऊस आय डोंट अंडरस्टँड मातशें बसून घे म्हाका ही मिटींग म्हाका जाय आय एम ब्रिंगींग ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस इट कॅनॉट कंटिन्यू This week you have this. I'm just telling you, clarify because they're just running around the bush. And regulation act is under you. I'm not saying regularize new structures. This way they are regularized by you showing in the survey plan with their names in 114. They are asking for regulation. This type cases should be taken immediately. 20 years and not 18-20 years, Speaker sir. Speaker sir, दूसरी गोष्ट असा हांवें सांगला की
आता केसीस जे आसा वेर गव्हर्मेंट हॅज एक्वायर्ड लँड आनी तेंचे तुजे ISLR कडेन म्युटेशन पार्टिशन जायना थोड्यो एक्वायशन केला पूण तांकां 1/14 जावंक ना म्हूण ते आतां आपल्याचें नांवार हाडना आतां त्यो तुजे कडेन पेंडींग आसा लायक आमचे कुडचड्या वयले म्हणजे केपें आतां मडगांव पेंडींग आसा दे आर हेल्पिंग दे आर गुड ऑफिसर्स नॉट दॅट बट एवरी टायम यू हॅव टू पॉयंट आउट एवरी टायम वाय इज दॅट सो केसीस वीच आर एक्वायर्ड बाय गव्हर्मेंट लॉंग बॅक because their names are not come in 114. That is why the government name is not coming. But that is a different issue. Let the other part be remain like that only. But your cases should be finalized. म्हणजे तुझे एका म्हणटा कितें तें आमगेले for these cases are pending within your court in Margaon because DC cases म्हणटा पळय त्यो. So why it is so lot of the so many cases are there. You compile them together and find solutions, Speaker sir. Speaker sir, you remember that in the past, as I said, we were flying to find solutions for Comunidad issues. There was an act brought in 2001 and there was a section amendment article 372A. I have spoken to you also and it was a specific date because somebody has a different mindset of a different date, that is up to them. But they are already enjoying. I am also part of a Comunidad. I am a zonekar. I am also a shareholder. But if lands have been encroached for so many years and there is nothing coming to the Comunidad, we are not going to be able to break those houses also because of humanitarian grounds. We go to court. So if this act was introduced in 372A in 2001, it's still there. It is just because some affidavit was given in Supreme Court doesn't mean that act is not, the act is there. You please reintroduce and regularize those people at least. They will pay their money. Whichever cut-off date you come, they will pay the money in the Comunidad. At least I don't know about other communities. आमचे मतदारसंघ आमचे community काय problem ना. So please do it. I've been telling you. So I think you have to find solution because as Benji said, he put a nice poem for you. So that poem reflection should come in realistic ways, which you do, which you, if you want, you can do. I know that. But you please take it into account and please get it done, Speaker sir. Speaker sir, दोनों 3 मिनटां दोनों तुम्ही आणि उलयता, Speaker sir. तुमकां खबर आसा, Speaker sir, that regional plan was based on the 2021, which is there. Revenue code is much before that, in 1968. Regional plan on and off gets differentiated. But your 1968 under rule of Sanad, under rule 11, I think look into the examination of that. You are more powerful than the TCP. And as I said, you have to provide, see under the rules, Goa Dam and Due land revenue conversion of use of land to non-agricultural 1969 rule 1 on regulation Sanad to be granted. So I am talking about, you understand what I am saying. Sanads are your baby, not their baby. So if I ask for you a Sanad for conversion, you ask me to ask TCP. So TCP, whether it is settlement zone is the first question. Now, whether it is settlement zone, you ask for the certificate. You put in your system, regional plan 2021 is integrated. Maybe not updated with the new conversions. But I think together with artificial intelligence, you can do it on yourself in your office itself. So please look into those things. That's why I'm saying I will not repeat all this again. You asked, you said next week you're going to make a meeting. I will bring this entire agenda. There's another thing I would like to bring to your notice. Is, don't mind the Speaker sir. Is under the science and technology, as I was telling you, Kuchade waste treatment zalo. I've been following with chairman. I put issue kadla. 5,000 square meter तुवें जागो घेवन आमकां मुन्सिपालिटीक पोतून दिवपाक जाय. हो इशू पोतून रिपीट जाता. 3 वर्सां पयलीं कॅबिनेटान एप्रूव जाला. हांव नागो कित्याक हांवें NOC दिल्या जाग्याच्या ओनराची. कित्याक टायम लागता म्हाका खबर ना. तो जागो एक्वायर करून आमकां मुन्सिपालिटीक दिवपाक. आमी बाकीची आतां मडगांवची गार्बेज बी घेवपाक लागल्या. सो म्हाका खबर ना कितें जालां तें बंद करपाक जाय. हांवें करता. NOC दिली. आमी NOC दिवन 1 वर्स जालें NOC दिल्या. ते एक्वायर करपाक तुका लँड ओनराची. सो यू कन्सेंट अनुसार एक्विशन करून आमकां हँडओवर कर न्ही स्पीकर सर. लोक म्हाका विचारता तुका काय ना तूं सरकाराचो म्हणटा तूं कित्याक करून घेना म्हणटा. सो आय एम रिक्वेस्टिंग एज मिनिस्टर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर चेअरमॅन ऑल्सो एग्रीड बट सम आय डोंट नो वॉट इज समथिंग लॅकिंग देन प्लीज टेल मी. आय आस्क पीपल आय हॅड अ मीटिंग. यू हॅव मेड अ कमिटी. आमच्या मतदारसंघात पयर कमिटी केली. यू हॅव अप्रूव्ड CM हॅज अप्रूव्ड एंड नाव वी आर मॉनिटरिंग. बट ते 5,000 स्क्वेअर मिटर जे मुन्सिपालिटीक दिवपाक जाय टू टेक केअर ऑफ देअर बिकॉज दे वॉन्ट टू पुट द इन्सुलेशन प्लांट इन्सुलेशन फॉर एनिमल्स डेड एनिमल्स. We want to put an incineration plant there in that 5,000 incineration for dead bodies because sometimes people cannot afford today. As there are bodies which are not there, so we want an incineration there also. So 2 different places. So we want that land because we don't have the land which was there with us. We have taken. So please see that it is given before the next assembly session and everything. We don't want a 3,500 with a tri-party agreement. We want 5,000 independently for us. Because sir, secondly, Honorable Chief Minister has been there on the assembly last session that we are taking garbage from various places. Other people are refusing.
Kuchore people are not refused. Till today, your tender has not come. Don't give me excuses. Why that tender of Kuchore constituency on the floor of the House, which was promised by you and Honorable Chief Minister, why the tender is still not come, Speaker sir? My people should be, why they should be paying garbage fees? They are taking from other, सगळ्या वयल्यान आपणा garbage नाका, तांकां garbage नाका म्हणटा. आमी जेन्ना घेता, आमकां tourism belt ना, आमचो जाता 20-25 टन दिसाक. आमी घेता 100 टन. So म्हाका दिसता हें खंय तरी तुमी एडमिनिस्ट्रेशना कडेन, that's why I said administratively you are good, but you should get it done. Then only people will say. So मातशें तें मातशें करून घेवचें, कित्याक I promise that next financial year we will do only nominal 1 rupee charge from every household. This has to happen from my constituency because we are here to help the government, Speaker sir. Because very important issue, Speaker sir. तुझा सोसडो काबार गेलो म्हणून वगैरे रावता तूं. तेणें केलो तुजो काबार. तूं वर्सां हिंगा हांव कितले वर्सां जाल्यार पळयतालो तुका बोवाळ मारतालो तो सोसडो सोडो. आतां सोडो तेका थँक्यू तूं म्हणचो ना. हांवें म्हटलं थँक्यू तेका, कित्याक आमकां वास येतालो वयता तेन्ना. पूण म्हजो कुचडे सोसडो करपाक दिवचो ना. सो हेजेर खातीर तुवें मातशें करून घेवचें, स्पीकर सर. स्पीकर सर जाल्यार 2 मिनटां घेता, स्पीकर सर. 2च मिनटां घेता, स्पीकर सर. स्पीकर सर, वेस्ट मॅनेजमेंटच्या उलयतना हे 2 गोश्टी हांवें सांगलां. पूण एक व्हेरी इम्पॉर्टंट जी गोश्ट आसा, सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी डिपार्टमेंट तुजे कडेन आहा. आमचे भुरगे आज पळयता, म्हाज्या मतदारसंघात काल काकोडकर भुरगे स्कुलाचे भुरगे, तांकां दे हॅव गॉट इनोवेशन प्रायज. दे आर नाव गोइंग टू रिप्रेझेंट द स्टेट. वॉट हॅव यू गिवन फॉर देम? वॉट आर यू डुईंग फॉर देम? Why are you not? Because today the young minds are there, they are sitting in front of us, they have got innovative ideas, but sometimes they lack funds. They are unable to give, and your schemes are all outdated. You bring in new schemes for these young boys and girls who are there to do innovation, because these people are future of our country. Robotics is one thing, Honorable CM is doing education system, but science and technology is a big department, innovation is there. So please bring in schemes for these young friends of ours who are here to help us in supporting new inventions. Their minds work in different directions, Speaker sir, and it is you who have to bring in. If you want my help, I can make this for you and give it to you. But I think every school, there should be somewhere where these youngsters are given an opportunity, because they don't have financial stability. Parents refuse to give them because sometimes their innovations are far bigger than what you can and I can imagine. So I think you should bring in something. CM has brought in robotics, one thing. That is different, but that is not enough. There are so many other inventions we can bring. As I told you yesterday, I'll share the report of yesterday. My students, 2 students who have been selected to be ISRO, part of ISRO, and they will be representing Goa in Delhi. So there are a lot of people like this, Speaker sir. Speaker sir, अनेक मिनट घेता, Speaker sir. आणि आमचे लेबर अँड एम्प्लॉयमेंटाचे हांव ESI हॉस्पिटलाचे उलयलां. Wherever I could speak, I am speaking it again. ESI हॉस्पिटल बरें बांदलेलें आहा. तेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्ले, ओव्हरनायट BJP येवपाचें म्हणून खबर आसलें, 2 दीस पयलीं इनोव्हेशन केल्लें. तुका खबर आहा, हांवें सांगपा नाका. पूण तें आतां इनोव्हेशन करून आतां 15 वर्सां 12 वर्सां जालीं. तेका फूल फ्लॅज प्रॉपर डॉक्टर्स करपाक जाय. पयलीं तुमी ESI, आय एम अ बिझनेसमॅन, म्हाजे ESI आय एम पेईंग अराउंड 85 पीपल ESI, बट दे डोंट हॅव एनी बेनिफिट्स. वाय शूड आय पे यू? Why should they be paid? I have been telling this every time. And सदां सांगता, स्पीकर सर, that ESI हॉस्पिटला भितर तुमी काडटा, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हाडटा, मागीर काडटा GMCन धाडटा. जे लोकल आसा तांकांय त्रास. पयशे तुमचे कडेन आसा, स्पीकर सर, पयशे ना दुसरे भशेन. सो थंय पयलीं कितें करतले, बिफोर द हॉस्पिटल दे गिव्स यू रिकमेंड टू अपोलो, विकटा हॉस्पिटल, अदर हॉस्पिटल्स फॉर डुईंग द सर्जरीज. दॅट ऑल्सो यू हॅव स्टॉप. यू फर्स्ट गो टू गव्हर्मेंट. सो वाय शूड आय पे यू फॉर ESI? प्लीज put in proper specialist. तुवें आवडटा नासतना 100 नर्सी एडवर्टायजमेंट दिल्लो, तो नर्सी ना आनी कांयच ना, एडवर्टायजमेंटूच ना. म्हणजे सांगपाचें कितें आहा? नो, बट GMC डोंट हॅव, सर. Speaker sir, GMC is for people, common people. They are not for people who are being paid by ESI. They are paying ESI. Their contribution is there. Employees' contribution is there. Why should you send them to GMC? You don't send them. You make your hospital. You tie up with other people. Let them also try. Why firstly GMC इतलो ओव्हरलोड जाता, कितले लोक आसा, स्पीकर सर. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान अजून ते करता म्हणटा करताले, पण तू ESI करून दाखय न्ही. तुज्या भितर सगळे ऑपरेशन थिएटर आहा, सगळे वेअर इज बींग यूज्ड. सो मातशें कर, स्पीकर सर, बिकॉज दॅट इज आय एम गोइंग टू आस्क यू एवरी टायम नाव एंड देन, स्पीकर सर. स्पीकर सर, लास्ट एकूच सावंड परमिशन जे आसा हें ऑनलायन सिस्टम करपाक जाय, बिकॉज हार्ड कॉपी दिवपाची गरज ना वेरेवर. सो तुवें आतां सगळे सिस्टम तुजे ऑनलायन केल्ले आसा, आणि सावंड परमिशन ऑनलायन करून एप्लाय ते पयशे भरपाचे सिस्टम 3000 रुपया 2000 रुपया कोणाक जाय ते करतले. सो फिजिकल मुवमेंट ते बंद करता, ऑनलायन एप्लिकेशन एक डिवायस करून GL कडेन करचें घेवचें. आणि लास्ट CM आतां इज देअर इन द हाऊस. आय वूड रिक्वेस्ट दॅट द 3rd डिस्ट्रिक्ट, म्हणजे 2 कलेक्टर आहा, 3rd डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आमचे केपें तालुक्यात कवरींग सांगे, काणकोणा आणि आमचे धारबांदोडा भाग, बिकॉज आमचे बॅकवर्ड क्लास आहा ते थंयच्यान मडगांव वचप आनी थंय रावन कलेक्टराचे खूब टायम लागता. सो हांव रिक्वेस्ट करतलो, अंडर ST म्हणजे फंड खूब आसा, तो एक डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराचे बिल्डींग जावचें थंय एरिया भितर, बिकॉज दॅट इज द केपें इज द बिगस्ट तालुका ऑफ ST.
Kepe Taluka is highest taluka in entire Goa. So I am asking Honorable CM to make the third district of revenue in Kepe Taluka, which can cover Concord and other districts, so that we can have a proper district there, so that their problems can be adhered to. And there is a lot of money in the ST budget in the center here to make this taluka, and land is available there. I will give land for collecting, for making the new administrative building. So CMAन मातशें लक्ष घालचें. CMAन म्हाका प्रॉमिस केला की आपण लक्ष घालतलो. तुकाय लक्ष घालपाक लायता की थंय करचें अशें विनंती करता. हां फोंड्याचे फोंड्या हांव तेजेर कमेंट करना. हांव म्हजें उलयतां. आमचे ST भाव आसा आनी भयणी आसा पळय, इज अ मेजर कम्युनिटी. आतां सगळे सिटां मागपाक लागले, म्हणजे ST रिजर्वेशन कर, हें कर. हांव तेंचे खातीर ST थंय ST लोक आसा, मेजॉरिटी इन दॅट एरिया. विचार ना गोविंद सांगतलो, स्पिकर ना. सो ST जे भाव आसा केपें तालुका इज द हायस्ट. So with this we can put up a whole administrator and third district can be made for these people. So हे मातशें करचें अशें विनंती करता. आनी परतून एकदा स्पीकर सर, I am supporting the demands, opposing the cut motions, but with promise that Honorable Minister has promised me that he will sit with me and address these issues treat by treat. Thank you, Speaker sir. Honorable Member G. Taralkar. Speaker sir, I rise to support the demands moved by the Honorable Minister for Revenue and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, सगळ्यात पहिली demand number 33. Speaker sir, last time हांवें असेंब्लीन सांगलेलें, ह्या फावटी रिक्वेस्ट करता. पेडण्या, आख्ख्या पेडण्या तालुक्यान एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक एकूच आहा आनी तो कितल्याशाच वर्सां जाल्यात तेका थंयसर लिफ्ट ना. ऑफिसीस, सगळे ऑफिसीस स डिपार्टमेंटाचे ऑफिसीस त्या येद्याच्या बिल्डिंगेन जातात आनी थंय पार्किंगेचो मेजर इशू आहा. पेडणे टाउनान मदीं पडटा. एंटायर पेडणे तालुक्यांतल्यान लोक थंय येतात. एक तर थंयसर तुमचे फॅसिलिटीज म्हणटात ते टॉयलेट सारके नासतात. इंटरनेट कनेक्टिविटी सारकी ना. थंय कंजेशन जाता. जाणटे लोकांक वयर चडपाक त्रास जाता. सो हेचेर मातसो लक्ष दिवचो. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. आयज एंटायर पेडणे तालुक्याचेर लोड चड जाल्लो आहा. मोपा एअरपोर्ट येयला, प्रोजेक्ट्स येयल्यात. आयज खंय तरी आमकां न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक जाय एंटायर पेडणे तालुक्याक. ह्यो व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट नोट करून घेवचें आनी हेचेर सारको सिरियसली लक्ष घालचो. कित्याक केन्ना कितें जाय तें सांगूं येना. हांव कंटिन्युअसली फॉलोअप करता, कंटिन्युअसली याद करूनय दिता. सो एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक व्हेरी इम्पॉर्टंट पेडणे तालुक्यान. स्पीकर सर, दुसरे मुणकारियल केसीस. फाटल्या दिसांनी हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक निवेदन घेवन गेल्लो आनी तेंच्यांनी एश्योर केल्लें की मुणकारियल केसीस फास्ट ट्रॅक करता म्हणून, मुणकारियल आनी टेनन्सी केसीस. आनी ते प्रमाणे तुवें आनी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान आनी तेच्या ऑफिसरांनी इमिजिएटली तेचेर एक्शनूय घेतली आनी बरें दिसता. आनी खरेंच अभिनंदन करता तुजें की तुवें शेनवारचे मुणकारियल केसीस घेवपाक सुरवात केली आनी तेका लागून मातशें स्पीड अप जाल्या. पूण खंय तरी म्हाका दिसता मुणकारियल कायदो जो आहा तो खंय तरी चेंज करपाची गरज आहा. कित्याक सगळ्यांक खबर आहा मुणकार हे कितलींशींच वर्सां आजो पणजो थंयच्या त्याच घरान थंय रावल्यात आनी सगळे म्हणजे तें घर तेंचें म्हणून खबर आहा. पूण खंय तरी भाडकार जमीन भाडकारी जी जाता तेका लागून खंय ना खंय इश्यूज फेस जातात हे मुणकारांक. तेका लागून खंय तरी फास्ट ट्रॅक म्हणजे विदीन 3 इयरिंग्स इम्पॉर्टंट कितें आहा त्या घरान फक्त तेचे लायटीचें बील कितल्याशेच वर्साचें बील फारीक करता, उदकाचें बील ते डॉक्युमेंटाचेर वॅलिड जाता की तो थंयसरलो मुणकार म्हणून. आनी त्या मुणकारियल जर केसीस तुमी 3 इयरिंगांनी सोंपयशात विदीन 3 मंथ्स, म्हाका दिसता रिलॅक्सेशन म्हणजे बारीक सामान्य मनीस जो बहुजन समाजाचो मनीस आहा, जो मुणकार चडशे बहुजन समाजाचेच मनीस मुणकार आहात, तांकां खंय तरी जस्टीस मेळटली. आयज कितें जाता खूब कडेन अशें केलां तुमी कायदे बरे करतले, आतां फुडें करतले, आतां फास्ट ट्रॅकूय केल्यात, पूण खंय तरी मुणकार भियातात मुणकारियल केस घालपाक पुटअप करपाक मामलेदारा फुडल्यान. कित्याक ते भियातात भाडकारांक आनी भाडकार धमक्यो दितात. हांव म्हणटा सगळे भाडकार धमक्यो दिनात, काही भाडकार धमक्यो म्हणजे अशें आहा की डॉमिनेटींग जातात आनी ते अशें जाणां तूं जर हें करशीत जाल्यार मोडटलो, तुजें घर मोडटलो, तुका बांदूंक दिवचो ना अशें धमक्यो दितात. तेका लागून म्हाका दिसता की तुवें तुजे तलाटी जात म्हणजे डेप्युटी कलेक्टर मामलेदाराक इन्स्ट्रक्ट करून तलाटे कडल्यान एक रिपोर्ट घेवचो. म्हणजे ही जी घरां आहात इतलीं वर्सां पारंपारीक घरां जे फुडें स्वताहून फुडें येयनात, काही फायनान्शियल इश्यूज आहा म्हणून येयनात, काही भियोन येयनात. हे एक रिपोर्ट तुमी जर सरकारान जर रिपोर्ट तलाट्यान करीत बाबा हे घर आहा, हे इतल्या स्क्वेअर मिटराचें घर आहा, 3-3 मिटर सोडून बाबा तेचें हे घर तेका दिवपाचें, एक खंय तरी कायदो असो हाडीत जाल्यार म्हाका एंटायर गोंयाक जस्टीस मेळटली, ह्या मुणकारांक बहुजन समाजाक जस्टीस मेळटली. सो हो एक्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट. तलाटे कडल्यान जर रिपोर्ट घेशात जाल्यार आनी तेचेर तुमी एक्ट करशात जाल्यार आमच्या मुणकारांक जस्टीस मेळटली. स्पीकर सर, डिजास्टर मॅनेजमेंट. सो हांव एवरी काळे एका वयर कित्याक चडयला तूं.
स्पीकर सर त्या सवय डिस्टर्ब करपाची. स्पीकर सर एवरी मनसून प्री मनसून मिटींग घेता डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार एवरी इयर आसता म्हाजी. हे फावट घेतली पूण तेंचो एकूच इश्यू आसता की फंड्स ना खंय. पंचायतीक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान त्या दिसा म्हटलां 50,000 ते पंचायतीक दितात, 5 लाख डेप्युटी कलेक्टर. पूण म्हाका दिसना ते खंय युटिलायज जाता की तेंचे कडेन पावतात. कित्याक हांवें एवरी टायम विचारतात तेन्ना ते फक्त म्हणटात म्हणजे फॉर एग्जाम्पल गटर साफ करपाक जाय ते म्हणटा फंड्स ना. सो एका म्हाका बोटां दाखोवंक सुरवात करता. सो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन एक स्पेशल फंड डिजास्टरा खातीर कितेंय जर जालें जाल्यार तो स्पेशल फंड एक एलोकेट करून दवर. कित्याक इजी पडटलें तेंकाय काम करपाक. की ना जाल्यार प्रत्येक टायमार आमी पंचायतीचेर डिपेंड रावतात, दुसऱ्या PWDचेर डिपेंड रावतात. हें जावंक जायना. म्हणजे प्री मनसून प्रिपेरेशन आमचें आसूंक जाय. जेन्ना डिजास्टर जाता तेन्ना डेप्युटी कलेक्टराक फूल पावर्स दिया तुमी ते एक्ट करपाक. सो हे एक रिक्वेस्ट म्हाजी नोट डावन करून घेवची तुमी. सो व्हेरी इम्पॉर्टंट खाजण लँड सगळ्यांनी चडशांनी खाजण लँड उलयला. उदळ कॉलिंग एटेन्शनानूय खाजण लँड हांव इतलेंच पॉयंट आउट करून नोट करून दिवंक सोदता की खाजण लँड जी आहा जी आयज आमी प्रोटेक्ट करपाची गरज आहा. जे त्या दिसा म्हटलें जे पोय आहात आमचे म्हणजे क्रिक्स, बारीक क्रिक्स तेका आमी कोंकणीन पोय म्हणटात. आनी पोयच्या सायडीक म्हणजे मदीं शेतां आसतात आनी सायडीक पोय. हे पयलींच्या टायमार खाजण फार्मींग आहात ते हेचेर करताले. म्हणजे फार्मींग म्हणटात ती खाजण लँडाचेर जाताली. आनी ते पोय आसल्या कारणान तेजे खूब हे आसात. म्हणजे एक ल्हानशें तुका उदाहरण दिता. आदल्या टायमाचेर त्या शेतांचेर जी शेतां लायताले त्या पावसाच्या दिसांनी तेचेर लोवो येतालो. लोवो जाणा मिनिस्टर जाणा लोवो म्हटल्यार लोवो येतालो जाणा तूं? रे मॅट्रेस करताले तेजे. हां मॅट्रेस करताले तेजे. ना मॅट्रेस म्हणजे हेका खोपींग बीन घालताले बारीक स्ट्रॉ लांब इन्क्लुडींग लोवो मॅट्रेस येतालो. दोन्ही हुंपीकूय घालताले. मॅट्रेस तो लोवो येतालो. आयज खंयच गोंयांत दिसना लोवो तो. कित्याक दिसना हो क्वेश्चन मार्क येता. म्हणजे आमी आमचे पोय सांबाळूंक ना. ते खंय तरी पुरून उडयल्यात वा आपूण पुरल्या आमी मेंटेन करूंक ना. जे करपाक जाय आनी शेतां मेंटेन करप तो त्या लोव्याक सदांच हे रिलेटेड तेका न्हू पूण ते कनेक्टेड जाता. त्या लोव्याक फुलां येतालीं आनी ती फुलांची बियां उदकान पडटली तेन्ना पोटींग जाणा मरे पोटींग जाणा तो जाणा स्पीकर सर. पोटींग म्हणून सुंगटां सारके लॉबस्टर्स म्हणटात ते बारीक हेजे पोटके मेळटाले आनी ते पावसाच्या दिसांनी मेळटाले. आनी ते पोटींग तेन्ना आमी ल्हान आसतना आमी वयताले धरपाक. आयज ही भुरगीं आहात तांकां खबर सुद्दां आसतना पोटींग म्हणजे कितें तें. सो आयज हे थोडे स्पिशीज ना जाल्ले आहात. हे कित्याक ना जाले? आमी हे आमचे पोयो जावं खाजण फार्मींग ना हे प्रोटेक्ट करूंक ना. आजी आमची ल्हान आसतना पावसाची जेन्ना पोडक्यांचो रोस बीन करून घालताली. सो आयज आमी ते मिस करतात. सो हे खंय तरी प्रोटेक्ट करून खाजण लँड व्हेरी इम्पॉर्टंट. आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रत्येक खाजण लँड म्हणजे जे लँड आहा थंयसर बंगले बांदप चालू केल्यात. कोणाचे प्रायवेट जे आहा ते विकले. आगारवाडे तुका सांगता परत एकदा आगारवाडे पंचायतीन एका खाजण लँडाचेर थंयसर एक बंगलो बांदला भायल्या मनशान. तुजी गव्हर्मेंट लँड रेव्हेन्यू लँड आहा तेचेर नाला बांदला तो एनक्रोच केला. हे एकूच रिजन दिला. अशे कितलेशेच आसात कॉन्स्टिट्युएन्सीन. हे तूं रिपोर्ट एक घे. जे पोयो आहात जे रावल्या WRDक घे. कित्याक पोयो आसल्या कारणान थंयसर मानशे असतात. मानशे WRD कन्स्ट्रक्ट करतात. पूण तुमचे कडेन रेकॉर्ड आसतलो तेंचे कडेन आसतलो. हे मानशे आयडेंटिफाय पयलीं करूंक जाय. कित्याक खुबशे मानशे पुरल्यात मोडून उडयल्यात आपल्या पर्सनल इंट्रस्टाक. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक आयज आमच्या भुरग्यांक आमी कितें दाखयतले फुडें? लो हे काबार सगळें जातलें. आतां तुमकां 2 उदाहरणां दिलीं. आयज आमकां दिसनात लोवो दिसना पोटींगूय दिसना. अशें कितलेशेच फुडें अशे गोश्टी जातले. ते आयज तुवें प्रोटेक्ट करपाची गरज आनी म्हाका खात्री आहा तूं हें करतलो म्हणून. स्पीकर सर दुसरें म्हटल्यार लास्ट टायमूय एसेंब्लीन म्हटलेलें ट्रेडिशनल पाथवेज. आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन परत एकदां सांगता आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळे गणपतीचे विसर्जनाक वचपाचे पांयवाटो हे भायल्या लोकांनी प्रॉपर्टी घेताना ब्लॉक केल्यात. फिशरमॅन्साचे पांयवाटो ह्यो ब्लॉक केल्यात आनी आपले बंगले बांदपाक सुरवात केल्यात वा विलास बांदपाक सुरवात कंपाऊंड वॉल बांदून ब्लॉक केल्यात. आनी थंय बाउन्सर्स घेतल्यात सेक्युरिटीज घेतल्यात आनी आमच्या स्थानिकांक थंय वचपाक बंद. जे डेली नुस्तेकाक वयताले व्हडयो घेवन तांकां वचोंक मेळना आयज. हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता हेचेर खंय तरी कायदो हाडा. आयज मांद्रे सारके गांवांत मोर्जी सारके गांवांत इंटरनल विलेजींनी पाथवे तेंचे ब्लॉक केल्यात. सगळ्या
पंचायत प्रोटेक्ट करपाक कोण येयना पंचायत पळय जेन्ना तुजी जागो आसा तुजो जागो आहा तूं काडटाय विकताय पाथवे तेका जस्टिफाय करपाक तलाटी रिपोर्ट करता मामलेदारा कडून कलेक्टर तेका वयतात वर्सां कितलेशेच केसी ह्या पाथवेक आपले झगडटात आयज जर आमी पंचायतीक आनी पर्सनल जे भाटकार आहा तेंचे डिपेंडंट रावत जाल्यार हेंकां जस्टीस बारीक लोकांक मेळची ना आजून सांगता हे लोक बहुजन समाजाचे लोक रावतात थंयसर सो तेका लागून प्रोटेक्ट करप व्हेरी इम्पॉर्टंट कितें पाथवे कन्स्ट्रक्ट सांगना क्रॉस टॉक ऑनरेबल मेंबर्स कंटिन्यू पाथवे कन्स्ट्रक्शन सांगना पाथवे तुम्ही नोटिफाय करून दिवची पडटली तांकां नाजाल्यार जावचें ना हांव सांगता तुमी हेचेर तेचेर रावं नाका रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटानूच करचें पडटलें नाल्यार तांकां वाट्यो मेळचे ना आयज कोणी सीक पडलो जाल्यार ताका व्हरपाक उखलून व्हरचो पडटा एम्बुलन्स वचना टू व्हिलर वचना कितलेशेच जाय जाल्यार हांव पर्सनली आयडेंटिफाय करूंक जाय तुज्या ऑफिसराक घेवन अशें खंय तरी कायदो हाडा आनी तांकां जस्टीस दिया डिस्टर्ब करपाक हुशार स्पीकर सर मेन इम्पॉर्टंट व्हेरी इम्पॉर्टंट गोष्ट देवस्थानाचे महाजन्स त्यांचो प्रॉब्लेम सगळ्यात म्हणजे जास्त जास्त देवळांनी देवस्थानाचे महाजन आहात तेतून 2-2, 3-3 ग्रुपांनी क्लॅशीस जातात खूब कडेन एंटायर गोंयभर आहात ते इश्यूज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक विर्नोडा गांवान आहा दोनूय ग्रुप म्हाजेत दोनूय गांवकारूय माझे पूण दोगांचे क्लॅशीस चालू आहात आनी हे फॉट एवरी इयर तेंचे फेस्टिवल आसता वर्सांतल्यान एकदां तेंचे फेस्टिवल आनी त्या फेस्टिवलाक इतली केस्तांवां जातात हे फॉट लॉ एंड ऑर्डराची परिस्थिती येयलेली पुलीस डिप्लॉय करचे पडले आनी कितले तेका लागून मागता तुजे कडेन की जेन्ना जेन्ना एंटायर म्हणजे वर्सान एकदां तेंचे फेस्टिवल आसता तेन्ना तूं ते फेस्टिवला पुरतीत एक एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट कर आनी तेच्या अंडर ते फेस्टिवल बरे भशेन जावन कित्याक त्या देवळान खूब जाण देवाचें दर्शन घेवन खंयच्यान येता आनी जर थंय लॉ एंड ऑर्डर इश्यू जायत जाल्यार मागीर थंयसर भलतेच कडेन भलते पावतले तेका लागून एक एडमिनिस्ट्रेटर स्पेसिफीक तितक्यात फेस्टिवला पुरती एक अपॉयंट करपाची गरज आहा स्पीकर सर दुसरें म्हटल्यार ओबीसी सर्टिफिकेट्स आयज भुरगे स्टुडंट्स आमचे ओबीसी सर्टिफिकेटीक लागून कितलेशेच एप्लाय करतात पूण तांकां डिले जाता ती कितें फास्ट ट्रॅक विदीन 24 hours मेळटा अशें मातशें फेसिलिटीज कर दुसरें व्हेरी इम्पॉर्टंट 1968 डॉक्युमेंट तुका 1968 डॉक्युमेंट तुजी गरज आहा म्हणजे बर्थ सर्टिफिकेट सो ते सर्टिफिकेट थोड्यां कडेन आसना नाजाल्यार कितें एफिडेवीट आपल्या चुलत्याची मार आनी एफिडेवीट हाड म्हणटात ते थोडे कित्याक जर तेंच्या फॅमिली भितर डिस्प्यूट आहात जाल्यार त्या डिस्प्यूटाक ते तांकां दिनात हांगा खंय तरी कितें तरी मातशें कितें तांकां रिलॅक्सेशन मेळटा अशें कितें तरी हें करचें तुवें स्पीकर सर तलाटीज प्रत्येक पंचायतींनी तलाटीज आहा तांकां थंयसर प्रत्येक टायमाचेर गेल्या उपरांत ते एरर म्हणटात नेटवर्क सारकें चलना म्हणटात हेका कितें तरी सोल्युशन काडचो तुवें जेणे करून सामान्य लोक जो तलाटे कडेन कसले डॉक्युमेंट्स मागोवंक वयता ऑनलायन जेन्ना तो एप्लाय करूंक वयता आनी काडपाक वयता तेन्ना ताका प्रॉब्लम फेस करचे पडचे ना व्हेरी इम्पॉर्टंट एक गोश्ट आहा स्पीकर सर जेन्ना मुणकार म्हणटात मुणकाराचें जेन्ना घर पडटा म्हणजे एक खंयचोय वणट कोसळटा एक वॉल पडटा तेन्ना ताका कन्स्ट्रक्ट करतलो जाल्यार भाटकाराची परत एनओसी जाय पडटा आनी ती एनओसी आडोवपा खातीर भाटकार सारको फूल फ्लॅश रेडी आसता हेचे पडले आतां हेका एनओसी दिवचो ना पडोनी एकदांचे आपलो प्लॉट खाली जातलो आमकां खबर आहा मुणकाराचें घर ते आनी तें घर थंय रावता जर जाल्यार तशें जाल्यार तेणी डायरेक्ट एप्लिकेशन डेप्युटी कलेक्टराक दिवचें आनी नो ऑब्जेक्शन डेप्युटी कलेक्टर घेवन डायरेक्ट बांदपाची ती ना जाल्यार कितें करतले हे एनओसी जर मेळना जाल्यार तेचें घर तशेंच वयतलें अशें कितलेशेच गोश्टी जाल्या म्हाज्या मोरजी गांवांत एक सिंथिया फर्नांडीस म्हणून एकले चली आहा एकटेच रावता बाबडे खोपीन कशें रावतात आपले थोडे तुज्या डेप्युटी कलेक्टराक घेवन बीन हांव गेल्लो 2 वर्सां पयलीं थंयसर इन्स्पेक्शनाक तेका तेचें घर रावपाक सारकें जागो घर ना टॉयलेट ना तेणी एप्लाय केला तुजें हियरींग सुद्दां चलता मामलेदारान आतां नवीन मामलेदार आयले फॉलोअपूय करता पूण हे कितलीं वर्सां आतां 2 वर्सां जालीं ताका टॉयलेट ना घर ना सारकें पयर तेचें दार पडलें बांदपाक दिना भाटकारांनी कॅमेरा लायल्यात बाउन्सर्स भायर घातल्यात अशें एकूच गोश्ट ना कितलेशें कित्याक हे कोस्टल बेल्ट आनी आयज तुका खबर आहा रेट वाडल्या म्हणून भाटकार कितें करतात ते पूण हे बारीक लोकांक आमी जस्टीस दिवंक जाय तेका लागून म्हाजी रिक्वेस्ट तुका हे बारीक बारीक गोश्टी आहात ते मातशे हांवें जे सांगले ते नोट डावन करून तेचेर लक्ष दिवचो स्पीकर सर डिमांड नंबर 60 एम्प्लॉयमेंट स्पीकर सर आयज आमकां गरज आहा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक गोंयांत कित्याक कितलेशेच यूथ आमचे अनएम्प्लॉयड आहात आनी आयज खंय ना खंय आमकां नवीन इंडस्ट्रीज हाडपाची गरज आहा आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाची गरज आहा एकूच गोश्ट नोटिसीन हाडटा तुज्या स्पीकर सर की रिक्रुटमेंट जे फार्मा कंपनीनी करतात हांवें पर्सनली जालें 2 मिनटां
हांवें पर्सनली जेन्ना 2-3 कंपनीक फोन केलो, आमची भुरगीं BSc MSc केल्लीं असतात, जेन्ना फार्मा कंपनी फोन केले ते सरस कितें सांगतात, आमी चेडवांक घेयनात, आमी चेड्यांकूच घेता. खूब दुखता, कित्याक आमी जेन्ना इक्वल स्टेटस म्हणटा, आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर जेन्ना आमकां महिलां खातीर एक प्लॅटफॉर्म दिवंक सोदता, जाल्यार हांगा प्रायवेट कंपनी, प्रायवेट फार्मा कंपनी चेडवांक घेयना म्हणून सरस सांगतात. जाल्यार चेडवांक घेयना जाल्यार ते कॉलेजीन एडमिशन आनी कित्याक दितात चेडवांक? हे तरी बंद करा. इतले आवय बापूय लोन काडून त्या भुरग्यांक शिकयतात आनी ते जेन्ना थंय जॉबाक एप्लाय करतात ती सरस सांगता चेडवांक घेयना म्हणून. 1-2 इन्सिडंट कितलेशेच फावटी जाले. हेचेर मातसो लक्ष दिया आनी स्ट्रिक्टली तांकां हें करपाक लाय, म्हणजे भुरग्यांक ते. सो स्पीकर, डिमांड नंबर 52 लास्ट एका मिनटान सोंपयता. स्पीकर सर, आयज हांगासर लेबर हे आमकां सगळे मायग्रंट येतात. गोंयकार कोण लेबर ना, कोण काम करपाक सोदना. आयज इतले मायग्रंट येयल्यात आनी प्रत्येक मायग्रंट आपले रेटी वाडयत आहा. 1000 म्हणटात, 2000 म्हणटात दिसावड्याक, म्हणजे जाय त्या तोंडान येता ते रेटी म्हणटात. आनी अशें जर चल्ले जाल्यार आमचे लोक अशेच उरतले आनी ते बंगले बांदून सुशेगाद रावतले, लेबर येवन मायग्रंट. ताका लागून युनिफॉर्म रेट एक फिक्स करची सरकारान, जेणे करून जे लेबर येतात जाल्यार ते दिसावड्याक कितले पयशे घेतात हे फिक्स करचे, जेणे करून दुसरो कोण बारीक सामान्य जो कन्स्ट्रक्शन करता तो लेबरांक जो व्हरता त्याची म्हणजे कंट्रोलान उरतलो आनी ते रेट कार्ड एक फिक्स जातली आख्या गोंयभर. स्पीकर सर, इतलेंच सांगून हांव म्हाजे डिमांड जे ऑनरेबल मिनिस्टरान, रेव्हेन्यू मिनिस्टरान मूव केल्यात ताका सपोर्ट करता आनी ऑपोजिशन कार्ड मोशनान अपोज करता. थँक्यू. Honourable Member Shri Premnand Seth. Speaker sir, I rise to oppose the cut motions and support the demands. Speaker sir, आमच्या सरकाराचे आभार मानता ज्यांच्यानी एक अमेंडमेंट हाडले इन द proprietorship of grant of land 2014 was the act जाल्लो. त्या एक्टान जे अमेंडमेंट हाडून आमच्या गोंयकारांक जी सनद इश्यू जाली, ते सनद फक्त एक डॉक्युमेंट घेवन ही सनद इश्यू जाली म्हणून हांव आमच्या सरकाराचे आभार मानतां. स्पीकर सर, त्याच भाशेन आयज ज्यो सरकाराक हांव सांगपाक सोदतां, ज्यो शेतांच्यो सर्वे चालू आसा, ह्यो सर्वे करता आसतना स्पीकर सर सरकारान एकूच डॉक्युमेंट घेवन ह्यो सनद इश्यू करपाक जायो अशें आमी रिक्वेस्ट केल्ली आहा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हेजेर एक मिटींग घेवन अमेंडमेंट करपाक लागून आदेशूय दिल्ले आसा. स्पीकर सर, हांव मागता सरकारा कडेन हे अमेंडमेंट बेगींतल्या बेगीन हाडून जे आमकां सनदी आमच्यो एग्रीकल्चर लँडाच्यो दिवपाक जायो ह्यो दिवपाक लागून स्पीकर सर सगळ्यांक हेल्प करचें. स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 15 and 16, स्पीकर सर, आयज आमी पळयता आमच्या गोंयांत गेले 20 दीस जाले पावस पडटा आनी हो सततधार पडणाऱ्या पावसामुळे जे डिजास्टर जाल्ले आसा सबंद गोंयांत, झाडां पडलेलीं आसा, घरां मोडलेलीं आसा. हेजें कारण म्हणजे स्पीकर सर पावस चडान चड पडटाच खरो आनी हो पावस गोंयांत नवीन न्हू. पण स्पीकर सर, जशें आमचे अनेक कलीग उलयले की जी पोरणी घरां आसा ही घरां काही टॅनंटांची आसतलीं, जांकां जे ओनर्स आसा ते ओपोज करता आनी ही घरां रिपेर करपाक लागून सुद्दां तांकां परमिशन मेळना. तर स्पीकर सर, हांव मागता सरकारा कडेन एक रेग्युलेशन करचें जेणे करून ही जी पोरणी घरां आसा, जी ओल्ड एन्शंट हावजीस आसा, तांकां रेग्युलरायज करून तांकां हेल्प करचें. तशेंच स्पीकर सर, जे डिजास्टर जाता, आयज घरां कितलींशींच मोडलेलीं आसा, घरांचेर झाडां पडलेलीं आसा, त्या सगळ्या विक्टिम्स तांकां बेगींतल्या बेगीन सरकारान एक फंड एलोकेशन करून तांकां हेल्प करचें. स्पीकर सर, हांव सजेस्ट करपाक सोदतां आमचे मिनिस्टर, ऑनरेबल मिनिस्टर, त्यांच्या कडेन लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट हे दोनूय खातीं आसा त्यांच्या कडेन. तर आमचे जे एम्प्लॉयर्स आहा गोंयांत, खुबशे एम्प्लॉयर्स आमचे CSR फंड्स एलोकेट करतात आनी अशा टायमार हांव स्पीकर सर सांगपाक सोदतां, एक आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान तांकां जर अपील केलें की आमचे जे एम्प्लॉयर्स आसा, जे फॅक्टरी ओनर्स आसा, तेंच्यांनी ह्या CSR फंडान आमच्या ह्या गोंयांत जाल्ल्या ह्या डिजास्टराक थोडेशें हेल्प करचें अशें जर अपील केलें जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे अशे डोनर्स फुडें सरून आमकां ह्या CSR फंड एकठांय करपाक आनी आमचे जे भाव जे आयज विक्टीम जाल्ले आहा ह्या डिजास्टराचे ताका हेल्प करपाक खूब मदत जातली. स्पीकर सर, जे त्रास आमचे टॅनंट भोगतात आयज,
हे टेनन्सी केसी पेंडींग आहा सगळे कलिग्स आमचे उलयले हेतून कितें जाता स्पिकर सर जो जाणटो मनीस आसलेलो मरता आनी तेच्या फाटसून जे लोक आसता तेच्या नांवार जावपाक खूब टायम लागता ह्यो केसीस बेगींतल्या बेगीन सॉल्व जावपाक जाय स्पिकर सर हांव अर्ज करता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराक ज्यो टेनन्सी केसीस आसा त्यो बेगींतल्या बेगीन सुटाव करपाक ज्यो आतां पळय एखादो टेनंट डिक्लेअर जर जायना जाल्यार ताका कसलोच रायट मेळना आनी कोमदाच्या एरियेन आसता ते गव्हर्मेंट एरिया आसता पण कसलो रायट मेळना ताका गव्हर्मेंटाची स्कीम कसली घेवपाक मेळना म्हणून ह्यो ज्यो टेनन्सी केसीस आहा कोमदात एरियेन वेदर इट इज इन गव्हर्मेंट लँड ऑल्सो त्यो बेगींतल्या बेगीन सुटावो करपाक लागून तांकां तांचो रायट दिवपाक लागून आमच्या सरकारान कितें तरी एक पॉलिसी तयार करपाक जाय स्पिकर सर आमच्यो गव्हर्मेंटाच्यो जायत्यो स्किमी आसता सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी आसता पण ह्यो खंयच्योच स्किमी आमकां अवेल करपाक मेळना स्पिकर सर म्हणून ह्यो ज्यो केसीस पेंडींग आहा त्यो बेगींतल्या बेगीन म्हाका खात्री आहा म्हाका गॅरंटी आहा स्पिकर सर अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टर ह्यो सगळ्यो केसी बेगींतल्या बेगीन सुटावो जातल्यो स्पिकर सर लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट हें एक मोठें खातें आसा जेणे करून ह्या गोंयांतल्या कारागिराक किंवा गोंयांतल्या आमच्या कर्मचाऱ्यांक न्याय मेळपाक खूब डिफिकल्ट जाता आयचे आमी पळयलें आमचे ऑनरेबल कलिग्स खूब जाण उलयले की ड्युरालाम सारके कंपनीचे कामगारांक काडून उडयले नोटीस दिले आसतना काडून उडयले विदीन द शॉर्ट पिरियड तांकां भायर बसचें पडलें अशें न जाता आमचे काही जे अशे कंपनीज ज्यो हार्श एक्शन घेतात तेजेर सरकाराचो एक नियंत्रण आसपाक जाय स्पिकर सर हांव माननीय मंत्र्यांक सांगपाक सोदतां जे एम्प्लॉयर्स आसा तांकां हे जर कायदे मातशे स्ट्रिक्ट केले जाल्यार आमच्या गोंयकार किंवा गोंयांत काम करणाऱ्या ह्या कर्मचाऱ्यांक खुबशी मदत जातली आयज आमी पळयता बारीक शारीक कंपनी ज्यो ल्हान सान रोजगार दिवन आमच्या गरीब लोकांक एम्प्लॉयमेंट दिता पण हे जर एम्प्लॉयमेंट झटक्यान जर गेलें जाल्यार तेजो दुश्परिणाम जाता तेज्या फॅमिलीचेर पूर्ण हेजो परिणाम जाता म्हणून सरकारान हेजेर एक नियंत्रण दवरचें पडटलें निरीक्षण करचें पडटलें आनी अश्यो ज्यो कंपनी जे एम्प्लॉयर डायरेक्टली बंद करता किंवा त्या कामगारांक घरा धाडटा ह्या कामगारांक प्रोटेक्ट करपाक लागून आमच्या गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपाक लागून एक नवीन एमेंडमेंट हाडचें पडटलें स्पिकर सर ESI ही जी स्कीम आसा ह्या स्किमीच्या अंतर्गत म्हाका दिसता 21,000 पेक्षा कमी जो पयशे कमयता म्हयन्याक ताकाच ही स्कीम अवेल करपाक मेळटा पण स्पिकर सर ESI ही स्कीम बरी आसा काही कर्मचारी जे आसा पिडीत आसता तांकां ही जर स्कीम घेवपाची जाली जाल्यार तेजो जो एमावंट जो आसा पगाराचो जे एमावंट जो आहा तो चडांत चड 25,000च्या वयर जाल्या उपरांतूय ही स्कीम मेळपाक जाय अशें आमचे म्हाका खबर आहा हे गव्हर्मेंटा कडेन ना पण आमचे स्टेट गव्हर्मेंट कॅन रिकमेंड दीस थिंग्स टू द सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणजे कशें आसा 25,000 पेक्षा जास्त जर सुद्दां पगार जालो जाल्यार ही आमी एम्प्लॉयमेंट ही जी ESI ची स्कीम आहा ती अवेल करूंक शकतले अशें आमकां सवलत करून दिवची पडटली स्पिकर सर डिजास्टर जाता आसतना आमी म्हणटा ट्री कटींग हो जो विशय आसा हो आमी शेवटी लास्ट जेन्ना आमकां डिजास्टर जालें न्हू तेन्ना आमी घेता पण सरकारान एक असो रूल करचो पडटलो की डिजास्टर जावच्या पयलीं हें जर केलें जाल्यार हेजेका कितें करचें पडटलें आमच्या सरकारान जे डिजास्टर फंड दिता तो इनसफिशियंट आसता हो खरो पण जे लायसनिंग ऑथॉरिटीज ज्यो आसा आतां आमी डेप्युटी कलेक्टराक ऑथॉरिटीज दिता की ट्री कटिंगाचें किंवा ट्रिमिंगाचें लायसन दिता तर स्पिकर सर हे जे एप्लिकेशन आहा ती भरपूर पेंडींग आसता आमच्या ऑफिसांनी कितलीशीच ट्री कटिंग किंवा ट्रिमिंगाची एप्लिकेशनां पेंडींग आसतली इन द ऑफिस ऑफ डेप्युटी कलेक्टर बट नो बडी गिव्स द लायसन हे कित्याक जाता स्पिकर सर अशें जे आसता एप्लिकेशनां आहा तेजी करेक्टली सर्वे करपाक जाय आयज टायमली जर ट्रिमींग करीत जाल्यार हे सगळे डिजास्टर वाचता स्पिकर सर तर हांव मागतां ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन आमच्या गव्हर्मेंट अधिकाऱ्यांक तुमी एडवायज करचें आनी तांकां एनफोर्स करचें की जे एप्लिकेशनां पेंडींग बिफोर डेप्युटी कलेक्टर आसता ती बेगींतल्या बेगीन तांकां निकालाक हाडपाची आनी जे ट्रिमींग कटींग ऑफ द ट्रीज आसा हे करपाक लागून योग्य त्या वेळार परमिशन दिवचें स्पिकर सर
आयज आमकां जे कॉम्युनिटाचे ज्यो केसी आहा स्पीकर सर, काही केसीस ज्यो 30 वर्सांच्या पयलींच्यो आसा, ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका हेजेर एन्श्योरूय केल्लें आसा. कोमदात एरियेन काही घरां आसा जी 30-35 वर्सां पयलींची बांदलेली आसा, पण आयज तांकां आमच्या कोमदात ऑफिसानसून नोटीस येता इलिगल कन्स्ट्रक्शन आहा, रेग्युलरायझेशन जावना. म्हणून हांव स्पीकर सर ऑनरेबल मिनिस्टराक मागपाक सोदतां की ही जी कन्स्ट्रक्शन पयलींची आसा, 30 वर्सां पयलींची आसा, तांकां रेग्युलरायज करपाक एक बारीकशें एमेंडमेंट हाडून, ह्या कायद्यान एमेंडमेंट हाडून तांकां रेग्युलरायज करचें. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Shri Dr. Chandrakant Shikri. स्पीकर सर, आजचे जे डिमांड आसा ताका सपोर्ट करपाक हांव उबो रावल्लो आसा आनी ऑपोज द कट मोशन. सगळ्यांत पयलीं उलयतना स्पीकर सर, आमचे बिचोले एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक येवपा जाय म्हणून लास्ट कितलीशीं वर्सां प्रयत्न आसा. लास्ट 2 वर्सां हांव ते फॉलोअप करीत आसा. आमची जी मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर जी बिल्डींग बसता ताच्या फाटल्यान अरावंड आमची 10,000 लँड आसा, 9,700 स्क्वेअर मिटर लँड आसा. थंय हांव GSID कडेन प्रपोजूय केला, कन्सल्टंट अपॉयंट केला, बिल्डींग प्लॅन रेडी आसा आनी आतां ती फायल कलेक्टरा कडेन आसा. म्हजी रिक्वेस्ट आसा, बिचोलेन आमची जी सगळीं ऑफिसां आसात, खूब कडेन रेंटाक आसात, खंयचे जुने बिल्डिंगेन आसात आनी सगळी कडेन आसा. आनी बिचोले बींग अ तालुका, बिचोले कॉन्स्टिट्युन्सी, मया कॉन्स्टिट्युन्सी, सांखळी कॉन्स्टिट्युन्सी, सगळे लोक बिचोले येतात. एक म्हणजे ते खंय जर एक तर पार्किंगेचो इश्यू आसा आनी खंय जर गाडी दवरली जाल्यार 4 कडेन तांकां वचचें पडटा, कित्याक 4 कडेन 4 ऑफिसां आसात. म्हजी मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा, प्लॅन रेडी आसा, लास्ट 1 वर्स लागून हांव काम केल्लें आसा. एस्टिमेटेड अरावंड 57 crores जाल्लो आसा आनी थंय आमी पार्किंग सकयल अरावंड 100 पार्किंग आसा आनी वयर 2 ब्लॉक केल्ले आसा. एके सायडीक ब्लॉक सगळे एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक आनी एके सायडीक आमी ऑडिटोरियम केल्लो आसा, एक्झिबिशन हॉल केल्ले आसा. मिनिस्टरान जाता तितल्या बेगीन ऑलरेडी TCP कडून एप्रूव करून प्लॅनूय एप्रूव करून गेल्लो आसा आनी वी हॅव टू पे TCP अरावंड 14 लाख फी. सगळे प्रोजेक्ट बी बजेट अंडर आय थिंक 32 जनरल बजेटीच्या अंडर हे केल्ले आसा, CMन सायन केल्ली आसा. तुमकां सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा, मातशी फायल फास्ट फॉरवर्ड करपाची. लास्ट 1 वर्स हांव सगळें काम केल्लें आसा, बजेटूय सगळें केल्लें आसा. CMन एप्रूव करून म्हाका दिसता अंडर सेक्रेटरी गावणेकारा कडेन फायल आसा. सो ही प्लीज करपाचो, कित्याक हो जो प्रोजेक्ट करतना एकूच रिक्वेस्ट, फुडल्या 30 वर्सांचे तालुक्याचें विजन पळोवन ही बिल्डींग करपाची. आनी हे जर करीत जाल्यार एक म्हणजे सगळी ऑफिसां एकी कडेन येतली, पार्किंग इश्यू सॉर्ट आउट जातलो आनी हे बिल्डिंगेक 3 कडेन एक्सेस आसा. जो बायपास रस्त्या कडल्यान एक्सेस आसा, सद्याची एंट्री आसा डेप्युटी कलेक्टर ताका आसा आनी पयलींचे पुलीस स्टेशन आसले सायटीक थंय आसा. ते सगळे डिमॉलिश करून करचे पडटले. सगळे चडशे केल्ले आसा, तुमी फायनल टचीस करपाचे आसा. दुसरो जो इश्यू आसा आमचे ESI, तुमकां सर खबर आसा, थँक्यू म्हणटा तुमी म्हाका जागा अलॉटमेंट करपाक. ESI हॉस्पिटलाक हेल्प केला, थँक्यू. हांव हावजिंग बोर्ड चेअरमॅन आनी मिनिस्टराकूय म्हणटा. आतां ही जागा जी आसा ती 20,000 स्क्वेअर मिटर ESI हॉस्पिटलाक अलॉट जाल्ली आसा. इश्यू आतां एकूच सांगता, तुमच्या मामलेदार ऑफिसान रावला. 15 फेब्रुवारीक म्युटेशनाक फायल घातलेली आसा. हावजिंग बोर्डाची जागा ESI हॉस्पिटलान घेतलेली आसा. आज 6 म्हयने जाले म्युटेशनच जायना. म्युटेशनाचो टायम फ्रेम आसा 15 डेज. जायना कित्याक सिली रिजन्स आसता. त्या हावजिंग बोर्डा कडल्यान कितें ते बरोवन म्हणटा, एफिडेवीट हाड म्हणटा. हावजिंग बोर्ड MD म्हणटा आमी एफिडेवीट दिवंक शकना म्हणटा. तुमच्या मामलेदाराक तुमी रिक्वेस्ट करून ती जागा ट्रान्सफर करून घेयात ESIचे. आनी हे ESI हॉस्पिटल जे आसा 150 बेडेड आसा, 300 crore प्रोजेक्ट आसा. प्लीज फॉलोअप करून घाला. हे जर करशात जाल्यार सबंद बिचोले तालुका, दोडामार्ग एरिया, थिवी, ह्या सगळ्या लोकांक थंय फॅसिलिटी जातली. आनी हे खुबशें काम जाल्लें आसा. वी नीड टू ओन्ली एक्सपिडेट आनी हे करचें आसा. तिसरो जो विशय आसा, आमकां सगळ्यांक खबर आसा की मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस म्हणजे आमच्या सगळ्या लोकांचे, कॉमन लोकांचे म्हणजे रोज केसीस असतात. सगळ्यान जे इम्पॉर्टंट केसीस म्हजे खुबशे कलीग उलयल्ले आसा ते जे टेनन्सी आनी मुणकार एक्ट केसीस असतात. हे केसीस कितलेशे वर्साचे वर्सां पेंडींग आसात. प्रत्येक फावटी जर गेलो जाल्यार केसीस ह्या नाल्यार त्या खातीर एडजॉर्न जाता. एक्चुअली सरकारान खुबशे जॉयंट मामलेदार अपॉयंट केल्ले आसा. आनी हे कितें जाता, एडजॉर्न जाल्या मुळे जे एडवोकेट आसा त्याची फी लागता, लोकांक ते फी दिवची पडटा. म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसा, जो डेप्युटी कलेक्टर आसा त्यांनी हे 15 दिसांनी हे केसीस रिव्यू करून घेवपाचे. बाबा कितले डिस्पोज केला, नाल्यार कितले डिस्पोज करू शकता. आनी कलेक्टर, आय नो कलेक्टर बिजी आसता, एटलिस्ट मंथली नाल्यार 2 म्हयन्यांनी एकदा तरी हो रिव्यू घेवपाचो.
नाल्यार हे दिसान दीस हे केसीस वाडत रावतले असतात आणि लोकांचे कशें असता न्ही हे जो लोकांचो टेनन्सी आणि मुनकार म्हणजे कंटिन्युअस प्रॉब्लेम असता म्हणजे नेवर एंडिंग प्रॉब्लेम असो दिसता आणि थोड्यांचे स्टोरी सांगप कशें असता म्हजो बापूय करतालो आतां आपूण करता म्हणजे कोणाक आतां विश्वासच जायना हे करपाक दुसरें म्हणजे तो म्युटेशनय केसीस न्ही तशेंच परत पेंडींग आसात सो हे म्युटेशन केसीस आनी टेनन्सी मुनकार जाता तितके तुमच्या कलेक्टराक मातशें सुपरविजन दिवन तुमच्या डेप्युटी कलेक्टर जो इंचार्ज आसा तालुका लेवल ताका हे रिव्यू करून केसीस सांगात सो दॅट हे जातले हल्लीच जर तुम्ही पळयल्यात सगळे जाण कलीग उलयले हल्ली ह्या 15 दिसांक पावस खूब कितकीशीच झाडां पडलेली आसात म्हणजे म्हज्या मतदारसंघात रोज झाडां पडलेली आसात हांव तुमचें अभिनंदन करता तुमची टीम शेनवार आयतार सुद्दां ऑन ग्रावंड येवन काम करता स्पेसिफीक अभिनंदन करता एका आयतारा एक व्हडलो डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसाच्या फुडें वडाचें झाड पडलें आनी ताच्या सकयल एक गाडी ट्रॅप जाली आनी ते गाडयेन एक बायल आशिल्ली हांव आमचें अभिनंदन करता मयेचे आमदार प्रेमेन शेट आमची सगळी म्हणजे हाची फायर डिपार्टमेंट डेप्युटी कलेक्टर आमी 8:30 आमी सुरू केल्लें काम 1:40 आमी ते बायलेक आमी ते गाडयेंतले भायर काडला सो इट वॉज गूड सक्सेसफूल फूल सपोर्ट मेळ्ळो आमकां दे वर देर रायट ऑन द ग्रावंड डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार सगळे जाण आशिल्ले ऑफिसर पण म्हाका इतलेंच सांगूं शकता म्हाजे कडेन एक लिस्ट आसा आमच्या मतदारसंघान 2022 आमी सगळ्यांक इन्स्पेक्शन केल्लें म्हाजे कडेन कॉपी आसा अरावंड 16 झाडां आसलीं जी डेंजर ट्रीज म्हणून केल्ली पण हे डेंजर ट्रीज अजून काडूंक ना आणि हल्ली पावसान 15 दिसांनी रोज एक झाड पडटा म्हणजे आज सुद्धा एक जुनी भिंत पडला 2 दीस पहिले एक झाड पडला रिक्वेस्ट करता की सदांच तांचं कितें असतं तुमच्या ऑफिसरांच्या आमच्याकडे फंड्स ना म्हणून तुम्ही हेतून सिन्सियरली हे करात तुमच्याच तालुक्यात काल एक ते चली पडून झाड पडून ती चली एक्सपायर जाल्या अनफॉर्च्युनेटली जर हेच बिचोले ते दीस जर ती बायल जर मेल्ली जाल्यार इट वूड हॅव बीन व्हेरी बॅड ऑन अवर पार्ट एज अ लोकल एमएलएज ऑर ऑन द एडमिनिस्ट्रेशन सो रिक्वेस्ट करता तांचे तुम्ही बजेट वाडात नाल्यार स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दियात तुमची बजेट आसा तुम्ही बिल सबमीट करा कलेक्टराक एकदा ही बजेट सोंपली काय काडात म्हणून सांगात नाल्यार कितें जाता हो आनी येयल्ले डिझास्टर मॅनेजमेंट मिटिंगेक जेन्ना आमी ह्याच्या पयलीं घेता प्री मॉन्सून मिटींग घेता एकूच विशय एवरी सरपंच पंच काडटा की कितें आमी झाडां सांगलेले अजूनय कट करूंक ना म्हणटा ती जागा कट करूंक ना नाल्यार ती हे ट्रिमींग करूंक ना म्हणटात हो विशय आसपाक जायना सर हे मातशें तुमी आय नो यू वील रिक्वेस्ट दॅम हाचेर मातशें स्ट्रिक्ट रावात हाचेरय तुमी तांकां हे करात 2 मिनटां घेता सांग ना सेकंड कितें जाता न्ही हे अशें डिझास्टर जाताना धाकटे धाकटे गाड्यांक ते केन्ना त्या गाड्यांनी उदक वता किंवा त्या गाड्यांक ती उजो लागता आणि मागीर जर तांकां आमी हेल्प करपाक गेला न्ही धाकटे गाडे म्हणजे हे तशे सामान्य लोक असतात तांचे जगतात त्या धाकट्या गाड्याचेर आमच्या डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या एम्बिटाच्या अंडर तांकां हेल्प करपाक कांयच नसता सो आमी कशें करपाचो हो क्वेश्चन येता हाचेर कितें तरी तुमी आनी कलेक्टर एंड यू ऑल शूड थिंक अबाउट इट तांकां कितें तुमी हेल्प करूं शकतात ते नाजाल्यार तांकां आमी कांयच हेल्प करूं शकना आमी वता थंय फोटो काडटा फायर डिपार्टमेंट रिपोर्ट दिता म्हाका दिसता फुडें कांयच जायना म्हाका आजूच एक मामलेदारान एक हे धाडला की अंडर सर्टन अमेंडमेंट आमी जे कमर्शियल शॉप्स बी आसा जातून उदक बी गेल्ले आमी कांयच मदत करूं शकना मग तांचो प्रश्न विचारता जर तुम्ही कांयच डिझास्टर जातूक मॅनेजमेंट करूं ना तुम्ही तलाटीक धाडून ते इन्स्पेक्शन कित्याक करता रिपोर्ट कितें करता आनी डिझास्टर मॅनेजमेंट म्हणून कितें करता तुम्ही कितें हांगा फक्त घरांक तुम्ही करूंक शकतात सो हांकां कित्याक करूं शकनात देर आर अमेंडमेंट्स जी कितें केल्ली आसात ती सो ताचेर तुमी वर्क ऑन करा नाल्यार तुमी अवेरनेस करा लोकांक की बाबा फाल्यां डिझास्टर जालें तुज्या दुकानान उदक गेली तुज्या आनी कितें उजो जालो आमी कांयच करपाचें ना तुमकां म्हणून अंडर डिजीज नाल्यार तुमी यू डू अ फायर इन्शुरन्स यू डू नाजाल्यार आनी कितें फ्लड इन्शुरन्स करा तुमी अशें सजेस्ट करा कित्याक मोमेंट असले गोश्टी जाल्यार काय ते आमच्या कडेन येतात लास्ट 1 मिनिट सेकंड खुबशे टायम गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आपल्या खातीर प्रोजेक्ट करच्या खातीर कोणाची तरी जागा एक्वायर करता आनी एक्वायर केली काय गव्हर्मेंट कितें करता ते म्युटेशन करता आनी त्या लँड ओनराचें नांव आसता आनी गव्हर्मेंटाचें नांव आसता फक्त म्युटेशन करता पार्टिशन करिना एडमिनिस्ट्रेशनान तुमी तांकां सांगपाक जाय की तुमी खंयचेय सरकारी डिपार्टमेंटान जागा एक्वायर करता काय नुसतें म्युटेशन करा पार्टिशनय करा नाल्यार कितें जाता तो लँड ओनर हांव आज म्हाजी जागा दिता सरकाराक रस्तो वचपाक फाल्यां म्हाका जर थंय घर बांदलें जाल्यार म्हाका गव्हर्मेंटा कडेन वचचें पडटा आनी मागीर गव्हर्मेंट ऑफिसर म्हाकाच त्रास करता मागीर जागा एक तर दिवपाची सरकाराक आनी सरकारच म्हाका त्रास करता हें जावपाक जायना सो म्युटेशन एंड पार्टिशन हॅज टू बी कंप्लिटेड ऑन टायम सगळ्यान एकूच लास्ट इशू एम्प्लॉयमेंट म्हणटात ते
सर हांव मिनिस्टर सर हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता तुमच्या कडेन इतले फॅक्टरीज आसा हे आसा एम्प्लॉयमेंट इशू आसा तुमचे न्ही खंयचेच फॅक्टरीचे HR ओनर म्हाका दिसता सरकाराचे व्हडलेशे काय आयकना ते जॉब दिवपाक जाय भायर एडवर्टिजमेंट घालतात त्यांच्या HR कडेन उरले तुका कॅरूच काडना तुमच्या कडेन काय कंट्रोल बी ना तुमच्या कडेन कांयच पावर्स ना काय विचारता आनी आमी म्हणटा एके वाटेन भुरग्यांक आमच्या जॉब दिवंक जाय युथांक जॉब दिवंक जाय ते जर कंपनी वाले तुमचे काय आयकना तुमच्या कडेन पावर ना जाल्यार ते तुमच्या भुरग्यांक जॉब कित्याक दितले आमी काय सरकार सगळ्यांक गव्हर्मेंट जॉब दिवंक शकनात खंयचोच HR रिस्पॉन्स करना हाचे सिरियसली विचार इनफॅक्ट एम्प्लॉयमेंट जो इश्यू आसा ताका सेपरेट टायम जाय आनी सगळ्यांनी ताचेर उलोवंक जाय कित्याक सगळ्या हांव परत एकदां सांगता सगळ्या आमदाराच्या मिनिस्टराच्या घरा कडेन अर्दो टायम जे लोक येतात ते जॉबाकूच येतात आनी खंयचो कंपनी वालो कॅर करना तुमकां रिस्पॉन्स सुद्दां करनात हाचेर तुमी सिरियस हेचो अर्थ कोणाक तुमी टार्गेट करूं नाकात पण तुमच्या कडेन कितें तरी अशें दवरात रूल बाबा तुमी ह्या लोकांक तुमी एम्प्लॉय करूं जाय कित्याक ना जाल्यार तुम्ही आता हे सगळे कंपनीवाले भायल्या लोकांक हाडटा म्हणजे कितें गोंयकार आमचो खंयचोच भुरगो हुशार ना गोंयकार आमच्या भुरग्याक कांयच कळना आमच्या गोंयकार भुरग्याक काम करपाक ना अशें कशें जावंक शकता जर आमच्या गोंयकार भुरग्याक काम करूंक नाका जॉब करूंक नाका जाल्यार गोंयकार आमचो भुरगो मुंबय दिल्ली वचून कित्याक जॉब करता आवटसायड इंडिया वचून कसो जॉब करता आनी स्टील इज सक्सेसफूल देर हो आमी एक क्रिएट केला की आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक काम करूं नाका तांकां फॅक्टरीन काम करूं नाका आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक पोट आसा उपाशी रावल्यार कोण काम करचो ना पण ते एनवायरमेंटूय प्रोवायड करात न्ही सो यू नीड टू थिंक इन सच अ वे की गोंयकार भुरग्यांक फर्स्ट प्रायोरिटी थँक्यू देव बरें करूं. Requesting all ruling MLAs to kindly restrict your demands to 5 minutes. स्पीकर सर म्हाका एकट्याकच एक 10 मिनटां तरी अलाव करा स्पीकर सर. स्पीकर सर आय सपोर्ट डिमांड्स लिस्टेड फॉर टुडे अँड ओपोज कट मोशन. स्पीकर सर पयलो हांव उलयतना हांव गार्बेजीचेर येता म्हणजे गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट. स्पीकर सर ओल्ड गोवा हॅज बीन डिक्लेअर्ड एज ए वर्ल्ड हेरिटेज सायट बाय युनेस्को. स्पीकर सर वर्ल्ड हेरिटेज सायट जेन्ना म्हटली काय ना हांगा गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट हो येवपाक जायना कारण स्पीकर सर कशें आसा आमच्या गोंयच्या साहेबा कडेन दिसाक तुमकां एवरी म्हणजे प्रत्येक टायमाक हांव काडटां दिसाक 15-20 हजार लोक येता. आमचे एवरी 10 वर्सांनी आमच्या गोंयच्या साहेबाक आमी थंय भायर लोकांक दर्शन घेवपाक आमी भायर दवरता थंय हाडटा बॉडी दवरता लोक हजारांनी न्हू लाखांनी न्हू कोटींनी लोक येवन दर्शन घेता. ह्या वाठारांत जर असो जर गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जर येयलो जाल्यार कितें जातलें हें हांव तुमकां सांगूंक शकना. स्पीकर सर आमकां लोक कित्याक लागून निवडून हाडटा कितें एक बरें जावचें जी वस्त आमकां कितें येवपाक नाका ही वस्त येवपाक जायना ह्या खातीर आमकां लोक निवडून हाडटा आनी हे लोकांची आमच्या प्रत्येकाची जबाबदारी जी वस्त खरोखर बरी न्हू हाचें गार्बेज ट्रिटमेंट हो जावो पूण अशें ह्या लोकवस्तीन नाका कारण लोकवस्ती म्हणजे कशी आयज त्याच वाठारांत जवळ जवळ 20 ते 25 हजार लोक थंयच रावता तेन्ना ही अशी वस्त जर येयली गार्बेज ट्रिटमेंट तुमी पळया स्पीकर सगळी घाण जी पळय आसा लोकांक जे कंपाउंडाक तेकोन हो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट येता. म्हाजो विरोध फक्त हेका लागून आसा तुमी जर गार्बेज ट्रिटमेंट हो 1990 म्हणजे 90 हो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट हाडपाचो थंय प्लॅन जाल्लो. स्पीकर सर जर प्लॅन जर जाल्लो त्या टायमार थंय घरां नासलेलीं कंपाउंड नासलेले कोणाय बंगले नासलेले जावं आनी कितें नासलेलें त्या जाग्यार तेन्ना तांकां एक्चुली परमिशन दिवंक जायनासलें. आयज त्याच कंपाउंडाक तेकोन 400-500 फ्लॅटां थंय तेकोन आसा फूल सरावंडींग आसा फक्त एकूच सायडीन ट्रक वचपाचें. हांवें फाटल्या दिसांनी सर्वे सुद्दां केला. हांव फक्त इतलेंच मागता कारण मिनिस्टर आमचो डॅशिंग आहा मिनिस्टराची टीम बरी आहा आमचो कलेक्टर बेस्ट काम करता डेप्युटी कलेक्टरूय बरें काम करता त्याच बरें मामलेदार कारण अभिनंदन करता तेंचें कारण बाबूश मिनिस्टर म्हणजे आमी भाईच्या टायमार जे 2002 सुद्दां बाबुशाक पळोवपाक लागून आमी कितले एक दीस रावतालो बाबूश कोण पळय तो कारण इतलो डॅशिंग मनीस आहा आनी म्हाका तरी इतली खात्री आहा जेणे करून आतां तेका आमचे लोक कॅथलीक लोक आमचे भाव कितलेच रावता हिंदू भाव रावता सगळे समाजाचे लोक आमचे थंय रावता त्या लोकवस्तीन तरी तो गार्बेज परत एकदां मिनिस्टरान टेंडर काडपाचें एक हें केल्लें आसा तेका लागून म्हाजो मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट आहा कारण परत आमचे लोकांचे सेंटिमेंट जे लोकांच्या मनाची कितें भावना आहा ती दुखोवप न्हू. स्पीकर सर इतलोच म्हाजो तेका कारण आमी आयज पळयता फाल्यां आमी इतलें ब्युटिफिकेशन करता इतले पयशे मोडटा आनी लोक येतात ते टुरिजमाचे लोक थंय पोट भरता फाल्यां सकाळीं हांव सांगू स्पीकर सर थंय कोणूच येवचें ना. हें म्हाजें पयलें मागणें म्हाज्या मंत्र्या कडेन आसा आनी मंत्र्यान हें सारकें लक्षान घेवपाचें खंयचो तरी जागो दुसरो एक्वायर कर. हांव म्हणना तुका अमक्या हितून कर पण आमच्या ओल्ड गोवान
जे तुम्ही सिलेक्ट केल्ले आहा तितून तरी आमकां तो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट नाका. हांव आनी एकदां रिक्वेस्ट करता मंत्र्या, कारण मंत्री हें आयकून घेतलो हें म्हाकाय खात्री आहा, कारण परत परत तो चाळून पयर तें न्यूजार पळयलां म्हण हांवें एक स्टेटमेंट केला, कारण तुमी तशें करचें न्हू. ही जी भावना आमची तुमी आयकून घेवची. स्पिकर सर, त्याच बरोबर आमची खोर्ले पंचायतीन स्पिकर सर, हांव कित्याक लागून म्हणटा खोर्ले पंचायत, हांव पंचायत मिनिस्टराक दाखोवपाक आसा हें, पण तुमकां गार्बेजाक लागून लागता म्हण हांव हें दाखयतां. स्पिकर सर, दिसाक गार्बेज ट्रिटमेंट, जो गार्बेज खोर्ले कलेक्शन करताले, ही गार्बेज एवरी डे बाय डे एकटो गोरखनाथ केरकर म्हणून पंच आहा आनी बायल तेजी डेप्युटी सरपंच आहा, ही खोर्ले पंचायत आमची धुळापेर, आपले प्रायवेट जाग्यान डेली व्हरून हे एक्चुली गव्हर्मेंट पयशे फारीक करता. पयर आमी बिडिओक आपयलो, बिडिओची टीम येयली, कारण हो स्वताचो पंच आपले हितून बरयता रायटिंगेन आनी 4-4, 12-12 लाख रुपया काडटा. सगळे प्रुफा, इवन सगळे सेक्रेटरी आनी बाकीचे सगळे मेळोन हे सगळे 2 नंबर काम करता. मिन्स गव्हर्मेंटाचे पयशे खावपाचें काम करता. 4-4 लाख एका भुरग्याच्या आपल्या काम करता त्या हॉटेलाच्या तेंच्या नांवार, कारण हे गार्बेजीन केन्ना इनवॉल्वमेंट ना. असल्या मनशाक तुमी एक्शन घेवपाची कित्याक लागून रावता, आनी हे आतां रातचे उदकान व्हरून उडयता. स्पिकर सर, ही गार्बेज आतां धाडपाची खंय, प्लांटाचेर धाडपाची, पयशे फारीक करता गव्हर्मेंट आमी तेका, पण ही गार्बेज रातच्या उदकान उडयता. पयर हांवें रिक्षा डायरेक्ट धरली तेंची, पुलिशेक धाडलो. दुसरो कोण तरी फोन मारता आनी सांगता तेजी रिक्षा सोड म्हणून. हें कितें स्पिकर सर? हांव हें खोपून घेवचो ना स्पिकर सर, हें मातशें मिनिस्टरान सारकें लक्षान घेवचें, नाल्यार आयज रातचें हांवूय वॉच करपाक मनीस दवरलेले आसा. आयज रातचें मुद्दम पळय, हें सगळी जी गार्बेज एवरी डे बाय डे ही गार्बेज डायरेक्ट वयतली उदकान सोडटा, दर्यान व्हरून उडयता. पण आयजूय हांव तांकां धरतलो. स्पिकर सर, त्याच बरोबर त्याच मनशाचे आनी दुसरे कारनामे सांगता स्पिकर सर, त्याच मनशाचे. स्पिकर सर, तुमी म्हणटाले एक हे जी बिल्डींग कन्स्ट्रक्शनाची ही आमकां कित्याक लागून दाखयता, जे आमचो कितें. स्पिकर सर, तेणी डायरेक्ट कलेक्टराक, आमचे कलेक्टर, हांव कलेक्टरा कडेन उलयल्लें आसा, कलेक्टरान खूब सपोर्टूय केल्ल्या, कलेक्टरान आयजूय आपली फ्लायींग स्कॉड धाडलेली आसा. स्पिकर सर, हे मनीस इनलिगल, आमी TCPन सुद्दां तेका रिवोक केल्ली आसा, आमी तेका परमिशन दिल्लें ना, तेका शोकोस नोटीस धाडलेली आहा. पण हे मनीस जो डेप्युटी सरपंच आनी जो पंच आहा, हे सगळे एवरी डे बाय डे इनलिगल ते काम चालू. पळय स्पिकर सर, बिल्डिंगो एकूच न्हू, अश्यो 5-5. हांव म्हणटा डेप्युटी कलेक्टर, सॉरी आमचो कलेक्टर आसा, कलेक्टर म्हणजे सगळ्यांचो कलेक्टर, आमचो नॉर्थाचो कलेक्टर, कलेक्टराची ऑर्डर तो आयकनासतना थंय इनलिगल काम चालू आसा. हें कितें स्पिकर सर? स्पिकर सर, हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां, आयचे आयज तेणी ऑर्डर दिवपाची आनी ते सील करपाक जाय. फाल्यां पर्यंत आमकां तेजो रिजल्ट जाय. आमी अशें सगळें इनलिगल काम जे आमच्या गव्हर्मेंटाक लॉस जाता आमी केन्नाच आयकून खोपून घेवचें ना. स्पिकर सर, हरशें कामाक जालें ओके, पण हें कितें? हे गार्बेज बाकीचे सगळें, लोकांचे दिसाक 50 फोन येता स्पिकर सर, दारान. जो पळय कॉन्ट्रॅक्टर आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टराक जुनाच्या हितूनसून भायर काडून तेका उडयला आनी स्वताक आपूण करता कलेक्शन. डिस्कस केल्लें आनी मुख्यमंत्र्यांनी म्हाका प्रॉमीस केल्लें स्पिकर सर, जे आमची PDA खोल्ले म्हणटा, आमी फर्स्ट ओनर, सेकंड ओनर, थर्ड ओनर, जी कितलीशींच तेंची घरां आसा स्पिकर सर, लास्ट कितलीं वर्सां तेंच्यांनी खूब खटपट केली. स्पिकर सर, एक मिनट, खूब खटपट केली. जी PDAन आसा, आमी तांकां पयर प्रॉमीस केला, हांवें आमच्या मुख्यमंत्र्या बरोबर डिस्कस केल्लें आसा. मुख्यमंत्र्यान म्हाका आश्वासन न्हू, 100% म्हाका तेणी प्रॉमीस केला की आमी तेंची घरां तेंच्या नांवार करया. स्पिकर सर, म्हाजें इतलेंच म्हणणें, गरीब लोक आसा, एक तो कितें जर आपलें जर घर म्हणून जाल्यार आपले घराचे तेजे कडेन एक कसलो सुद्दां डॉक्युमेंट्स ना. स्पिकर सर, तेजेंच घर तेच रावता, सेकंड पार्टी, थर्ड पार्टी. हांव मिनिस्टरा कडेन 4-5 फावटी मिटींग घेतल्या, मंत्री म्हाका सदांच हेल्प करीता, आनी कारण तेजे कडेन ती नॉलेज आसा आनी भरपूर सिनियर, ताका ती आयडिया आसा कशें करूंक जाय. मुख्यमंत्र्या कडेन हांवें मागला, मुख्यमंत्र्यांनी म्हाका आश्वासन. स्पिकर सर, आमी मिनिस्टरान, मंत्र्यान बसून, मुख्यमंत्र्यान बसून आमी एक मिटींग घेवन जी तेंची घरां आसा, म्हाका दिसता आय थिंक मोर दॅन 208 या 10 इतलींच आसा ती, बाकी सगळ्या लोकांनी नांवार करून घेतली. वो तेंचेर मातसो एक अन्याय कसो, कारण तांकां कितेंच करूंक मेळना. आपले बाबा घराचेर बाबा आपूण एक कितें लोन काडटलो, एक 50,000 सुद्दां जाल्यार तांकां तो चान्स मेळना. स्पिकर सर, म्हणून हांव मंत्र्या कडेन मागता तेजेर एक लक्ष घालचें आनी जाता तितले बेगीन. हांवें तांकां प्रॉमीस केला स्पिकर सर की सप्टेंबर ते ऑक्टोबर पर्यंत, मिन्स दीस इयर, ह्या वर्सा भितर तेंची घरां तेंच्या नांवार जातलीं. कारण तेंचेर एक म्हाका अशें तरी दिसता, हांव अन्याय असो म्हणूंक शकना, पण
कितें नाल्यार कितें तरी ते खंय तरी कमी पडटा, पण ह्या फाटी आमकां स्पिकर सर ते करपाक जाय आनी जाता इतले बेगीन मागता. मंत्री सगळ्या हितूनी नॉलेजेबल आसा, सगळें खबर आसा, म्हणून म्हाका गॅरंटी आहा की मंत्री करतलो. फक्त गार्बेजीचेर एकूच जो बांयगणी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा हेजेर स्पिकर सर तुमी मातशें मिनिस्टरान चिंतपाची खूब गरज आहा. थँक्यू. Ullas Toikar. Speaker, sir, 1 minute, please. Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the hour be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Ullas Toikar. स्पीकर सर, आयच्या डिमांडांक सपोर्ट करपाक उबो रावला आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक. आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर खूब बरें काम करता. खुबशा आमदारांनी सांगलां की खरेंच ते बरें काम करता. स्पीकर सर, आमी पळयता डिमांड नंबर 7 सेटलमेंट एंड लँड रिकॉर्ड. हांगासर खुबशे लँड पार्टिशन आसता आनी हांगासर ह्या डिपार्टमेंटान स्टाफ कमी आसल्या कारणान खुबशीं कामां ही आडखळून उरता. त्या खातीर हांगा स्टाफ दिवपाची गरज आसा. तशेंच स्पीकर सर, डिमांड नंबर 52 लेबर. आमी पळयता की खुबशे लेबर आसता ते भायले स्टेटीसून येता आनी तेंचे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसता, बिल्डर आसता, तेंची रावपाची वेवस्था करना ते आनी ते खंय तरी ते एक रुमान 10-10, 15-15 लोक ते लेबर रावता आनी तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी आसना, तांकां बाकीचे तेंचे न्हावपाचे जावं कितें हें करपाची फॅसिलिटी आसना आनी त्या खातीर सरावंडींग सामकें थंय एक हायजिनीक सामकें ते एरिया जाता आनी त्या खातीर डेंगू, मलेरिया ह्या सारके रोग तयार जाता. हालींच म्हाज्या रुमडामळ हांगासर जेन्ना एक डेंग्यू जावन एक भुरगो मेलो आनी आमी तेन्ना पळोवपाक गेले विथ आमचे डॉक्टर्स हेल्थाचे आनी ते पळयले आमी ते बॅरला भरून उदक दवरता, ते टॉयलेट्सांचे रस्त्यार करप आनी ह्या खातीर म्हाका दिसता की आमच्या लेबर डिपार्टमेंटान हेचेर लक्ष दवरपाक जाय आनी अशा कॉन्ट्रॅक्टर बिल्डरांक तेंची सारकी वेवस्था करपा खातीर इन्स्ट्रक्शन दिवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमी स्पीकर सर पळयता डिमांड नंबर 60 एम्प्लॉयमेंट. आमच्या मुख्यमंत्र्यान तशेंच रेव्हेन्यू मिनिस्टरान एक भुरग्यां खातीर एक बरी एप्रेंटिसशीप ट्रेनींग प्रोग्राम केलो आनी ह्या खातीर आमचे जे यंग भुरगे जे शिकल्या तांकां एक ट्रेनींग दिवपा खातीर तांकां एक जॉब तांकां प्रोवायड केलो आनी आयज आमी पळयता की ते भुरगे 1 वर्स जाले शिकोवन ट्रेन जाल्या आनी ही जी स्कीम आहा ती परतून तशी चालूच दवरपाची, कारण भुरगे जे नवे नवे शिकता तांकां सुद्दां एक सरकारी ऑफिसान बरें तांकां एक्सपिरियन्स मेळटलो. त्याच प्रमाणे आमी पळयता की एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट एक तेंचे कलेक्शन डेटा दवरपाक जाय अनएम्प्लॉयड भुरग्यांचो, कारण ते डेटाचेर कितल्यो वेकन्सी आसा, कितले प्रायवेट हितून आमचे जॉब आसा हे त्या एम्प्लॉयमेंटा मार्फत ते भुरग्यांक कळटले. ह्या खातीर एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंटान ते एक डेटा तयार करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी डिमांड नंबर 33 रेव्हेन्यू ती एक खुबशा गांवांनी आलवारा जमीन आसता आनी आलवारा जमीन ही पोर्तुगीज टायमा पासून खंयच्या तरी आजा पंजाच्या नांवार आसता आनी आतां सरकार तांकां ओनरशीप रायट दिवपाचें थरयता तेन्ना अशे खुबशे जेंचे हायर्स आसता. एक घरान जर 5 भाव आहा, खंय तरी एकट्या भावाच्या नांवार ती सर्वे लागलेली आसता आनी तो एकटोच भाव ती प्रॉपर्टी आपली करपा खातीर भोंवता तेन्ना अशे जे हायर्स आसता बाकीचे तांकां सुद्दां कॉन्फिडन्सान घेवन तांकांय तितून तेन्ना तुमी जे डिक्लेअर करतले ओनरशीप तेन्ना तांकांय कॉन्फिडन्सान घेवपाची खूब गरज आसा. तशेंच आमी पळयता की खुबशे अशे कमुदाद जाग्यांचेर इलिगल कन्स्ट्रक्शनां जाता. म्हाजो डिमांड आहा की सरकारान आमी पयलीं 20 पॉयंट प्रोग्राम करताले जे कोण गरीब जेच्या घरा ताका घर ना रावपाक अशा लोकांक आमी 100 मिटर जागो दिताले सरकारा मार्फत. हे जे अशे कमुदाद जागे जर इलिगल एन्क्रोचमेंट जाता, भायले लोक येवन जर एन्क्रोचमेंट करता जाल्यार आमच्या गोंयकारां खातीर अशे 20 पॉयंट प्रोग्राम करून हे जागे जर दिले जाल्यार खुबशे बरें काम जातलें. त्याच प्रमाणे आमी पळयता की मामलेदार हे खुबदां बिजी आसतात, तेंचे कडेन इलेक्शन ड्युटीचें काम आसता, तांकां समरी रिविजन, म्युटेशन केस, मुणकार केस, तशें LAQ अशें खुबशें तांकां काम आसता. तेन्ना सरकारान म्युटेशन घेवपा खातीर जावं मुणकार केसी घेवपा खातीर एक
स्पेशल तांकां मामलेदारांक अपॉयंट करपाक जाय आनी तांकां दुसरें काम दिवपाक जायना, कारण अशें खुबशीं कामां असल्या कारणान लोकांक बेगीन काम जायना, तेंचे डेट पडत आसता. ह्या खातीर मिनिस्टरान मातशें लक्षांत दवरपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमी पळयता की जेन्ना एक मनीस मामलेदाराचें रेजिडंट सर्टिफिकेट एप्लाय करता तेन्ना पयलीं बर्थ सर्टिफिकेट खुबश्यो मिस्टेकी आसता, नायक आसता की नायक्यू जाल्लेले आसता, परब आहा ते परब जाल्ले आसता. बारीक एक स्पेलिंगा खातीर मामलेदार त्यो रेजिडंट सर्टिफिकेट पेंडींग दवरता. आमी खुबदां एप्रोच जाता. कारण म्हाजे कडेन मिनिस्टरा कडेन एक विनंती आहा की बारीक मिस्टेकी आहा जाल्यार गोंयकार तेंचे कडेन बर्थ सर्टिफिकेट आहा अशा लोकांक त्रास न दिता तेंचे टायमार रेजिडंट सर्टिफिकेट दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 16 सावथ गोवा कलेक्टरान खुबसो स्टाफ कमी आहा, तलाटी कमी आसा. म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी इंटरव्यू बी जाल्या पूण आजून तांकां कोण अपॉयंट करूं ना. खुबशे तलाटी जे आहा तांकां एडिशनल चार्ज दिल्ले कडेन आसा आनी त्या खातीर जाता तितके बेगीन हे स्टाफ घेवचे अशी हांव रिक्वेस्ट करता आनी थँक्यू म्हणटा. Rodolfo Fernandez. Speaker, sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. पयले सुवातेर आमचो ऑनरेबल रेव्हन्यू मिनिस्टराक हांव थँक्यू म्हणटा, कित्याक फाटल्या दिसांनी जेन्ना पळय हांव ते 4 आंब्यानी माचयेचेर उलयलो तेणें रोखडी टिमींग धाडून तेजो रिपोर्ट काडून म्हाका एक कॉपी धाडलेली आहा. आनीक पायपलायनीचे फावंडेशन वीक आहा म्हणून तेजेर ते इन्स्पेक्शनाचेर बरयलेलें आहा. तशेंच थिंगा पायपलायनीक जेन्ना तूं मानशेर वयतलो जाल्यार थिंगासर एक पाथवे आहा. ते पाथवेचेर म्हाका दिसता ती टीम म्हाका दिसता वचोंक ना, कित्याक ती मातशी सकला आहा. ते पाथवेचेर वचत जाल्यार सारकें गमता की तो बीम बँड जाल्लो आहा आनी ते सगळे फातर ते सकला देंवलेले आहा. ते तर पळयत जाल्यार सारकें गमतलें. ताका लागून ते मातशें तें धाडून मातशें करचें. तशेंच म्हाका सेटलमेंट एंड लँड रेकॉर्डाचेर उलोवपाचें आहा. जे 114 फॉर्म जे आमचे आसता तेजेर म्युटेशन नंबर आसता. आदले प्रॉपर्टीक एक पाड आसना. मात जेन्ना अशें म्युटेशन नंबर आसता तेच भाशेन स्पीकर सर कितें आसता, जेन्ना लोक प्रॉपर्टी घेवंक वयता तेन्ना तांकां इन्फॉर्मेशन ते 114 आसूंक जाय. ती प्रॉपर्टी लोन काडला जावं बँकीचो लोन आहा जावं MOU आहा जावं एग्रीमेंट आहा जाल्यार तेजेर 114 गरज आहा ते दाखोवपाची. ताका लागून केन्नाय कोणी लोन काडटलो जाल्यार तेणें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक तेणें गोमोवंक जाय आनी ते 114 थिंगा नंबर येयत जाल्यार कोण जेन्ना पळय प्रॉपर्टी घेवंक वयता जाल्यार ताका पयलेंच इन्फॉर्मेशन मेळता की बाबा हे प्रॉपर्टीचेर बँकीत लोन काडला जावं प्रायवेट लोन काडला जावं तेणें एग्रीमेंट आहा जाल्यार ते पयलेंच गमता आनी तो प्रिपेर्ड आसता. ताका लागून हें मातशें करचें. कित्याक तसोच म्हाका वालो दिवपाचो आहा आमचो ऑनरेबल आमचो चीफ मिनिस्टर आमचो लेट मनोहर पारीकर. बऱ्यांतलें बरें काम करून तो गेलोलो आहा आमकां गोंयकारांक, की तेणें जेन्ना पावर फेटर्नी जेन्ना कोणाकय दिताले आनी खुबशे फ्रॉड जाताले तेणें एक कायदो हाडलो की पावर फेटर्नी दिवंक जाता फकत ब्लड रिलेशनाक, आपल्याच फॅमिलीक. आनी हें करून खुबशे गोंयान आमची प्रॉपर्टी सेफ जालेली आहा. आनी आतां कितें जालां स्पीकर सर, जेन्ना हे फ्रॉड करता मनीस, हे कितें करता जेन्ना 114 एक मनशाचें नांव आसता, तो मनीस जर गोंयान ना, गोंया भायर आहा जावं तो इंडियेच्या भायर आहा, जाल्यार हे कितें करता मनीस, एक डुप्लिकेट ते 114 नांवाचो मनीस ते एक क्रिएट करता बोगस, म्हणजे पयसुलो हाडटा आनी तो आनी तेजी बायल ती पावर फेडून दिता एक आपल्या चेड्याक आनी तो चेडोय तेंचो बोगस आसता आनी ही पावर फेडून त्या चेड्याक दिता आनी तेजो चेडो मागीर ती प्रॉपर्टी विकूंक भोंवता. आनी हिंगा कितें जाता, जेन्ना कोण भायर आसता ताका गमना, भायर कितें करता केन्ना एडवोकेटीक मेवता, एडवोकेट कितें करतात इन्स्पेक्शन डिस्क्रिप्शन जावं प्रॉपर्टी टायटल चॅक करता आनी टायटल प्रॉपर्टीचे सेम आसता आनी सारकें क्लियर आसता. ते एडवोकेटीक गमना, कित्याक ते नोको आसता की तो डुप्लिकेट म्हण. तेन्ना ताका लागून चड गरज आहा केन्नाय कोण प्रॉपर्टी घेतलो जाल्यार तेणें तेजें घर पळोवंक जाय, शेजाऱ्यांक तेजे फोटो दाखोवंक जाय, ताका विचारूंक जाय आनी आपल्या आपल्या प्रॉपर्टीनी लोकांनी बोर्ड घालूंक जाय नॉट फॉर सेल आनी तेंचो नंबर घालूंक जाय. हे तर करीत जाल्यार खुबशे गोंयान हे प्रॉब्लम आमचे सॉल्व जातले. तशेंच म्हाका उलोवपाचें कलेक्टरेट नॉर्थ, आमचो कलेक्टरेट हिंगा आमच्या येवपाचें आमचे वाडी थिंगासर आमचो रस्तो आहा आनी कलेक्टरेट बिल्डिंगेक लागून आमचो रस्तो जो पास जालोलो आमच्या वाडये, तो रस्तो
वर्क ऑर्डर बंद जालेल्यान तो बंद पडलेलो कित्याक तो रस्तो आमचो बांदतले म्हणून वायडनींग करतले म्हणून ताका लागून हांव मागता की तो वायडनींग मातसो बेगीन करचो नाल्यार त्या लोकांक वाडीच्या खूब लोकांक त्रास जाता कित्याक थिंगा बंप्स आहा आनीक तो रोड नेवो बांदलेल्याक त्या लोकांक चड प्रॉब्लम जाता आनी तो जाता आसल्यार बेगीन करचो वायडन करचो वायडनींग करून थिंगासर पार्किंग सगळें करचें कित्याक कोटी थिंगासर येता आनी कोर्टाकी बऱ्यांतली बऱ्यो फॅसिलिटी दिवच्यो तशेंच म्हाका उलोवपाच्या लेबराचेर स्पिकर सर फाटल्या दिसांनी हांव उलयलोलो कितें आसता स्पिकर सर हे आमचे जे लेबर जे येता भायर सावन गोंया येता ते एवरी इयर ऑलमोस्ट 6 to 7 lakhs लेबर येता आनी पावसान ते मागीर वयता पत्ती हांव उलयतां फकत जे आमच्या कोणाकडे आमचे वोटींग कार्ड ना पळय तांकां कित्याक हे जे लेबर येता ऑलमोस्ट 6 to 7 lakhs आनी जाता कितें जेन्ना ते वयता तेन्ना एक पाट तेंचे इन्फ्लुयन्स यूज करून कितें आसता तालाटीक गोट धरता जावं मामलादाराक गोट धरता आनी ते बोगस रेजिडेंट सर्टिफिकेटी घेवन ते वोटींग कार्ड करता मागीर गव्हर्मेंट जॉबाक एप्लाय करता आनी अशें करून आमचें पॉप्युलेशन वाडटा ताका लागून हेजेर कांटोल उरपाक हांवें सांगलेलें फाटल्या दिसांनी की लेबरांचें कार्ड करपाचें आनी ताजो फिंगर प्रिंट घेवपाचें हे फिंगर प्रिंट चड इम्पॉर्टंट कित्याक बोलतेच ना तर तेणें जो एक कार्ड केलें आनी जेन्ना तो वोटींग जावं एका जॉबाक वयता तेन्ना त्या फिंगर प्रिंटाचेर तो सांपडटा आनी तो सांपडलो जाल्यार कोणें पळय तेजें कार्ड केलां जावं रेजिडेंट सर्टिफिकेट केल्या ऑटोमॅटीक तोय मनीस फोंडान पडलो जावं तो मामलादारी त्रासान पडलो आनी अशें करून आमच्या गोवोरमेंटाक आमकां गमतलें की कोण असलें बोगस करता पळय ते तशेंच म्हाका हेजेर आनीक एक उलोवपाचें हेजेर आमच्या कलेक्टरेटाचेर जीं झाडां आमची पावसाच्या आदीं जी पावसान मोडटा चड गरज आहा ही झाडां आमची हांदे कट करपाक कित्याक कितें आसता केन्ना बिल्डिंगेच्या सायडीक आदले झाड जर वाडलेलें आहा जाल्यार तें झाड रोडाक बँड जाता आनी ते रोडार बँड जाल्ले फाक ते हांद्यांक लागून केन्नाय पेजान मोडटा ताका लागून हे हांदे कातरपाची चड गरज आहा हे एक म्हाका सांगपाचें स्पिकर सर आनीक हांव सपोर्ट करता डिमांडाक बरो डिमांड आमच्या मिनिस्टरान घाल्लेलो आहा आनी कट मोशनाक ओपोज करता थँक्यू स्पिकर सर Viresh Barkar. Speaker sir, I stand to support cut motion and oppose the demand. Speaker sir, खूब इम्पॉर्टंट विशय आसा आनी खुबशे इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट्स आसा सो आमकां मातसो टायम दिवचो आमी ऑपोजिशनाचे आमदार आसा सो पयलूच सांगता स्पिकर सर सेटलमेंट एंड लँड रिकॉर्ड्स डिमांड नंबर 7 स्पिकर सर जो टायम बॉन्ड सर्विसीस आसा आतां डिपार्टमेंटाच्यो टायम बॉन्ड सर्विसीस प्रत्येकदां म्हणटा आमी टायम बॉन्ड सर्विसीस मेळटल्यो म्हणून हांव एक सांगपाक सोदता की आमी एक लेटर केल्लें लँड रिकॉर्ड्साक की आमचे शिरगांव गांवान एक आमी वॉटर टँक जाय म्हणून आनी तेजो सर्वे करचो म्हणून आजून पर्यंत स्पिकर सर तें जाल्लें ना हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन की बेग्यानच्या बेगीन तें करचें कारण इतलो तेंप जालो आमकां उदकाची समस्या ऑल ओवर गोवा आसा तशीच हांगाय आसा आनी अकॉर्डिंग टू गोवा रायट ऑफ सिटीजन टू टायम बॉन्ड डिलिव्हरी ऑफ पब्लीक सर्विसीस एक्ट 2013 आमकां तें टायमली मेळपाक जाय पण आजून पर्यंत तें जाल्लें ना हांव नकळो डिपार्टमेंट कित्याक डिले करता तें स्पिकर सर तशेंच आतां आमी पळयता टायम बॉन्ड डिलिव्हरीज म्हणटा आतां टायम बॉन्ड डिलिव्हरी म्हणटा तेन्ना खंय ना खंय म्युटेशन केसीस ज्यो आसा ह्यो खरें म्हटल्यार सगळ्यांच्यो टायम बॉन्डली मेळपाक जाय आतां आमचे कडेन स्पिकर सर एक LEQ आसा LEQ नंबर 199 आतां ह्या LEQ स्पिकर सर कशें आसा हांगा म्युटेशन केसीस ज्यो आसा ऑल ओवर गोवा ज्यो पेंडींग आसा त्यो 6447 आसा स्पिकर सर आनी आमच्या तिसवाडीनूच आतां तिसवाडीन आमी पळोवंक गेल्यार 654 आसात आनी सांतांद्रेन 260 म्युटेशन केसीस पेंडींग आसा आनी हांव तुमकां एग्जाम्पल दिता जेन्ना डिपार्टमेंटाक समज करपाक जाय जावं रिसंटली जो मॅटर जाल्लो आसा पुजा शर्माचो तो एक दिसा भितर म्हटल्यार 8 तारखेक तेंच्यांनी 8/10/2023 तेंच्यांनी अप्लाय केला आनी 9/10/2023 म्हटल्यार मंडे तांकां म्युटेशन कंप्लीट जाला सो कॉमन मॅन कॉमन सिटीजन जो आसा तांकां टायमली डिलिव्हरी मेळना पण जो VIP म्हणटा हो VIP कल्चर असो दिसून येता कारण हितून क्लियर कट दाखयता आनी आजून पर्यंत मोर दॅन 6000 ह्यो म्युटेशन केसीस पेंडींग आसा डिपार्टमेंटान सो हे टायमली डिलिव्हरी ह्या डिपार्टमेंटाचेर जायना आनी डिपार्टमेंट टोटली फेल जाल्लो आसा स्पिकर सर आनी स्पिकर सर हांव मागणी करता पूण हो जो मामलेदार जो आजून जेणेन एक दिसा भितर ह्याच डिपार्टमेंट म्हटल्यार बार्देजान हेणेन क्लियर केला आनी बाकीच्यो सगल्यो हांव बार्देजाच्यो तुमकां सांगता बार्देजान ऑलमोस्ट बार्देस तालुकांत पेंडींग केसीस आसा 1205
म्हणजे तुमी चिंतूंक शकता आनी ही जी 1 डे विथीन 1 डे तेंच्यांनी क्लियर केली हेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय स्पीकर सर तुम्ही पळयता आसतले गव्हर्मेंटाचे जे पेपर आनी डॉक्युमेंटेशन आसा आतां रिकॉर्ड्स जे आसा ते खंय ना खंय मेनटेन करपाक सरकार फेल जाल्लो आसा आनी तशेंच फॉर्म एन 14 आतां आमी खूब फावटी फॉर्म एन 14 सोदता ऑनलायन आतां ऑनलायन म्हणटा डिजिटल इंडिया म्हणटा आतां सरकार जेन्ना डिजिटल इंडिया म्हणटा आमचे फॉर्म एन 14ूच मेळना आतां 4 म्हयने जाले 4 म्हयने डिजिटली मेळत ना म्हणून आमी परत ट्राय करता थोडे फावटी मेळटा थोडे फावटी मेळत ना सो स्पीकर सर डिपार्टमेंट हांव न्हू कित्याक लागून हें लिपोवन दवरपाक सोदता कित्याक मिन्स कोणाक लागून लिपोवंक सोदता कित्याक हें टायमली आमकां सगळ्यांक मेळपाक जाय आनी ट्रान्सपरन्सी जे सरकार म्हणटा ट्रान्सपरन्सी हितून नाल्यार दिसून येतलें की करप्शन हांगा आसा खंय तरी करप्शन आसा आनी ताका लागून जे फॉर्म एन 14 जे आसा ते टायमली अपडेटेड जायना आनी फॉर्म एन 14 आमकां वेबसायटीचेर मेळना स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता की जो सर्वेयर्स आसा सर्वेयर्सां कडेन मॉडर्नायज टॅक्नॉलॉजी जावं मॉडर्नायज इक्विपमेंट्स जे आसा हे इक्विपमेंट्स कॅरी करिना ते डिले करतात खंय आमी पळयता ते डिले जाता टायमली तांकां मॉडर्नायजली ते हें करिना जावं तो ड्रोन फॉर एग्जाम्पल ड्रोन सिस्टम ड्रोनाचे हितून आमी आयज खंय ना खंय सर्वेईंग करपाक शकता मात तें सर्वे स्पीकर सर जायना आनी जो टायम कन्ज्युमींग म्हणल्यार टायम आमी खंय ना खंय कमी करपाक शकता हो खंय ना खंय वाडयता स्पीकर सर हितून खंय ना खंय डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता लक्षांत घेवन हें काम करपाक जाय स्पीकर सर फुडलो जो डिमांड आसा ते वांगडात हांव घेवंक सोदता ते म्हणजे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट डिमांड नंबर 33 कलेक्टर ऑफ सावथ गोवा डिमांड नंबर 16 कलेक्टरेट ऑफ नॉर्थ गोवा डिमांड नंबर 15 स्पीकर सर जेन्ना आमी रेव्हेन्यू म्हणटा एक खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट आसा आनी खूब आमचो जो लँड यूज आसा आमचो जागो जो आसा हो जागो प्रोटेक्ट करपाक आनी जागो फुडाराक दवरपाक हो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे खूब गरज आसा आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट समज सारको रावलो नाल्यार हो जागो आमच्या फुडल्या जनरेशनाक उरतलो आतां स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता म्हणजे पयलू जेन्ना आमी स्टार्ट करता तितून हांव डिजास्टर मॅनेजमेंटान येता जावं डिजास्टर मॅनेजमेंट जे सेल आसा तितून येता आतां पयलू म्हणजे आतां रिसंटली तुमी पळयलां आसतलें आतां गोंयांत कितलोसो पावस पडटा पावस पडल्या कारणान फ्लडींग जाल्लें आसा लँडस्लायड जाल्लें आसा आनी हेका लागून खंय ना खंय वॉटर लॉगिंगूय जाल्ली आसा आनी हितून जेन्ना डिजास्टर मॅनेजमेंट खूब गरजेचो आसता खुबशीं घरां मोडून गेल्लीं आसा आतां घरां मोडलीं गेल्या त्या वर्साचे पासून जे नॅचरल क्लायमेटीचे जो पेमेंट येवपाचो आसलो तो येवंक ना स्पीकर सर तुमकांय खबर आसतली कितलेशे जाण सांगताले की टायमार पावना आतां रिसंटली इन्सिडंट जाले म्हणून आतां खुबशे क्लियर केले पण अशें जावपाक जायना एक वर्स कित्याक तांकां खंय ना खंय दुरुस्ती घर रिपेर करपाक मेळोंक जाय आनी ते खंय ना खंय ते घराचो समज ओनट पडलेले आसा वयलो समज नळे पडलेले आसा हे खंय ना खंय ते रिपेर करपाक मेळोंक जाय आनी तो टायमली म्हणल्यार विथीन 15 days to 1 month भितर एक म्हयन्या भितर तरी तांकां तो पेमेंट मेळपाक जाय हें एश्युरन्स डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय नाल्यार खंय मिन्स रिलीफ समज नॅचरल क्लायमेटीचो रिलीफ मेळना कांय फायदो ना स्पीकर सर टायमार स्पीकर सर तशेंच जेन्ना आमी पळयता की झाडां जीं आसा आयज झाडां कितलींशीं पडोन इन्सिडंट जाल्ले आसा आतां कालचोच तुमी 2 दीस पयलू पणजेन पळया कसो इन्सिडंट जालो एक चेडूं भुरगे पिड्ड्यार जाले आनी अशें कितलींशीं झाडां आसा ती डेंजरस ट्रीज आसा आनी ती डेंजरस ट्री केन्ना पडत हेजो नेम ना आनी तशेंच म्हटल्यार आमच्या मतदारसंघान पासून कितलींशीं झाडां आतां पडलेलीं आसा आनी ती सामकी डेंजर आसा आतां आमी डेप्युटी कलेक्टराक म्हणजे बरयत आसता लेटरां घालता की ही झाडां हें जावपाक जाय म्हणजे तो प्रोसिजर इतलो लेंथी जाल्लो आसा की थंय डिफिकल्ट जाता पंचायती कडेन वच म्हणटा पंचायत थंय आमचे कडेन फंड ना म्हणटा आतां हें खंय ना खंय घुवत चल्लेलें आसा स्पीकर सर हांव एक मागणी करता की हांगा खंय ना खंय आमकां एक टास्क फोर्स स्पेशल टास्क फोर्स इम्प्लिमेंट करपाची गरज आसा कारण तुमकां एक शॉर्ट हितून एक्सप्लेन करता की जेन्ना आमी एक एप्लिकेशन घालता जर पंचायतीक घालता पंचायती कडेन फंड ना जाल्यार ते म्हणटा डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वच आनी डेप्युटी कलेक्टर कितें करता डेप्युटी कलेक्टर तांकां सगळो प्रोसेस करता जावं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट विचवर डिपार्टमेंट तांकां धाडटा तेंची इन्स्पेक्शन रिपोर्ट घेता ताका खूब टायम वयता टायम कन्ज्युमींग आनी तेन्ना मागीर ऑर्डर दिता की कोणा कडेन आसा म्हटल्यार समज दुसरो प्रॉपर्टी ओनर आसा तेणें कट करपाचें म्हणून आनी जावं गव्हर्मेंट आसा तर गव्हर्मेंटान कट करपाचें म्हणून बट तो दिता म्हटल्यार ते फुडें डिले करता आनी ते मागीर नोटिसी सर्व जाता आनी कितें जाता सो अशें जावपाक जायना स्पीकर सर तें जालें म्हणटो पयशे कोणान मोडपाचे हेजेर क्वेश्चन मार्क पडटा आनी कितलेशे कलिग्सान तेंच सांगलां पयशे कोणान मोडपाचे कित्याक कोणूच सगळे हात वयर करता आतां स्पीकर सर डेप्युटी कलेक्टराक 5 लाख एवरी डेप्युटी कलेक्टराक 5 लाख दिल्ले आसा खंय पण 5 लाख दिल्ले आसा ते पासून सफिशियंट ना स्पीकर सर कारण अशें आसा की कितलेशे कडेन आतां हायवेजाचेर सायडीच्यान रस्त्यांचेर इंटरनल रोड सगळ्याक झाडां बेंडींग जाल्या सो हेका लागून एक स्पेशल टास्क फोर्स इम्प्लिमेंट करपाचो आनी त्या स्पेशल टास्क फोर्सा अंडर आमी खंय ना खंय फायर डिपार्टमेंट हांकां इम्प्लिमेंट करपाचें कित्याक एग्जिक्युशन बॉडी म्हणटा ती एग्जिक्युटीव समज ते करिना नाल्यार विथीन 10 to 15 days समज ते करिना नाल्यार फायर डिपार्टमेंटाचे थ्रू तेंची हेल्प घेवन म्हाका दिसता डेप्युटी कलेक्टरान ते इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी प्रायोरिटीचेर म्हटल्यार
2 म्हयने पयलू मनसुनाच्या 2 म्हयन्या पयलू हें कामां जावपाक जाय स्पिकर सर. कित्याक अशें जाता मनसुनाच्या टायमार सगळीं झाडां सामकी डेंजर जातात. झाडां पडलीं म्हणटकच लायटी वयता, आमकां सारको ट्रान्सपोर्टेशन फ्लो सारको आसना. सो हें इम्प्लिमेंटेशन म्हाका दिसता स्पिकर सर टायमली करपाक जाय. स्पिकर सर तशेंच आतां हांवें गेले ते फावट 0 मेन्शन जेन्ना घातलेलो तेन्ना डेंजरस ट्रीज ज्यो आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान आसा ते टोटल डिटेल दिल्ली आनी ते डेंजरस ट्रीचेर एक्शन घेवपाची अजून पर्यंत जाल्ली ना. हांव स्पिकर सर डिमांड करता की 15 दिसां भितर जितली डेंजरस ट्री आसा आनी तेजी ऑलरेडी ऑर्डर्स काडलेल्यो आसा ती डेप्युटी कलेक्टराच्या अंडर हे कटींग घेवची. कारण अशें जाल्लें आसा आमी चडश्यो पंचायती म्हणटा आमचे कडेन फंड ना म्हणून, आनी फंड जो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या थ्रू 25,000 मेळटा तो सफिशंट ना म्हणून. कित्याक आयज एक झाडाक 15,000, 20,000, 30,000, 25,000, 50,000 पासून अशी पासून रेट चार्ज करता. सो ही जी रेट आसा आयज खंय ना खंय पंचायतीन बेरेबल जायना म्हणटा. सो ताका लागून खंय ना खंय डेप्युटी कलेक्टरान वॉट एवर तुमी खंयची एजन्सी घेया जावं फायर डिपार्टमेंट घेया आनी ती क्लियर करा आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात. स्पिकर सर आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट जो हांवें कॉलिंग एटेन्शन घातलेलो पण तो येवंक ना, पण आतां हांव मेन्शन करपाक सोदता ते म्हणजे मड हावजीस. जी ओल्ड मड हावजीस आसा आयज ती सामकी डेंजरान आसा स्पिकर सर. आनी ती डेंजर इतली आसा आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात रिसंटली एक इन्सिडंट जालो आनी तितून मारिया म्हणून मारिया आनी तेजो चोडो आल्फ्रेड म्हणून ही दोगांय जो मड हावजाचो वॉल कॉलॅप्स जावन ती पिड्यार जाली. सामकी दुखद घटना आसा आनी अशें कित्याक लागून घडटा कित्याक तांकांय जो डिजास्टर मॅनेजमेंट नॅचरल क्लायमेटीचो जो पयसो येवपाक जाल्लो तो टायमली येवंक ना. आनी अशे कितलेशे जाण आसा तांकां ते टायमली येवंक ना म्हणून अशें जाल्लें आसा. सो स्पिकर सर हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता मिनिस्टरा कडेन की तेंच्यांनी एक खंय ना खंय टास्क फोर्स करपाची आनी गोंयभरान जितले मड हावजीस आसा ज्यो डेंजर कंडिशनान आसा केन्नाय कॉलॅप्स जावपाक शकता हेंचो रिपोर्ट करपाचो आनी तो रिपोर्ट घेवन खंय ना खंय तांकां हेल्प करपाक जाय स्पिकर सर. कारण आयज अशें आसा आयज खूब जाणां कडेन परिस्थिती ना की ती मड हावजीस खंय ना खंय बांदूंक शकता तेंचे कडेन. ताका लागून ते परिस्थिती आनी पावस चड पडलो आनी तेंची घरां मोडलीं नाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसा स्पिकर सर. आनी अशें रिसंटली मडकय मतदारसंघानूय सेम जाल्या 2 मड हावजीस मोडलेले आसा. अशी फुडें इन्सिडंट घडपाक जायना म्हणून म्हाका दिसता अंडर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर्स आनी मामलेदार हांकां सगळ्यांक घेवन लोकल जो तलाटी आसा सेक्रेटरी आसा हेंची टीम करून म्हाका दिसता आमी सगळें इन्स्पेक्शन करपाक जाय, रिपोर्ट करपाक जाय आनी तांकां कितें फायनान्शियली हेल्प जाता ती डिपार्टमेंटाच्या थ्रू आमी प्रोवायड करपाक जाय जे करून फुडले जे इन्सिडंट्स आसा ते आमी कमी करपाक शकतले. स्पिकर सर जे खुबशे जाणांचे आतां प्रॉब्लेम कितें जाला आतां आमी जेन्ना मड हावजीसूय म्हणटा जावं बाकीची जी घरां आसात तांकां खूब जाणांची कितें आसता जे डॉक्युमेंटेशन मिसमॅच जाता आनी डॉक्युमेंटेशनाक लागून तांकां जो अटल आसरा स्कीम आसा जावं बाकीचे स्किम्स आसा ह्यो तांकां स्किमी मेळना. आतां हितून खंय ना खंय आमी डिपार्टमेंटान खंय ना खंय लक्ष केंद्रीत करपाक जाय की कशें आमी तांकां लाभ करून दितले. कित्याक तेंची घरां मोडटात मागीर आनी ती कितलींशीं 100 वर्सां पासून ते रावतात थंय तरी पूण तांकां ती रिपेर करपाक मेळना, स्किमी घेवपाक मेळना. सो डिपार्टमेंटान खंय ना खंय तांकां हेल्प करपाक जाय असले जी इश्यूज आसा की ट्रेडिशनल घरांचे. स्पिकर सर फुडें जेन्ना आमी वयता तेन्ना डिपार्टमेंटाचे जेन्ना जे मॉक ड्रिल्स आसता आतां खुबशे मॉक ड्रिल्स डिपार्टमेंट म्हणटा आमी करता पण म्हाका तरी दिसना त्या लेवलाचेर मॉक ड्रिल्स जाता कशें. कित्याक खुबशे टायम आमी पळयता की झूप करून सिच्युएशन जालें जाल्यार त्या टायमार खूब जे मॉक ड्रिल्साचे वेळार जे आमकां मेळपाक जाय हेल्प जावपाक जाय ती हेल्प त्या पद्दतीन मेळना. आमी डिपेंडंट आसा फक्त फायराचेर स्पिकर सर आनी फायर डिपार्टमेंटाक सगळ्यांक नाचचें पडटा आनी फायर डिपार्टमेंट आमकां सानंद्रे मतदारसंघान एकूच लागता आनी ओल्ड गोवा फायर डिपार्टमेंट ते ओल्ड गोवा कुमारजुव्या मतदारसंघाक लागता आमकां लागता आनी मागीर आमकां हेल्प मागची पडटा पणजेची. सो खंय ना खंय आमकां ते वाडोवपाक जाय. फायराचे पासून जे इक्विपमेंट्स आसा तांकां इक्विपमेंट्स पासून सारके ना. सो हे इक्विपमेंट गेले ते फावट पासून सांगलेले आजून पासून ते आमकां एडवान्स इक्विपमेंट्स आजून पर्यंत तरी दिसना स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच आतां टायम बाउंड सर्विसीसाच्या अंडर हांव आनीक सांगपाक सोदता. टायम बाउंड सर्विसीसान आमी रेजिडंट सर्टिफिकेट्स ह्योय येता. आतां कितें जाता खूब जाणांक स्पिकर सर रेजिडंट सर्टिफिकेट टायमली मेळना, डिले जाता. आतां हेजो कारण कितें आसा हो डिपार्टमेंटान सोदपाक जाय. कित्याक खूब फावटी तलाटी आसना, तलाटीक ट्रान्सफर करता जावं तलाटी कितें जाता तांकां एडिशनल चार्ज दिता ते हांगा मेळना, टायमली मेळना आनी खंय ना खंय ते ऑनलायन एप्लाय केले मागीर फुडलो जो प्रोसेस आसता तो प्रोसेस जावपाक पावना. स्पिकर सर हेजेर खंय ना खंय डिपार्टमेंटान लक्ष घेवन जो टायम बाउंड डिलिव्हरी आसा ती टायमार करपाक जाय. स्पिकर जर तश्योच कास्ट सर्टिफिकेट्स आतां कास्ट सर्टिफिकेट कितें आसा आतां आमच्या मतदारसंघान जो आख्खे गोंयभरांत खुबशे आमचे एसटी भाव आसा. आतां एसटी भावांक कितें जाता प्रॉब्लेम स्पिकर सर ते प्रायर टू 19 फेब 1968 हेंचे जे डॉक्युमेंट्स आसा आतां डॉक्युमेंट्स आसा ते मिसमॅच जाता ऑर लिंक जाता. सो हे जे मिसमॅच डॉक्युमेंट्स आसा हे कशें आमी हें करतले. कित्याक हांवें खुबश्यो केसीस आसा हांव पर्सनली डेप्युटी कलेक्टराक फोन मारून सांगला आनी उलयला की हे पयलींची घरां ऑलमोस्ट 100
मोर दॅन 100 इयर्साची लोकांची घरां आसा आनी ते तांकां खंय ना खंय आयज आमकां रिलॅक्सेशन दिवपाची गरज आसा आनी तेन्ना खंय ना खंय ते सॉल्व जाला पण हे सगळ्यांचेच सॉल्व जायना स्पिकर सर आनी म्हाका दिसता हे तेंचे रिलेटीव डॉक्युमेंट जावं फॅमिली डॉक्युमेंट कितें आसा ते सारके मेळचे जेन्ना खंय ना खंय डिपार्टमेंटान डेप्युटी कलेक्टरान हे लक्षांत घेवन खंय ना खंय तांकां क्लियरन्स दिवपाक जाय स्पिकर सर तशेंच आतां ओबीसीन आमी पळयता आयज ओबीसीन अशें जाल्लें आसा स्पिकर सर खुबश्यो ओबीसी ज्यो समाज सर्टिफिकेट्स आसा त्यो भायल्यांकूय मेळटा आयज कशें भायल्यांक मेळटा हेजेर आमी तोडगो काडपाक जाय कित्याक ओबीसी सर्टिफिकेट ही आमचो रायट आसा स्पिकर सर आमी गोंयकार म्हणून पसंत मूळ गोंयकार म्हणून आमचो रायट आसा आनी आमकां मेळोंक जाय ह्यो आयज कोणूय येता आनी ती समाज सर्टिफिकेट घेता आनी त्यो ओबीसी सर्टिफिकेट करता हितूनय खंय ना खंय जो डेप्युटी कलेक्टर आसा हेणें सारको स्ट्रिक्टली हें करपाक जाय इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी सारको चॅक करपाक थरळ चॅकींग जावपाक जाय थरळ मिन्स विथआवट चॅकींग तांकां इम्प्लिमेंट करून दिवपाक जायना कोणूय नायक लायता आनी तो आपणाची ओबीसी सर्टिफिकेट करता आनी आमचो जो रायट आसा आमचो रिजल्ट जो व्हेरी इम्पॉर्टंट जो विशय आसा आतां तो म्हणजे लँड फिलींग आतां लँड फिलींग केसीस आयज गोंयांत वाडत चल्लेल्यो आसा आतां वाडटा त्यो लँड फिलींग केसीस ह्यो खंय ना खंय कंट्रोल करपाक हो डिपार्टमेंट जो आसा तो सामको अपयशी ठरलो आसा फेल जालो टोटल फेलियर स्पिकर सर आतां द गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड आसा ह्या रुला प्रमाणे हांगा सगळे लँड फिलींग जेन्ना जाली मागीर ती रिकवर करपाक म्हणल्यार जो लँड फील पासून जालो ना तो रिकवर करून रिस्टोर करपाक जाय आनी नॉर्मल हितून हाडपाक जाय मात हें स्पिकर सर जायना हांव तुमकां मुद्दमून सांगपाक सोदता एलक्यू नंबर अनस्टार एलक्यू नंबर 105 हितून 105 आमी एलक्यून अशें आसा लँड फिलींग आनी हिल कटिंगाचे मॅटर्स मोर दॅन 1200 हे सिन्स 2018 टू 2023 स्पिकर सर ह्यो केसीस आसा आतां हितून अशें जाल्लें आसा स्पिकर सर मिनिस्टरान मुद्दम आयकोपाचें कित्याक 1200 केसीस आसा डिपार्टमेंटाचे सगळे वयता मामलेदार वयता तलाटी वयता डेप्युटी कलेक्टर वयता ते इन्स्पेक्शन करता सायड विजीट करता आनी सायड विजीट करून ते डिटेल दिता रिपोर्ट करता आनी थंय कितें करता ऑफिसान दवरिता कितें करता स्पिकर सर फक्त ऑफिसान दवरता तेजे फुडें स्पिकर सर कांयच जायना रिस्टोर म्हणटा आतां तितूनच आन्सर येयला आमकां स्पिकर सर नो केसीस आर बीन रिस्टोर्ड हो केद व्हडलो म्हटल्यार आयज तो जो रूल आसा द गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड आसा हो कित्याक लागून आसा बुक स्पिकर सर 1200 केसीस जाता आनी तितूनची एक पासून रिस्टोर जावंक ना अजून पर्यंत हो एज पर एलक्यू रिप्लाय डिपार्टमेंटाचो म्हटल्यार डिपार्टमेंट आसा कित्याक हे सगळे जे ऑफिसर्स आसा हे आसा कित्याक कितें करता ही आतां हे 5 वर्सांचें सांगलां हेजे फुडलें कितें आसा कोण जाणा हेजे चड आसतलें स्पिकर सर आनी ह्या वर्सान आनीक जालां आसतलें स्पिकर सर आतां ह्यो केसीचो हांव आनी एक उदाहरण दिता आतां हो खूब गरजेचो उदाहरण आसा स्पिकर सर कारण हो जो आसा जो इनलिगल लँड फिलींग केल्ली आसा ही आमच्या मतदारसंघान आसा आतां सांद्रे मतदारसंघान जानेवारीच्या म्हयन्यान मोठ्या प्रमाणान लँड फिलींग जाली पळय स्पिकर सर हे लँड फिलींग जें आसा हो तुमचोच आमदार बीजेपीचोच जो आमदार आसा हेणें लँड फिलींग केल्या तेज्या प्रॉपर्टीन लँड फिलींग केल्ली आसा स्पिकर सर आनी हेजी कंप्लेन पर्सनली हांवें केल्या सर्वे नंबर कुरका जे हे आसा सर्वे नंबर 28/2 ह्या हितून लँड फिलींग केल्ली आसा ह्यो सगळ्यो पेपर कटींग आसा ऑलरेडी कंप्लेन्स आसा ही कंप्लेन घातलेली आसा पण जो लँड रिस्टोर जावपाक जाय तो लँड अजून पर्यंत रिस्टोर जाल्लो ना स्पिकर सर आनी आयज अशी परिस्थिती जाल्ली आसा स्पिकर सर आय एम ऑन माय फीट स्पिकर सर हांव म्हाज्या फिटार आसा आनी हांव उलयतां मागीर कोणाक उलोवपाक जाय तांकां मागीर उलोवनी स्पिकर सर कोणाक मागीर उलोवपाक जाय तांकां मागीर उलोवनी स्पिकर सर ही लँड फिलींग जाल्या आनी स्पिकर सर आमदार लँड फिलींग करता आमदाराच्या प्रॉपर्टीन लँड फिलींग जाल्ली आसा आमी कंप्लेन केल्ली आसा एक्शन जावंक ना जानेवारीच्यान आनी आयचे डेट पासून जर लँड फिलींगाची सगळी माती सकयल येता जाल्ले आसा आनी घरांनी मड पावल्लो आसा स्पिकर सर पॉयंट ऑफ ऑर्डर गेल्या वर्सा ऑगस्ट एंडाक माझी तिका जमीन आहा काकरा कुरका आनी ही जमीन माझी एग्रीकल्चर जमीन हांवें PVC पायपां घातलेली आहा आनी तिका एक 2.5 मिटराची रिटेनिंग वॉल आहा आनी ही रिटेनिंग वॉल स्लोपाच्या एजीचेर आहा ही त्या टायमार ऑगस्ट एंडाक पावसान ती कॉलॅप्स जाली एक सायड कॉलॅप्स जाताच हांवें 1 सप्टेंबर हांवें पंचायतीक लेटर केली म्हाका ती आसा तशीच बांदपाक दिवची म्हणून पंचायत म्हणाले ते म्हणाले आमकां लागना तूं म्हणाल TCP कोस TCP वयतलो म्हणल्यार आर्किटेक्चर ड्रॉईंग जाय आनी हें कोता म्हणल्यार आनीक पावस येयलो गेल्या वर्सात लेट पावस येयला आनी हें जाता म्हणल्यार आनीक दुसरी म्हाजो पार्ट आहलो तोय मोडलो आनी म्हाका तेजे फोटो आहा हांवें पळय हाडले हांव ते प्लेस कोता ऑनरेबल तुमच्या टेबलाचेर म्हाका प्लेस करपाचे आहा
फोटो हा विथ पंचायतीक हांवें लेटर केल्या पळय ती ही केन्ना गेल्या वर्सा 2023 पंचायतीक हांवें लेटर केल्ली आहा आनी हे प्रूफ आहा दाखोवपाक की त्या टायमार Honorable member, what is your point of order? Point of order is he is blaming me that I have done land filling. My mud has gone down. So you place it down on the table of the house and Yeah, I'll place it down. Place it आणि down. इतलेंच सांगपाचें की Zale, it is done. You put your statement on the house. Continue. स्पीकर सर जसो आमदार सांगता की रिटेनिंग हॉलाक लागून आपण हे घातलेले स्पीकर सर ह्या प्रॉपर्टीन 28/2 ह्या प्रॉपर्टीन स्पीकर सर ऑलमोस्ट 3,800 स्क्वेअर मिटर लँड फिलिंग जाल्या हायट जी आसा ती 19 मिटर्स आसा ऑलमोस्ट 3 स्टोरी बिल्डींग म्हटल्यार एक माडाची इतली हायट आसा आनी कसले भितून सांगता की रिटेनिंग हॉलाक परमिशन घातल्या स्पीकर सर हे जे आसा ते कंप्लिटली वायलेशन स्पीकर सर द लँड रेव्हेन्यू कोड जो आसा तेजी वायलेशन आसा आनी हांगा Honorable member, सेक्शन honorable member, he has already put it on the play, on No, the, I'll put it on the table because You also order, put it on the table. Speaker sir, Please move आता ahead. रिसंट जे जाला ते सांगता स्पीकर सर ऑलरेडी जो मिनिस्टराक हांवें रिक्वेस्ट केल्ली कित्याक हो जो आसा ऑलरेडी इन्सिडंट अशें जाल्ले आसा कंपाऊंड वॉल आमदाराक त्या honorable आमदाराक खबर member, आसतली please state your demand. This is demands. माय डिमांड इज टू रिस्टोर दॅट लँड आणि हांगा जेन्ना रिसंटली 18 तारखेक 18/7/2024 Okay. एक ऑर्डर काडली Now Speaker move sir, forward. आयकून घ्या स्पीकर सर हांगा ऑर्डर काडलेली आसा की जी लँड स्लायड जाल्ली आसा आनी तितून रिपोर्ट्स आसा की तीन Speaker sir. टायम्स पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर डिस्टर्बन्स जाले स्पीकर सर माझो प्रश्न आसा हांव उलयतां हांव डिमांड्साचेर You have already placed on the table of the house. उलयतां सर It is okay. मिसगायड Please move forward. स्पीकर सर हांव डिमांड्साचेर उलयतां इट इज नॉट मिसगायडिंग पॉइंट ऑफ ऑर्डर It is the report of the department. It is the report of the department which I am Sit highlighting down. on the floor of the ऑपॉर्च्युनिटी house. मेळोंक जाय उलोवपाक म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी स्पीकर मेळोंक जाय सर त्याचो उलोवपाक डिमांडाचो टायम जाल्लो आसा स्पीकर Honorable सर member, please माझो sit टायम down. आसा 90 meter हांव आणि उलयतां स्पीकर सर दिस इज नॉट रायट दिस इज Sit नॉट down. डेमोक्रेटिक स्पीकर This is सर all wrong. स्पीकर सर दिस इज नॉट डेमोक्रेटिक I am standing on my Please feet I am state your talking demand. कितें wrong Speaker sir I am उलोवपाक talking on the demands पॉइंट ऑफ wrong उलोवप सारकें ऑर्डर न्हू. क्रॉस द टेबल कशें उलयता तुमकां क्रॉस द टेबल तांकां बॉन्ड करूंक जाय स्पीकर सर हांव Speaker क्लियर sir, करता point of order for misguiding the house. Honorable member, please take your seat. स्पीकर सर लेटर ऑन तांकां क्लियर करून दी कित्याक हो इम्पॉर्टंट 50 फॅमिली स्पीकर सर 50 फॅमिलीच्या घरांनी माती पावल्ली आसा घरां केन्ना मोडत नेम ना स्पीकर सर कसं हे लक्षात घेवपाक जाय आयज Misguide करता, वॉटर लॉगिंग houseाक. जाल्लें आसा उदक घरांनी वयता Misguide स्पीकर करता. सर माती घरांनी आणि येयल्ली आसा. बोरकर. Misguide करता. तुर्का एरियाच्या जो हे Nilesh गांव बोरकर. आसा ते Speaker sir, लोकांच्या हे घरांत सगळे कोणाचें point घर कॉलप जावंक शकता Kalesh कंपाऊंड Kalesh. वॉल स्पीकर सर मोडलेले आसा रिपोर्ट केल्ले आसा मामलेदार हांव पर्सनली विजीट Honorable member, are you listening to me or do you want to talk? स्पीकर सर माझो डिमांडाचो टायम You are not letting anybody speak. उलोवपाक पॉइंट ऑफ ऑर्डर हय This is not the platform to make allegations. You have something, not so please allegations. put it before the Speaker, house. Sir, this is not an allegation. I'll table on the floor of the house the Then report. please put and it the order which and is please displayed by speak the about your department. demands. This is the departmental order and department has Yes, sir. given it through the North Goa district collector. This is not my personal allegations. माझी रिटेनिंग This is not my personal allegation. This is through the This- department. this is North the Goa demands. district collector. Who is the disaster management cell head? Just want to make a point here. If he has refuted his claim, just tell him to put his papers across and we This is close the- the topic. Close the topic. He cannot Papers speak closed. more. Please move He ahead. cannot speak more, Speaker sir. Speaker sir, हे हाऊसाक मिसगायड करप हे सारकें न्हू आनी लोकांकूय Speaker misguide. Please sir, sit down. howsa कोण misguide करणार? Let minister clear it out. Yes, Howsa point हांव misguide taken. करिना, Speaker sir. Point is taken. Speaker sir, minister Honorable येऊन member, पळोवपाच्या- please सर, move मामलेदार forward. येऊन पळयला स्पीकर सर ना एलिगेशन म्हाजेर येयला स्पीकर सर हाऊसाक मिसगायड हांव खंय करता बोलतेच हाऊसाक मिसगायड करता चोराच्या तुवें हांगा विशय मांडले न्हू मिनिस्टर तुका रिप्लाय दितलो हे कितें नाका जाल्लें स्पीकर सर हांवें जो डिमांड घातला की 72 आवर्सा भितर आयज 18 तारखेक ऑर्डर येयल्या आयज 23 तारीख जाल्या 72 आवर्स कंप्लीट जाले अजून पर्यंत ती रिस्टोर जाल्ली ना लँड आनी एज पर ऑर्डर जी कलेक्टरान काडलेली आसा अजून पर्यंत रिस्टोर जावना कित्याक लागून जावना हांव डिमांड करता मिनिस्टरा कडेन आनी डिपार्टमेंटा कडेन की रिस्टोर जावची लँड 3,800 स्क्वेअर मिटर लँड आनी हायट 19 स्क्वेअर मिटर आनी हाका रिटेनिंग हॉल बांदपाक शकना स्पीकर सर आनी रिटेनिंग हॉल बांदली आयज तुमी पळयला कितले कडेन रिटेनिंग हॉल बांदल्या सगळ्यो कॉलॅप्स जाल्या आनी हांगा पासून What is your demand, honorable member? I already demanded whatever I have to So say. move forward. स्पीकर सर म्हाजो जो फुडलो हें आसा तो जो डेमोलिशन जे इनलिगल स्ट्रक्चर्स जे कोमुलदाद लँडान आसा आतां तुमी पळयता आसतले कोमुलदाद लँड कितलेशे इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जाल्या तेजेर डेमोलिशन जें आसा तें डेमोलिशन डिपार्टमेंट टायमार करिना आतां डेमोलिशन डिपार्टमेंट कित्याक टायमार करिना
आमचे कडेन स्पिकर सर LAQ आसा, LAQ नंबर 96 श्री उल्हास तुयेकर आमदारान घातलेली 7/8/2023 आनी हितून स्पिकर सर सालसेडा सावथ झोन जो आसा एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफ कोमुलदाद हांगा ऑर्डरी आसा, डेमोलिशन ऑर्डरी 187 ऑर्डर्स आसा सावथ गोंयच्यो आनी त्यात LAQन रिप्लाय येयल्ली आसा की आजून पर्यंत एकूय डेमोलिशन केल्ली ना, कॅरीड आउट केल्ली ना. आतां हो डिपार्टमेंट म्हणटा की आमी सगळे स्वयंपूर्ण करतले, इनलिगल आसा तेजेर एक्शन घेतले, तर आजून पर्यंत हेजेर एक्शन कित्याक जावना? हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. आतां दुसरो तितूनच आनीक स्पिकर सर LAQ आसा. आतां तितून हांव नको हो डिपार्टमेंट कसो कन्फ्यूज जाल्लो आसा तो कित्याक LAQ नंबर 20A उल्हास तुयेकरानूच घातलेलो 19 जुलय 2024. ह्या हितून कितें जाल्लें आसा स्पिकर सर की डेमोलिशन ऑर्डर एकूय इश्यू करूं ना म्हूण सांगता. आतां 2 LAQ मिनिस्टरान आयकोपाचें, 2 LAQ आसा. एक LAQन सांगता की 187 ऑर्डर्स काडलेले आसा म्हणून, दुसरी LAQन सांगता की एकूय LAQ हें काडूं ना म्हणून. स्पिकर म्हाका टायम जाय. 25 अर्दे वर जालेले आहा तुजे. अर्दे वर जावना स्पिकर सर. हांव टायम दवरता हांगा. स्पिकर सर हांवें टायम पळयला, आतां ताणें डिस्टर्ब केला, तो मदीं उठोन हें केला. हांव सारको म्हाजो फ्लोआन वयतालो. प्लीज कंप्लीट. हाव कॅन ही Please complete. डिस्टर्ब मी. स्पिकर सर अजून पर्यंत तेंचेर एक्शन घेतलेल्यो ना. हें स्पिकर सर कळपाक जाय कित्याक डिपार्टमेंट असो मिस इन्फॉर्मेशन जी दिता आनी जावं ती इंटरप्ट जाता. खंय ना खंय एक्शन जावपाक जाय आसली, डेमोलिशन अजून पर्यंत जाल्ली ना स्पिकर सर. तशेंच स्पिकर सर इनलिगल हावजीस एंड एन्क्रोचमेंट आतां तितून आनीक आसा. आतां हितून आनीक LAQ आसा. LAQ मुद्दम तुमकां दाखोवंक सोदता स्पिकर सर. तितून सेम जाला. आतां इनलिगल हावजीस एन्क्रोचमेंट गव्हर्मेंट हॅज नॉट डन एनी सर्वे टू आयडेंटिफाय इनलिगल हावजीस एंड इनलिगल एन्क्रोचमेंट इन गव्हर्मेंट लँड. आतां स्पिकर सर एकूय सर्वे जाल्लो ना खंय. आतां इनलिगल सर्वे मिन्स हावजीस खंय आसा तो. आतां हितून LAQ नंबर 9C स्पिकर सर हांगा रिप्लाय दिल्लो आसा सर्वे कांयच जाल्लो ना म्हणून. आतां सर्वे कित्याक लागून करिना? डिपार्टमेंट एक तर सर्वे करिना म्हणटा आयडेंटिफाय करपाक एन्क्रोचमेंट कितलो जाला, कित्याक हो रेव्हेन्यू लँड, हो गोंयकारांचो लँड, हो गोंयकारांचो लँड कोणान हाडला, कोणान चोरला हें कळपाक जाय स्पिकर सर. हेजेर एक्शन जावपाक जाय. हेजेर एक्शन जायना स्पिकर सर. आयज जाय तशें बिंदास आमचो जागो जो आसा गोंयकारांचो काबार करता, गांवकारांचो जागो आसा तो सोंपयल्लो आसा. स्पिकर सर हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय कित्याक हो रिप्लाय जो आसा हो नॉट सॅटिस्फॅक्टरी, हो सॅटिस्फॅक्ट ना. कित्याक डिपार्टमेंटान खंय ना खंय एक्शन प्लॅन दाखोवपाक जाय की केन्ना आमी हांकां जो एन्क्रोचमेंट आसा तांकां केन्ना काडटले. स्पिकर सर जो लँड कॉम्पन्सेशन आसा, आतां आमी पळयता फुडलो जो पॉयंट आसा तो लँड कॉम्पन्सेशन. आतां लँड कॉम्पन्सेशन हायवेच्या टायमार आमच्या स्थानंद्र मतदारसंघात जावं ते शिरगांव पायम, जावं ते आगासायम, जावं ते गोवा वेले हांगा कितलेशे जाणांची जागो गेल्लो आसा आनी लँड कॉम्पन्सेशनाचे जे पयशे आसा ते आजून पर्यंत मेळिल्ले ना. आतां थंय कितें जाल्लें, थोड्यांनी कोर्टान गेल्ले, हायकोर्टान गेल्ले आनी तांकां लँड एलोकेशन, प्लॉट एलोकेशन जातले. प्लॉट एलोकेशन पासून आजून पर्यंत जाल्लें ना स्पिकर सर. हो तांकां खंय ना खंय बेगांच्या बेगान हें प्लॉट एलोकेशन आनी जो कॉम्पन्सेशन प्रायस आसा हो बेगांच्या बेगान दिवचो ही आमची मागणी आसा स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच जेन्ना गव्हर्मेंट म्हणटा मुणकारीयल मॅटर्स, आतां मुणकारीयल मॅटर्सूय अशेंच जाल्ले आसा. आतां डिले उरल्या आनी आजून पर्यंत क्लियर जाल्ले ना. हांव मुद्दम सांगपाक सोदता LAQ नंबर 99 हितून स्पिकर सर स्टार LAQ नंबर 99 आमी क्वेश्चन मागलो की कितल्यो पेंडींग उरल्या. आतां तिसवाडीन आमी स्पिकर सर 173 मुणकारीयल केसीस पेंडींग उरल्या. सांदांद्रेन 22 आनी आख्खे गोंयभरान 1145 ह्यो मुणकारीयल केसीस पेंडींग उरल्या. हेज्या पयलू स्पिकर सर मिनिस्टरान जापी सांगलेलें की जाता तितले बेगीन आपूण मुणकारीयल मॅटर्स जे आसा ते क्लियर करतलो आनी ताका लागून स्पेशल मामलेदार जावं डेप्युटी कलेक्टर अपॉयंट करतलो आनी ते क्लियर करून ह्यो बेगांच्या बेगान जावपाक जाय स्पिकर सर. तशेंच टेंडन्सी मॅटर्स जे आसा हेय डिले जाल्ले आसा, हे काबार जाल्ले ना. स्पिकर सर जे इनलिगलिटीज आसा, जो हांव एक फायल टेबल करपाक सोदता. इनलिगलिटीज इन सरोला कोमुलदाद ही फायल टेबल करपाक जाय. कितल्योश्यो कंप्लेन्स आसा हितून आनी ह्यो कंप्लेनीचेर एक्शन घेवपाक जाय बेगांच्या बेगान स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच एक व्हेरी इम्पॉर्टंट विशय जो हांव एवरी नाव एंड देन मांडटा तो म्हणजे रेजिडंट सर्टिफिकेटीक लागून सेल्फ डिक्लेरेशन. आतां मुखेलमंत्र्यान खरें म्हटल्यार हेजेर आन्सर दिवपाक जाय. आयज गोंयान कोणूय येता आनी तो गोंयान येता आनी देंवता, ट्रेनींच्यान देंवलो, बसींच्यान देंवलो, बायकींच्यान देंवलो आनी गोंयान म्हणटा आपूण गोंयकार म्हणटा, सेल्फ डिक्लेअर करता आपूण गोंयकार म्हणून. आनी असो आमी कशें तांकां रेजिडंट सर्टिफिकेट दिवपाक शकता? हेजेर खंय ना खंय कायदो हाडपाक जाय, अमेंडमेंट हाडपाक जाय आनी हें काडपाक जाय स्पिकर सर. नाल्यार गोंयकार म्हणटा तें उरपाचें ना स्पिकर सर. आनी हे बेगांच्या बेगान करूंक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर आमी इनलिगल वोटींग कार्डाचेर खूब फावटी उरले, ड्युअल वोटींग कार्डाचेर हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन ह्या आमच्या डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय आनी तेंचे जितले BLO आसा तांकां हें धाडपाक जाय, इन्स्ट्रक्शन्स धाडपाक जाय की सगळीं इनलिगल वोटींग कार्ड कॅन्सील करची म्हणून.
स्पीकर सर, जेन्ना आमी पळयता की आमचे जी कलेक्टरेट बिल्डींग आसा, ही कलेक्टरेट बिल्डिंगान जेन्ना आमी जी कंडिशन आसा आयज खूब वायट कंडिशन जाल्ली आसा आनी दुरुस्ती करपाची खूब गरज आसा. तशेंच आतां पर्सन फिजिकली डिजेबल आसा तांकां खंय ना खंय वयर चडपाक बीन थंय कांयच हें ना, म्हटल्यार कशें चडटले हे आतां प्रोसिजर ना. सो तेवूय खंय ना खंय आमी इम्प्लिमेंट करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, जेन्ना आमी जो तलाटी म्हणटा तलाटींक एडिशनल चार्ज ह्यो दिवपाच्यो न्हू, कित्याक आसा थंय दवरपाक जाय. एडिशनल खुबश्यो चार्जीस दिता आनी ते कामाक टायमार करपाक पावना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आमी ज्यो थोड्यो आमच्यो बिल्डिंग्स आसा आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात, जावं ती GMCचे क्वॉर्टर्स आसा, GMC क्वॉर्टर्स सामके डेंजरस कंडिशनान आसा. तशेंच आमचे रुरल हेल्थ सेंटर मंडूर हांगाय क्वॉर्टर्स जे आसा ते डेंजरस कंडिशन आसा. सो हेजी रिपोर्ट जो आसा तो कलेक्टरान करपाची आनी हेका डेमोलिशन ऑर्डर हाडची. स्पीकर सर, तशेंच आमी खाजन लँड, स्पीकर सर म्हाका 5 मिनटां टायम दी, हांव कंप्लीट करता. स्पीकर सर, 2 मिनटां दिता, 2 मिनटां, 3 मिनटां. स्पीकर सर, आमचे जे खाजन लँड आसा, खाजन लँड आयज खंय ना खंय रिवायव करपाक जाय. आनी हे मिनिस्टरा कडेन आमी खूब फावटी उलयल्या, कित्याक टेनंट एसोसिएशन आसा ती ऑक्शनिंग करता. आतां ऑक्शन जे माणसांचे पावणे जाता, ऑक्शन जाले नंतर कितें जाता, मागीर उदक भितर घेवपाचे हे प्रकार खूब जाता आनी कंट्रोल करपाक खूब डिफिकल्ट जाता. हांव मिनिस्टरा कडेन डिमांड करता की खंय ना खंय आमकां ऑक्शनिंग आसा ती पर्टिक्युलर पिरियड ऑफ टायम स्टॉप करची पडटली आनी खंय ना खंय आमच्या शेतकारांक शेतां रोवपाक लागून इम्प्लिमेंट म्हणजे फुडाकार दिवपाचो पडटलो, नाल्यार सेम सिच्युएशन जातली आनी शेतां आमची बुडोवन वयतली. स्पीकर सर, जो आमचो फुडलो डिमांड आसा तो लेबर आसा, डिमांड नंबर 52. स्पीकर सर, लेबराचे हितून आमी हेच्या पयलीं खुबशे उलयल्ले आसा, पण हांव मुद्दामून सांगपाक सोदता द गोवा स्टेट मायग्रंट वर्कमॅन रेग्युलेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट एंड कंडिशन ऑफ सर्वीस रुल्स 1982 ह्या प्रमाणे आतां कितलेशे कलिग्स उलयल्ले आसा की मायग्रंट येता तांकां कांय नोंदणी कांय ना म्हणून. आतां ही नोंदणी करपाक लागून हो जो हें आसा, हो रूल आसा, हो इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. आतां लास्ट टायम हांवें मुद्दामून सीएमाक विचारलेलें आनी तो एक बॉल घातलेलो की इम्प्लिमेंट जाला काय ना. सीएमान सांगलें जाला, सगळें चलता म्हणून. आतां चलता ना, बाकीचे जितले कलिग्स आसा तेंचे रुलींग आमदारूच आसा तेच सांगता की हें इम्प्लिमेंट सारकें जावना म्हणून. सो हें खंय ना खंय मिनिस्टरान हें करपाक दखल घेवपाक जाय आनी हें करून घेवपाक जाय. स्पीकर सर, आतां प्रायवेट सेक्टरान जेन्ना आमी हें करता, प्रायवेट सेक्टरान आमचे गोंयकार कितलेशे जाण कामाक वचपाक सोदता, आयज थंय कामाक घेयत ना. आतां कितलेशे जाणांनी सांगलें आनी हेजें रेजिस्ट्रेशन जावं जे वेलफेअर स्किम्स आसा ह्यो वेलफेअर स्किमूय मेळना आमकां आनी रेजिस्ट्रेशनूय जायना. आमकां गोंयकारांक आयज पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जे आमी म्हणटा पोगो नीज गोंयकारांक आयज कामां मेळना, धंदे मेळना. दोतोर चंद्रकांत शेटयेन खूब बऱ्या प्रमाणान सांगलें की आमकां मेळना म्हणून. आयज रुलिंगाचे आमदार सांगता की गोंयकारांक मेळना, गोंयकारांक भायर वयचें पडटा, गोंयकारांक दुसरे स्टेटीन दुसरे कंट्रीन वयचें पडटा. हो कारण कितें आसा? हो कारण आयज खंय ना खंय डिपार्टमेंटान चिंतपाक जाय आनी खंय ना खंय आमच्या गोंयकारांक ह्या इंडस्ट्रीन कामां मेळोवंक दिवपाक जाय. आयज हालींच जे ड्युरोलायनाचे आसले वर्कर्स आसले ते स्ट्रायकाक गेले, तेच्या पयलू IFBचे वर्कर्स स्ट्रायकाक गेल्ले आनी रोखडेच भायर काडून उरतात. जो हॅरेसमेंट जो गोंयकारांचेर जाता आनी गोंयकारांक भायर उडोवपाक सोदता हें खंय ना खंय स्टॉप करपाक जाय. आनी लेबर डिपार्टमेंटाचो डेटा हो आजून पर्यंत अवेलेबल ना. आमी एवरी टायम असेंब्लीन सांगता की डिपार्टमेंटाचो डेटा दाखय, डिपार्टमेंटाचो डेटा आजून पर्यंत मेळना. स्पीकर सर, फुडलो म्हाजो डिमांड आसा तो एम्प्लॉयमेंट, डिमांड नंबर 60. स्पीकर सर, आतां एम्प्लॉयमेंट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी तुमी पळयता आसतले एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक लागून गोंय राज्यान खुबशे प्रयत्न करपाक जाय. मात म्हाका तरी दिसना हे प्रयत्न जाता कशें, कित्याक गोंय राज्य हें आज नंबर 1 जाल्लें आसा अनएम्प्लॉयमेंट रेशोन आनी 9.7% जे अनएम्प्लॉयमेंट रेशो आसा हो खंय ना खंय आमी खंय ना सगळ्यांकून ल्हान राज्य आसून बसून इतलो वाडलेलो आसा. स्पीकर सर, जेन्ना आमी एम्प्लॉयमेंट म्हणटा, एम्प्लॉयमेंटाचो कितले गोंयकार आनी कितले भायले एम्प्लॉयमेंट मेळिल्ले आसा हेजो पासून सारको डेटा हो डिपार्टमेंटा कडेन ना. आनी हो डिपार्टमेंटान खंय ना खंय डेटा प्रोवायड करपाक जाय. आनी गोंयचे यूथ जे शिकलेले आसा, आयज आवय बापूय तांकां शिकयता, तांकां खंय ना खंय आमी कामाक लावपाक जाय. स्पीकर सर, आमी प्रायवेट सेक्टरान 80% रिजर्वेशन हें मागलेलें आसा. बाकीच्यो स्टेटी सगळ्यो स्टेटी आसा त्यो रिजर्वेशन दिता प्रायवेट सेक्टरान, बट गोंयच फाटी उरलेलें आसा आनी गोंय फाटी उरल्या कारणान आमच्या गोंयकारांक हांगा काम मेळना, गोंयकारांक भायर वयचें पडटा. स्पीकर सर, जो एप्रेंटिसशीप स्कीम काडलेली आसा ते स्किमीन एक लास्ट डिमांड. स्पीकर सर, ते स्किमीन खंय ना खंय 1 वर्साची आसली, आयज खंय ना खंय वाडोवपाक जाय. कारण ते भुरगे जे आसा ते तशेंच उरलेले आसा आनी तांकां दुसरे कडेन काम मेळटलें म्हणून नेम ना. सो ताका लागून ती वाडोवपाची खूब गरज आसा. स्पीकर सर, म्हाजो लास्ट डिमांड आसा तो डिमांड नंबर 72 सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी. आतां स्पीकर सर, सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीन हो डिपार्टमेंट फेल जाल्लो आसा सायंटिफीक हँडलिंग मॅनेजमेंट एंड डिस्पोजल ऑफ गार्बेज करपाक. आतां वेस्ट मॅनेजमेंट डिपार्टमेंटान खरें म्हटल्यार हांव डिस्पोजल जो प्लॅन आसा हो सिस्टमॅटीक हाडपाक जाय आसलो, पण तो आजून पर्यंत हाडलेलो ना. स्पीकर सर,
तशेंच जो पॉलिसी जो रिलोकेट स्क्रॅप यार्ड्स करपाक जाता स्क्रॅप यार्डाचें खूब डिस्कशन जालें मात रिलोकेट करपाक लागून आजून पर्यंत पॉलिसी डिपार्टमेंटा कडेन ना. हांव आनी एक क्वेश्चन करपाक सोदतां मिनिस्टराक जसो राजेश बाबान सांगलें की बायगिणी हो वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट कित्याक सकयल्ली कॉन्स्टिट्युन्सी जी आसा ती आमची सानंद्रे मतदारसंघ आसा हो ट्रिटमेंट प्लांट येतलो काय ना कित्याक हेजें क्लॅरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाक जाय. मिनिस्टर एक सांगता की हाडटलो म्हणून आनी आमदार सांगता की ना म्हणून. सो हेजो क्लॅरिफिकेशन आसा तो मिनिस्टरान दिवपाक जाय. स्पीकर सर जो व्हेकल्स ऑल द व्हेकल्स जे कॉन्ट्रॅक्टर यूज करता गार्बेज डंप हें करपाक कलेक्शन करपाक जावं डिस्पोजल करपाक हे रेजिस्टर आसपाक जाय डिपार्टमेंटा कडेन. हांव स्पीकर सर रिसंटली आमचो जो आर्ग्युमेंट जालो आनी तितून आमी सांगलें की कॉन्ट्रॅक्टर अशें इनलिगली डंपिंग करता. ही इनलिगली डंपिंग आजून जाता आनी आजून व्हेकली चलता. हांव तांकां डिटेल जी आसा ती टोटल दितलो. बट भाटी गांवांत जी कंप्लेन आमी केल्ली की माती खणोन जो कोमलदाद लँडीचो माती खणोन थंय हें पुल्लेलें आसा आख्खो डंप केल्लो आसा वेस्ट तो आजून पर्यंत रिकवर जाल्लो ना. हो बेगांच्या बेगान रिकवर करचो. तशेंच मिरचे गांवांनी सेम जाल्लें आसा. आनी स्पीकर सर लास्ट जो आमचो डिमांड आसा तो MRF प्लांट जे आसा ते सरकारान हायकोर्टान पासून ऑर्डर येयल्ली आसा की इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. आजून पर्यंत सगळ्या गांवांनी ते आजून पर्यंत इम्प्लिमेंट जाल्ले ना. हें बेगांच्या बेगान डिपार्टमेंटान करून घेवचें आनी जे आमची एनवायरमेंट आसा आनी आमचो जो नेचर आसा हो प्रोटेक्ट करचो. देव बरें करूं. प्रवीण आलेकर. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 60, employment. हांव सरकाराचे खूब अभिनंदन करता ते जॉब फेअर दवरून आयज गोवा युथाक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी आयज तांकां दिली म्हणून आमच्या CMाक आनी तशेंच रेव्हेन्यू मिनिस्टराक हांव एप्रिशिएट करता. आनी जी पळय पॉलिसी आयज तेंच्यांनी अशीच ती फुडें दवरची. म्हाका दिसता सेम मॉडल असोच मोपा एअरपोर्टाचेरूय करपाची खूब गरज आसा म्हाका जाल्यार दिसता. कित्याक ASDC ट्रेनिंग सेंटर जे आयज आमच्या मोपा सारके एअरपोर्टाचेर आसा आनी ते भुरगे थंयसर ट्रेनिंगूय घेतात. पूण जेन्ना आमचे भुरगे जॉबाक एप्लाय करता त्या टायमार ते म्हणटा कितें न्यू एक्सपिरियन्स तुमकां आसा म्हणून तांकां ते फाटीं दवरतात. जेन्ना आयज आमच्या मोपा एअरपोर्ट सारको न्यू एअरपोर्ट येयलो जाल्यार भुरगे बी न्यूच आसतले. ताका लागून हेजेर म्हाका दिसता खंय तरी एक पॉलिसी अशी काडची आनी गव्हर्मेंटान आपल्या कडेन ह्यो ताब्यान दवरचो जे आयज हांगासर एपॉयंट जाता पळय जॉबाक लागून लोकांक घेता भुरग्यांक घेता युथाक. ताका लागून एक पॉलिसी अशी करची कित्याक गव्हर्मेंटा कडेन तो ताबो आसचो. कित्याक हो आयज एअरपोर्ट आसा तो प्रायवेट म्हणून गव्हर्मेंटाचो तेजेर ताबो आसचो. तशेंच आयज आमच्या सगळ्यांक खबर आसा कित्याक आयज आमच्या पेडणेकारांनी खूब तेग केल्लो आसा कित्याक हो एअरपोर्ट येवचो म्हणून. आनी आयज आमच्या भुरग्यांक थंयसर ऑपॉर्च्युनिटी मेळना ज्या कामाच्यो जॉबा सारके जाल्यार आमकां काय तो एअरपोर्ट येवनूय कांय फायदोच ना अशें दिसता. ताका लागून म्हाका दिसता CM सरान खंय तरी हेजेर भर घेवपाची खूब गरज आसा. कित्याक आमी एअरपोर्टाचेर आमचे भुरगे ना अशें म्हणना कित्याक जॉब आमकां आसा. पूण आतां फ्युचर आमचे भुरगे आतां न्यू ट्रेन जाता तांकांय ऑपॉर्च्युनिटी मेळची अशें म्हजें म्हणणें आसा. तशेंच आयज आमचें आयुश हॉस्पिटल हें सेंट्रल गव्हर्मेंट जाल्यार जेन्ना आमी आयुश हॉस्पिटलान धाडटा तेन्ना ते म्हणटा सेंट्रल गव्हर्मेंट जाल्यार म्हाका दिसता हेजेर CMान खंय तरी हें घेवचें. कित्याक GSRDC नॉमिनेशन बेस एपॉयंट एक करचो आनी हे सरकाराचे अंडर दवरचे जे जॉब ऑपॉर्च्युनिटी आसता पळय ते सरकारान त्या हितूनसून घेवचे. डिमांड नंबर 33 रेवेन्यू. जे आयज आमचे मुणकार आसा पूण तांकां एप्रोच रोड ना. आयज तांकां रोडाक लागून खुबशे तेग करचे पडटा. कित्याक आयज रोडाक लागून लोक आपली प्रॉपर्टी कशीच एक हे पासून सोडिनात. ताका लागून खंयसर तरी एक पॉलिसी अशी करची जे आयज मुणकाराक लागून रिलीफ दिता गव्हर्मेंट जाल्यार तांकां रोडूय दिवचो आनी रोडाक लागून एक खंयची तरी एक हें करून तांकां रोड कित्याक रोडाक लागून लोकांचे खूब केसी बी आसा. ताका लागून रोडाकूय लागून
तांकां खंय तरी रिलीफ दिवपाची खूब गरज आसा. तशेंच आयज आमच्या कोर्ट रिसिवर म्हणून आमच्या पेडण्या ओजरे गांवान ही ओजरे गांव आसा तो कोर्ट रिसिवर म्हणून. आतां कोर्ट रिसिवर म्हाका दिसता आजून कोणाकूच खबर ना हो कोण रिसिवर तो, कित्याक खूब वर्सां जालीं आमच्या ओजरे गांव सारको खुबशे आमचे पॉप्युलेशन आसा ओजरे गांवान, आनी कोर्ट रिसिवराक लागून आमच्या लोकांक खंयसरूच ते कन्स्ट्रक्शन करूंक मेळना. तेंची घरां कितलींशींच वर्सां जालीं, पिड्ग्याची घरां आसात, जाल्यार तांकां तेंचें घरूच रिनोवेशन करतलो जाल्यार तांकां ती एनओसी मागता. पंचायतीन बसून गेले जाल्यार तांकां खंय तरी रिलीफ मेळपाक हो कोण कोर्ट रिसिवर आहा पळय ते गोवमेंटान खंय तरी हेजो शोध काडपाची गरज आहा. आनी जे आमचे लोक आसा तांकां खंय तरी रिलीफ दिवपाचें, कित्याक जे आयज इतले वर्सां लोक आसा तांकां तेंच्या नांवार करून ती प्रॉपर्टी दिवपाची म्हाका दिसता ही खूब गरजेचें आसा. कित्याक हे आमचे लोक आसा ते तेंचे नांवारूय ना आनी तांकां कितें करूंकूय मेळना. ताका लागून खंय तरी हेजेर सरकारान भर घेवपाची, कित्याक हो कोर्ट रिसिवर हो कोण तो ताका सोदून काडपाची खूब गरज आहा आनी आमच्या लोकांक खंय तरी तांकां रिलीफ दिवपाची खूब गरज आहा. तशेंच लँडलेस फॅमिली जे आमच्या पेडण्या सारक्या गांवान खुबशे अशे आसा जे आमचे एन्युअल इनकम तेंचे म्हाका दिसता 50,000 अशें आसता आनी ते लोक रेंटाक रावता. ताका लागून गोवमेंटान खंय तरी एक पॉलिसी अशी काडची आनी तांकां स्वताचें घर आसचें म्हणून एक खंयच तरी तांकां लायक हावजींग बोर्ड ही तशी एक पॉलिसी काडून पेडण्या सारक्या गांवान आमच्या लोकांक खंय तरी सपोर्ट दिवचो. तशेंच म्हजें म्हणल्या म्युटेशन जे म्युटेशनाक नो ऑब्जेक्शन आसता ते जाता इतले फास्ट तांकां हे दिवचे, कित्याक एका म्हयन्या भितर ती म्युटेशन तेंचें करून दिवचें. म्हाका दिसता तांकां आनी खंयसर हे दवरचें न्हू, कित्याक म्युटेशन आसा ताका 5-5, 6-6 म्हयने वर्सांय लागतात. ताका लागून खंय तरी म्हाका दिसता हे आमच्या मामलेदार आनी कलेक्टराक हें करून तशेंच तांकां जाता इतले फास्ट म्युटेशन करून दिवचें. तशेंच आयज आमच्या पेडण्या सारके गांवान तुमकां खबर आसा जेन्ना मोपा एअरपोर्ट येयल्लो तेन्ना आमच्या लोकांनी आपले स्वताच्यो प्रॉपर्टी आयज दिल्ल्यो आमच्या मोपा एअरपोर्टाक लागून, पूण तेंचे आजुनूय जे डिमांड आसले पळय पयशे तेंचे आजुनूय प्रॉपर्टीचे आजुनूय मेळोंक ना. ताका लागून आयज एवरी टायम हांव हें सांगता कितें तांकां एक फास्ट ट्रॅक तरी करून जाता इतले फास्ट तेंचे आतां इतले प्रॉब्लम आतां इतलीं वर्सां जालीं जेन्ना गोवमेंटाक जाय आसले त्या टायमार गोवमेंटान आयज आमच्या लिंक रोड तशेंच आमचे नॅशनल हायवे तशेंच एअरपोर्टाक लागून जमनी एक्वायर केल्ल्यो. त्या टायमार गोवमेंटान आपले हे करून जाता इतले फास्ट ते करून घेतलेले, पूण लोकांचे आतां कितले प्रॉब्लम्स आहा ते आजुनूय हे प्रॉब्लम सॉल्व जायना. आतां एअरपोर्ट स्टार्ट जालो, आतां इनकमूय गोवमेंटाक जालें स्टार्ट, पूण आजुनूय लोकांक आमच्या रिलीफ मेळोंक ना. ताका लागून म्हाका दिसता गोवमेंटान आनी आमच्या CMान खंय तरी हेजेर जाता इतली फास्ट एक्शन घेवपाची खूब गरज आहा. कित्याक फास्ट ट्रॅक लास्ट टायमूय सांगलेले एज आपण फास्ट ट्रॅक हें करून लायता आनी तेंचे लोकांचे कितें आहा पयशे पळय ते तेंचे सेटल करून दिता म्हणून. आनी म्हजें इतलेंच रिक्वेस्ट आहा जाता इतले फास्ट हे लोकांक रिलीफ दिवपाची. थँक्यू. Speaker, sir. I rise to support the demands and oppose the cut motion listed in the House. Demand number 33, revenue. Speaker, sir, Mamledar and Deputy Collector Office at MAPSA, Bardis is in bad shape. Speaker, sir, corridor outside cabins, जे ऑफिसर भितर बसता हेच्या भायर जो कॉरिडोर आसा हो इतलो नॅरो आसा आनी थंय इतल्यो फायली भरलेल्यो आसा की 2 मनीस एक टायमार पास जावंक शकना. Speaker, sir, this building has TCP, PWD, Mamledar, Deputy Collector, Civil Supplies, Survey Department, BDO, and many other offices under one roof. There is no place for parking for these offices. ही इतली ऑफिसां असल्या कारणान थंय इतल्या लोकांची विजीट जाता आनी पार्किंग स्पेस कमी असल्या कारणान थंय पार्किंगूय सारकी जायना आनी एक बर्डन ह्या म्हापसा
रेव्हेन्यू ऑफिसाचेर आमकां पळोवपाक मेळटा. Speaker sir, there is a need to have an independent building for revenue department where good infrastructure and better work environment for staff and visitors which will benefit everyone. एक स्पीकर सर नवी बिल्डिंग म्हापसा रेव्हेन्यू बिल्डिंग जावपाची गरज आसा. जंय इतले लोक एक जाग्यार येता आनी इतलो विजिटर्स एक जाग्यार जाता, एक नवी जर बिल्डिंग जाली म्हाका दिसता थंय वर्क एनवायरमेंटूय बरो जातलो आनी जे कामां थंय जावपाचीं आसा लोकांची हें बरी स्पिडीनूय काम जातलें. Speaker sir, I request Honorable Revenue Minister to kindly look into this matter, and I'm sure that the able leadership that he has, he will resolve it. Speaker sir, the department should use digital technology to inform the people about their hearing dates. It is often noticed that hearings are cancelled due to the unavailability of the officers at last minute, causing inconvenience to the people travelling from far places. Speaker sir, केन्नाय हियरींग आसता जावं तें कसली केस आसूं, म्युटेशनाची आसूं जावं ती आनीक कसली रेलिवंट केस आसूं. स्पीकर सर, लास्ट मिनिटाचेर जेन्ना ऑफिसर कितें काम पडटा जावं खंय ताका मिटींग अटेंड करपाची आसता, लास्ट मिनिटार ते सांगतात की आयज हियरींग कॅन्सल जालें म्हणून. आनी जेन्ना खुबशे लोक जे गरीब लोक आसा ते बसींतल्यान कितल्या पयसच्यान हांगा आयिल्ले आसा आनी लास्ट मिनिटार तांकां कळटकूच तांकां इनकन्विनियन्स जाता, त्या लोकांक परतें वचचें पडटा, परती नेक्स्ट डेटीक परतें येवचें पडटा. So, speakers, some digital system where people can be informed through SMS will benefit the people should be implemented. Because एक सिस्टम जर आमी केली, जर थ्रू SMS जावं एक WhatsApp मेसेज त्या लोकांक गेली जाल्यार तांकां बरें पडटलें. कॅन्सल जाल्या म्हणून तांची जी ट्रीप जी आसा ही अवॉयड जातली, तांकां इनकन्विनियन्स आसा तें अवॉयड जातलें. Because there is a need to amend the Land Acquisition Act. There are many projects that are stuck or cannot be executed due to the lengthy process. The department should look into the matter and necessary amendments should be initiated for the benefit of the people. Speaker sir, I like to appreciate the online services provided by the Revenue Department, such as caste certificate, caste renewal certificate, domicile certificate, etc. Previously, people had to make multiple visits to get their work done. Now, due to online services, people can easily access the services at their doorstep, and I really appreciate this work. Speaker sir, पण हितून एक काम आसा. स्पीकर सर, जेन्ना आमी तलाटी कडेन वता, पंचायतीन गेले आनी तलाटी कडेन जर गेले जाल्यार खुबशे तलाटी हे म्हाका दिसता 40 आमदारांक लागता आनी तांकां नजरेक येतले. खुबशे तलाटी आसा ऑनलायन जेन्ना सिस्टम जाली तेन्नाच्यान तेंच्यांनी ती अपलोड करपाचें बंद केलें. Speaker sir, some people are uneducated. Some people who are educated have little knowledge of the computers and how to upload the documents. So in this scenario, Speaker sir, जो तलाटी आसा ही डिरेक्टली रिफ्युजीस. तो म्हणटा भायर वच आनी खंय तरी अपलोड कर. मागीर सर तांकां त्या लोकांक खंय तरी भायर वचचें पडटा, खंयच्यान तरी अपलोड करचें पडटा आनी हो हे इनकन्विनियन्स आनी त्रास जे लोकांक जाता ते थोडे लोक म्हणटा की पयलींची सिस्टम आशिल्ली तीच बरी म्हणून. I will give an example. In Pilen Panchayat, Talati, I have lot of complaints, Speaker sir. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराच्या नजरेक हाडूंक सोदतां की हे तलाटी जे आसा हांकां स्ट्रिक्चर्स वचपाक जाय की जर अपलोड करूंक ऑनलायन कोणाक जायना जाल्यार तेंच्यांनी तें अपलोड करपाची गरज आसा म्हणून. स्पीकर सर, सेपरेट इलेक्शन सेल needs to be established as involving revenue department staff in the election process disrupts the administration and other work of the revenue department. एक स्पेशल म्हाका दिसता स्पीकर सर इलेक्शन सेल करपाची गरज आसा. नॉर्मली आमी मामलेदार आनी आमचे सगळे तेंची जे ऑफिसर्स आसा LDCs आनी स्टाफ हे इलेक्शन ड्युटीक घालता आनी जेन्ना इलेक्शन लागीं येता हांकां कंटिन्युअसली काम असल्या कारणान इम्पॉर्टंट काम लोकांचें जें आसा हें डिस्टर्ब जाता. सो हेका लागून एक स्पेशल म्हाका दिसता इलेक्शन सेल करपाची गरज आसा. With regards to the agriculture tenancy cases, I feel more officers should be designated to dispose the cases swiftly. Currently, all the officers are given various charges. So, with multiple duties, disposal of cases take time. Speaker sir, demand number 72, Science and Technology. Speaker, speaking on the Saligaon Waste Management Plant. Saligaon Waste Management
plant continue to treat garbage from South Goa. Speaker sir, last time आमी नजरे काडलेले की जाता तितली साऊथ गोवाची जी गार्बेज आसा ही साऊथ गोवा काकोरा प्लांटार ट्रीट करची म्हणून पूण अजुनूय पोंडा सारके आनी वेरियस अदर प्लेसीस त्यो गार्बेज अजुनूय सालिगांव येता. Saligaon Waste Management Plant was started with an idea to treat garbage of coastal villages and neighboring panchayats. म्हाका दिसता स्पीकर सर सालिगांवचे लोक जेन्ना वो सालिगांवचे आनी इनफॅक्ट कलांगूटचे लोक. Honorable MLA, 1 minute. Speaker sir, under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor of the motion may say ayes. Aye. And those against may say noes. Ayes have it, ayes have it. The motion is adopted. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, Saligaon Waste Management Plant was started with an idea to treat garbage of coastal villages and neighboring panchayats. आणि म्हाका दिसता त्या टायमार सालिगांवचे लोक आनी कलांगूट कन्स्टिट्युएन्सीचे लोक एक व्हडले काळीज दाखयले. तो टायम असो आशिल्लो की खंयच्याच कॉर्नरांतले आमच्या गोंयचे स्टेटींतले लोक ते आपल्या कन्स्टिट्युएन्सीन हाडूंक दिनासलेले आनी त्या टायमार म्हाका दिसता एक इम्पॉर्टंट वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट जो गोंयाक लागून भरपूर गरजेचो आशिल्लो हे व्हडले काळीज दाखोवन सालिगांवच्या लोकांनी आनी कलांगूटच्या लोकांनी ते एम्ब्रेस केलो आनी हो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आमच्या एरियान हाडलो. आय फील सालिगांव people are cheated and the garbage of the entire Goa is dumped on our heads. Speaker sir, few days back, black-colored sludge came down from the waste management plant and entered the compound walls of the local villages. Speaker sir, last year, there was an incident where black leachate contaminated Salmona Spring. Speaker sir, foul smell is the major issue in this area. A proper study needs to be done to how to get rid of this foul smell. There are continuous complaints from the locals regarding foul smell. Speaker sir, आमी in fact waste management plantaचे ऑफिसरांकूय मेळ्ळा and they have assured us की ते बेगीतल्या बेगीन हेजेर सुटका काडटले म्हणून. फाटल्या दिसांनी लिचड वयरच्या प्लांटांतल्यान देंवंक लागली, लोकांच्या घरांनी गेली. तशेंच फाटल्या दिसांनी अनेकदां कंटॅमिनेशन ऑफ साल्मोना स्प्रिंग. सो स्पीकर सर, आमी इतले व्हडले काळीज दाखोवन आनी हो प्लांट हाडून जर ही ट्रिटमेंट साऊथ गोवाचें ट्रिटमेंट साऊथ गोवा आनी नॉर्थ गोवाचें ट्रिटमेंट नॉर्थ गोवा जायना जाल्यार म्हाका दिसता एक इनजस्टीस आमच्या लोकांचेर जातली. सो ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की ताणें हितून लक्ष घालचें. आय वॉन्ट अश्युरन्स फ्रॉम ऑनरेबल मिनिस्टर that South Goa garbage will be treated and diverted to South Goa Kakora plant immediately. And also precautions should be taken by the Saligaon Waste Management Plant that such incidents should not be reoccurred. Speaker sir, with this I thank Honorable Revenue Minister and I finish my speech. Thank you. माननीय सदस्य विजय सरदेसाई. Speaker sir, I rise to support the cut motions I have moved and oppose the demands. Speaker sir, demand number 33, revenue. ह्या वर्सा स्पीकर सर म्हाका दिसता नॅचरल डिजास्टर रिलेटेड टू वेदर अशें जर पळोवंक गेलें जाल्यार इट हॅज बीन द वर्स्ट इयर एटलिस्ट आमचे इतिहासान. स्पीकर सर, ह्या वर्सा खूब गरमी जाली आनी ताजे मागीर उटंगराचो पावस पडलो विथ सायक्लॉनीक विंड्स. सो स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंट एपरेटस म्हणून जो आसा, जो मंत्र्यान पयर सांगलो पोस्टमॅनाचें काम करता म्हणून, तो मातसो रिस्पॉन्ड करपाक स्लो जालो. स्पीकर सर, गिमान हीट स्ट्रोक जावपाच्यो केसीस आयल्यो, पूण एक ओकेजनल प्रेस नोट बी सोडली जाल्यार देर वॉज व्हेरी लिटल कम्युनिकेशन ऑन द ग्रावंड. स्पीकर सर, डिपार्टमेंटान एक गोवा हीट वेव एक्शन प्लॅन म्हणून केलो, तो रिलीज केलो 15 मार्चाक आनी 15 दीस नंतर हीट वेव गोंयान स्टार्ट जाली आनी तो प्लॅन बी कांय इम्प्लिमेंट करूंक पावलो ना. इट वॉज जस्ट अ कॉस्मॅटीक एक्सरसायज ऑन पेपर. स्पीकर सर, एक इशू असो आहा की हीट म्हणटा ती कितें, गरमी म्हणल्यार कितें, गरमी म्हणल्यार 37 डिग्री सेल्सियस अकॉर्डिंग टू दीस पीपल, आनी ती जर 37चे वयर गेली जाल्यार हीट वेव कंडिशन गोंयान आयलें म्हणून. पूण जे येतात गोंयान आनी गोंयची ह्युमिडिटी बी आमकां जेंकां नवी आसता तांकां दिसता की 37चेर इट फिल्स लायक 42-43 म्हणून. आज तें एक्यू वेदर बी म्हणून येता.
So when you land, you see it. It is 37, but it feels like 42, 43. So basically, म्हाका दिसता ताका एक concept आसता एक wet bulb temperature म्हणून. Instead of ambient temperature, should be the thing to decide on this, Speaker sir. So पावसान जो disaster management काम केलां, given the limited resources they have and the limited role, their undefined role that they have, I will not criticize them because I feel आमचे थंय बी खूब जाले, लोक मेले, पूण disaster management, South Goa district collector and all have responded. So I don't want to be ungrateful, and whatever that they have done, but limited resources were there at their command. पूण तांणी overall coordination केलां, ते ना म्हणूंक शकना. स्पीकर सर, म्हाका दिसता एक WhatsApp हेल्पलायन नंबर जे खूब आमदारांनी उलयलां की तूं एक इन्सिडंटाचो फोटो दाखयता, हें घर मोडलां, ह्या जाग्यार मोडलां, आनीक ती तुवें पंचायत मेंबरांक बी मॉक ड्रिल्स आनी ट्रेनींग करून तें करप, हें म्हाका दिसता गरजेचें. पूण डिजास्टर मॅनेजमेंट टिमी कडेन सफिशियंट इक्विपमेंट आसा वो ना, आनी ना जाल्यार ते कितें ताजें प्रोविजन करतले, सप्लिमेंटरी डिमांडान मंत्री मागतलो ना ओ ना, हें म्हाका दिसता ताणें डिसायड करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, डिजास्टर मॅनेजमेंट कमिटीन बर्जर पेंट फॅक्टरीचो केस जो उजो लागलो, मायकल लोबोन येदो व्हडलो बोवाळ केलो, ती केस बंद केली म्हळ्यार कितें, उजो लागलो गेलो सगळें, ऑल इज वेल. स्पीकर सर, जुवारीन पायपलायन लिकेज जाल्या, वॉटर टेबल कॉन्टॅमिनेट जाला, डिजास्टर मॅनेजमेंट कमिटी इज रिफ्युजींग टू डिक्लेअर दॅट एक्सिडंट एज अ डिजास्टर. म्हळ्यार जुवारी काडटा आनी आपलो इटीपीन घालचे शिवाय डायरेक्ट काडटा आनी दर्यान उदक सोडटा, उदकान नुस्तीं मरतात, नुस्तीं मनीस खाता आनी मे बी मनीस आनी केन्ना तरी उसळटलो. पूण इन द मीन टायम our disaster management committee is not willing to say that Zuari has done a disaster. Why? Because Zuari म्हणते only सारखे Zuari is the fountainhead of corruption. Zuariची land deal जाल्या is the biggest scam in modern Goan history, Speaker sir. आणि ताजे खातीर म्हाका दिसता ते ऑफिसरूय भितात की पाड पडून ह्यान कित्याक काय म्हण हे आमचे बापूय आसत म्हणून. स्पीकर सर, अशें हातून म्हाका दिसता की विक्टिमांक न्याय दिवपा खातीर डिजास्टर डिक्लेअर करप हो इम्पॉर्टंट. पयलीं गट्स आसपाक जाय डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीक की बाबा हो डिजास्टर आनी वी आर ट्रिटींग इट एज वन. ते सांगत ना तुमी आपालिपा करतात लोकां कडेन आनी लोकांक तो इफेक्ट जायत रावता. स्पीकर सर, म्हाका एक राजेंद्र गावडे म्हणटा ताणें लेटर बरयलें. तो म्हणटा कितें की फॉर एग्जाम्पल आतां पयर पणजे जालें ते भशेन झाड पडलें आनीक मनीस भायर पडलो, चली तें गेलें. आतां अशें धरुया की झाड म्हज्या प्रॉपर्टीन आहा आनी मायकल लोबो कंप्लेन करता की तुजें झाड पडपाचें आहा म्हणून, पूण हांव तें झाड मारूंक सोदना, हांव मारूंकच सोदना. हांव म्हणटा म्हजें झाड हांव मारूंक दिना. स्पीकर सर, हांव झाडां मारपाची केस घेवन हांगा येवंक ना, पूण अशें जावंक शकता की फाल्यां कंप्लेंट आसून पसून तूं जेन्ना झाडाचेर ती एक्शन घेना आनी मागीर डिजास्टर जाता जाल्यार हू हॅज टू बी टेकन टू टास्क? इज द ओनर ऑफ द ट्री न्ही. ताजे खातीर कायदो ना. स्पीकर सर, आतां हें नवें जालां, ओझोन लेयर डिप्लिशन जालां, ग्लोबल वॉर्मिंग जालां, हे डिजास्टर येवपाचेच आहा. हे दीस बरे ना, अच्छे दिन कोणाकूच येवंक ना, हें असलेंच जावपाचें आहा फुडें. आनी जे भशेन तुमी दोंगर कापतात, लो लायींग एरिया फिलिंग करतात, कन्वर्जनां करतात, गोंय आनी पयलींचे भशेन उरपाचें ना. स्पीकर सर, वी वील कंपेर अवर सेल्स टू उत्तराखंडान इतले आयले आनी इतले हजार लोक मेले. आमचे तितले मरूं ना, आमचे थोडे मेले, पूण आमचे मेले जे केन्ना मरत नाशिल्ले. ही परिस्थिती स्पीकर सर येतली म्हणून हांव म्हणटा की कायदे करात, कायदे करप गरजेचें. तुमी कायदे हाडटात तुमची स्कॅमां सेटल करपाक. आज आनी एक नवें सेक्शन आयलां, 19(1) काय 19(2) म्हणून आयलां. स्पीकर सर, कितें 19(2) हें तें एनीवे. स्पीकर सर, आतां एक केस हाडटा हांव मंत्र्याचे नजरेक. एक केस आहा, यू हॅव रेग्युलरायज्ड एन इल्लिगल स्ट्रक्चर ऑफ वन रतींद्र बोस. There is a case filed by him against him by one Rupesh Bolnekar. This boss has constructed an illegal hotel in survey number 148/6 of village Nagarche Palole, having an area of 196 square meters. Speaker sir,
हें इल्लिगल स्ट्रक्चर जें हॉटेल आहा तें रेगुलरायज केलें. कोणें रेगुलरायज केलें? एक तुजो डेप्युटी कलेक्टर मधू नार्वेकर म्हणटाणे. आतां कायदो असो आहा की 100 स्क्वेअर मिटर आसल्यारूच तें रेगुलरायज करूं येता. हें सेटलमेंट झोनानूय ना, हें सायडीन आहा. पूण हें कित्याक जालें रेगुलरायज? कित्याक हो रतींद्र बोस म्हणटा तो इज द स्टेट वायस प्रेसिडेंट ऑफ द BJP वेस्ट बेंगाल. म्हळ्यार VIP स्टेटस. फाल्यां हांव इल्लिगल बांदलो जाल्यार तें रेगुलरायज जायना. पूण तो वायस प्रेसिडेंट BJPचो वेस्ट बेंगालाचो. तुमचो एक हांगा मास्तर आशिल्लो तो वेस्ट बेंगाला पावला, ताणें फोन बी मारलो आसतलो सो दिसता म्हाका. नाल्यार इतलें ताका VIP स्टेटस कित्याक मेळटा तो म्हाका कळना. स्पीकर सर, आतां अश्यो कितल्योच जेन्युइन केसीस आहा रेगुलरायजेशनाच्यो, त्यो जायना. पूण हे BJP लिडराचें रेगुलरायजेशन जालां. हें म्हजे कडेन केस आहा. हांव तुका क्लियर कट केस सर्वे नंबर सांगला, कोण खंयच्या मनशान सांगला, हे डेप्युटी कलेक्टराक कोणाची ऑर्डर आयली, कोणें फोन केलो तें इन्वेस्टिगेट कर. वो तुजेर प्रेशर आहा, तुवें फोन केलो ताका तें करपाक, तेंय सांग. स्पीकर सर, मडगांव मार्केटान खूब म्हयने पयलीं एक मेजर फायर जालो. म्हाका दिसता एक डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीन रिपोर्ट केलो आनी मेजर्स टू बी टेकन टू प्रिवेंट सच एन इन्सिडंट इन द फ्युचर. स्पीकर सर, म्हजो प्रश्न आहा, कलेक्टरान हाजेर फॉलोअप केला, कितें इम्प्लिमेंट जालां? मागीर स्पीकर सर, आमचो बाब रवी नायक जेन्ना BJPन गेलो तेन्ना ताणें कितें सांगलें? एकमेव कारण आपूण वता 3rd डिस्ट्रिक्ट जातलो म्हणून. हो 3rd डिस्ट्रिक्ट करप रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचें काम. फायनली तो 3rd डिस्ट्रिक्ट बी कांय जावं ना, तो तस्सो आहा. आतां तो जावन मंत्री जावन आतां मंत्री वचपाचो जालो. आज वचपाचो काय म्हाका खबर ना, पूण अशें पेपरार येता. पूण डिस्ट्रिक्ट जायना. आल्वारा लँडान गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलां. वॉट इज द स्टेटस ऑफ दीस 2017 अमेंडमेंट? स्पीकर सर, कितल्योच जेन्युइन केसीस आहा, पूण त्यो थोड्योच ज्यो आहा त्यो रेगुलरायज जाता सिलेक्टिवली. स्पीकर सर, कोमुनदारीच्या इश्यूचेर मंत्र्याक एक क्रेडीट दिवपाक जाय की ताणें कोमुनदाद कन्वेन्शन केलें, जें फॉर डिकेड जावंक नाशिल्लें. स्पीकर सर, हातूंत सजेशन आयलें सरकाराक, आनी मेनली इट इज अबाउट नॉन फंक्शनींग ऑर डिफंक्ट कम्युनिटीज आनी द नीड टू मेक फूल प्रूफ मेजर्स टू कर्ब इल्लिगल construction, encroachment on communal land, so and so forth. Speaker sir, हें जावपाक जाय 3 वर्सांनी एकदां, पूण हें जालां 30 वर्सांनी. इस्क्रिवांव म्हणटा ते ट्रान्सफर जातात, तांकां एक झोनांतल्यान दुसऱ्या झोनान घालूंक जाय. नॉट विदीन द झोन तुमी करता ते भशेन. म्हळ्यार हांगाचो थंय हें कदेल काडून ते दुसऱ्या कदेलाचेर पावलो. आतां कांय जायना. करप्शनाचें जें मेन फावंटन हेड आहा तें भायर वचपाक जाय. स्पीकर सर, स्पीकर सर, कोमुनदारींनी एनक्रोचमेंट जे जातात तो एक ऑर्गनायज्ड बिझनेस जाल्लो आहा. सारकें म्हणल्यार एक थोडे दादाज आसतात जे स्लम लॉर्ड कशे जाल्ले आहा. कोमुनदाद जमनी कॅप्चर केल्या, ताजेर घरां बांदल्या, घरां काडून भाड्याक दिल्या. बांदपी मनीस गोंयकार आसता, पूण भाड्यान रावता तो मनीस भायलो आसता. म्हज्या मतदारसंघान पसून पयर जाल्या ती केस तीच. आतां मनीस मेलो म्हणटकर म्हाकाय वायट दिसलां, हांवें तें वायट म्हणलांच. पूण तें घर जें आसा तें नांव आहा एक मूळ गोंयकाराच्या नांवान, पूण भितर जो खंवसलो तो गोंयकार न्ही, तो UPचो, ताका भाड्याक दवरलेलो. आनी गोंयकार म्हणून आमी ताका रिकन्स्ट्रक्ट करूंक दिता. आतां जावं तो एक गोंयकार, तो पसून मूळ गोंयकार, पूण हें अशें जावंक जायना. दीस क्रिएट्स स्लम लॉर्ड. स्पीकर सर, स्पीकर सर, एक म्हाका लेटर आयलां. 176 विलेजर्स ऑफ शिरोडा, मिनिस्टर तकलेन धर, सैनीक स्कूल म्हणटा तें शिरोडा येता म्हणून, आनी हें सैनीक स्कूल BJPचो एक टॉप लिडर प्रमोट करता म्हणून. हे जमनीन कितल्योच एग्रीकल्चर टेनन्सी आनी मुनकारियल क्लेम्स आहात. म्हाका दिसता बाब सुभाष शिरोडकराक खबर आसतलें. कितल्योच क्लेम्स आहा, पूण इतलें आसून पसून ही जमीन कॅप्चर करून हांगा सैनीक स्कूल येता. हें कितें तें हाजेर तूं चॅक कर. स्पीकर सर, आनी एक अशीच म्हाका कंप्लेन आयल्या, एक अनिल गांवकार म्हणून, सर्वे नंबर 287/1 नागरशें पालोलें. तो म्हणटा की एक बालकृष्ण नायक गांवकार म्हणटाणे इन कनायवन्स विथ द कोमुनदाद एटर्नी सब डिवायड केल्यो जमनी 18K लागून आसतना 287/2 287/5 म्हणून केल्यो आनी प्रॉपर्टी काडल्यो विकपाक. त्यो रिकवर करपाक ट्राय कर. स्पीकर सर, इवॅक्यू प्रॉपर्टीचो इशू प्रोविजनल सनद दिल्या कितलेच टायम जालो, ताका आतां परमनंट सनद जावंक जाय आनी घरां रेगुलरायज जावंक जाय. They should be given class 1 and not class 2 सनद्स. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री खूबदां तांकां सांगता की इल्लिगल घरां आमी आतां मोडटले म्हणून. ही धमकी गोंयकारांकूच कित्याक दिता ती म्हाका कळना, चड करून ताजे शेजारी आसून. स्पीकर सर, म्हाका एक
नॉर्थ आनी सेंट्रल झोन कम्युनिटीच्या स्टाफांनी एक कंप्लेन दिल्ली आहा की इतल्या वर्सां आमी काम करतात थंय, आमी आतां रिटायर जावपाक आयली पूण आमकां रेगुलरायज करूंक ना. मंत्र्याक तशें काळीज व्हडलें आहा, स्पेशली वेन इट कम्स टू एम्प्लॉयमेंट. आनी ताजी म्हाका एक नोट आहा 18/11/2022. यू हॅव रिटन अ नोट टू द नॉर्थ गोवा कलेक्टर टू रेगुलरायज द सेट स्टाफ. पूण ताजेर कितें जालां ते काय भायले न्ही, ते आमचे ओन लोक. स्पिकर सर, ओझरी कोमुनिदाद जे आमचे पेडणेच्या आमदारान उलयलां, तांकां ती कोमुनिदाद रिवायव करपाची आहा. लाखांनी स्क्वेअर मिटर गांवकारी जमीन थोड्या मनशांनी ग्रॅब केल्ली आहा. एक स्पेशल कमिटी करूंक जाय जी लँड हॅज टू बी टेकन बॅक. स्पिकर सर, ओझरी लँड ओनरशीप इशू म्हणटा तो हो रिजॉल्व जावपाकूच जाय. लँड एक कोर्ट रिसिवराच्या नांवान रेजिस्टर्ड जाल्लें आहा आनी तो म्हणटा सगळो गांवूच आपलो म्हणून. म्हळ्यार गांव बी म्हळ्यार तो विश्कांत पेडणे जाल्लो. पयलीं ते व्हडले भाटकार म्हणटा ते ताजे वयर कोण नाशिल्ले, पूण सगळो गांवूच ताजो. ताजेर स्पिकर सर एक आमचे फ्रिडम फायटर दत्ताराम आत्माराम देशपांडे म्हणटा ताणें 1964 पुस्तक पसून बरयलां. पुस्तक कितें म्हणटा की हे इशूचेर म्हाका दिसता एक हाऊस कमिटी कॉन्स्टिट्यूट जावंक जाय, सरकारान इन्व्हेस्टिगेट करूंक जाय आनी एक कमिटीचो रिपोर्ट घेवंक जाय. थंय स्पिकर सर आमचो एक गांवकारी म्हणून गांवकारी म्हणटा किशोर नायक गांवकारी किशोर नायक गांवकार म्हणून एक सिनियर जर्नलिस्ट आहा, तो एक इशू घेत आहा. ताणें म्हाका ब्रिफूय केल्लें आनी म्हाका दिसता तो फॉलोअपूय करता आनी तो पळयता बाबा हे उलयतात काय वगीच आयकून कांय तोंड बंद बसतात काय म्हणून. म्हाका दिसता स्पिकर सर आतां ही कोर्ट रिसिवराची फॅमिली जमीन डिमार्केट करून विकपाक सोदता. सो मंत्र्यान बेगीन उठपाक जाय. आनी हांव एक डिमांड करतां की एक रिटायर्ड हाय कोर्टाचे कमिशन अपॉयंट जावचें टू इन्व्हेस्टिगेट द सेम. स्पिकर सर, अडवळपाक लँड स्कॅम जाल्ले म्हणून हांवें गेल्या असेंब्लीन इशू काडिल्लो. म्हाका मंत्र्यान सांगिल्लें की आपूण इन्क्वायरी करतलो आनी एक्शन घेतलो. अजून मेरेन ताजेर कांयच जावंक ना. स्पिकर सर, दवर्ली कोमुनिदादीन केशव वारीक म्हणटा कोमुनिदाद ऑफ लोलयें काणकोण ताणें म्हाका एक लेटर बरयल्लें. तर तो म्हणटा की एडमिनिस्ट्रेटर मेळना, आतां तुमी एडमिनिस्ट्रेटर ट्रान्सफर केल्लो आहा म्हणटकर मे बी थिंग्स वील इम्प्रूव. पूण डिविडंड जोणकारांक मेळूंक ना, शेअर होल्डरांक खूब वर्सां जालीं आनी फायनान्शियल मिसमॅनेजमेंट म्हणटा तें दिश्टी पडटा. स्पिकर सर, नॉर्थ गोवा कलेक्टरेटार जर गेलो जाल्यार डिले इन डिस्पोजींग मुनकारियल टेनन्सी पार्टिशन म्युटेशन केसीस चालूच आहा. कितें तें टायम बाउंड डिलिव्हरी ऑफ सर्विसीस म्हणटा ते फक्त पुजा शर्माकूच आसता काय आमच्या गोंयकारांक नासता. ही कंप्लेन हांवें न्ही पूण तुमच्या आमदारान मायकल लोबोच्या बायलेन तुका काडिल्ली आहा. स्पिकर सर, एक नितीन यशवंत पाटेकार म्हणटा ताणें म्हाका बरयलां की डेप्युटी कलेक्टराचो स्टाफ आनी मामलेदार ऑफिसाचो स्टाफ 22 वर्सां जालीं ट्रान्सफर जायनासतना आहा म्हणून पेडण्यां. एकूच जाग्यार आहा, 22 वर्सां ट्रान्सफर जालें ना. मंत्री ट्रान्सफर जाले कितलेच, पार्ट्यो जाल्यो कितल्योच, पूण ते थंय आहा. ते सामके हे जाल्या थंय कितें जाग्याचे. आनी स्पिकर सर, ते इतले एरोगंट जाल्या आनी डिस्कर्टियस जाल्या की तांकां ते कोणाकूच कॅर करना. ते म्हणटा मंत्री येतलो वतलो पूण आमी आसतले. हांव मागता स्पिकर सर की हाजेर कितें तरी मंत्र्यान पळोवचें, तांकां मातशें हालय थंय, नाजाल्यार तुजें युअर रीट वील नॉट टच दोज. दिस इन पेडणे डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार ऑफिस, दे आर ऑल देर फॉर 22 years इट सिम्स. स्पिकर सर, एक फास्ट ट्रॅक कोर्ट म्हणून केल्लो टेनन्सी केसीक पेडण्या हो फास्ट ट्रॅक कोर्टान जज ना 3 वर्सां जालीं. फास्ट ट्रॅक जस्टीस दिवपाचें आसलें, जजूच ना 3 वर्सां जालीं. स्पिकर सर, अशें आमचें हें सरकार कळ्ळें तुका न्ही. हो कितें कसलो सरकार हो? सबका साथ सबका विकास. कोणाचो विकास हो? जुईजूच ना थंय कोर्टान 3 वर्सां जालीं. खंयचो कसलो न्याय दितले तुमी? स्पिकर सर, आनी एक म्हाका केस आयिल्ली, एक रंगनाथ काळे परब म्हणून विडनोडा पेडणे. तो म्हणटा आपले एक प्रॉपर्टीन व्हडली कोणे तरी बांय मारली. ताणें कंप्लेंट फायल केली डेप्युटी कलेक्टरा कडेन. डेप्युटी कलेक्टरान कांय केलें ना, तो कोर्टान गेलो. कोर्टान 6/2/2024 हायकोर्टान डायरेक्शन दिलें डेप्युटी कलेक्टराक 3 म्हयन्यांत केस डिसायड कर म्हणून. डेप्युटी कलेक्टर ट्रान्सफर जालो. 14 जून 2024 डेप्युटी कलेक्टर आयलो शिवप्रसाद नाईक म्हणून आनी कंप्लेंट केला ताजेर न्ही, ताजे भाट जे कोणें खाला ताजेर न्ही, खाला ते मनशाच्या फावरादान दिली. म्हळ्यार जो कंप्लेन करता तो रॉंग म्हणून.
आनी जो खणून बाय करता मारता दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टीन तो सारको म्हणटा डिसायड केलें. स्पीकर सर, पयले इश्यू फॉर वीच यू कॅन टेक इमिजिएट एक्शन and Chief Minister also should take it. One deputy collector has no right to take a decision on another deputy collector. It has to go to the collector. He has no powers to review an order by his predecessor. He passed an order. This guy comes and passes an order overruling him. So that means this guy has become a real dada. Speaker sir, now hajer maka isda you have to investigate the matter and look into this. स्पीकर सर, हांव एक जनता दरबार पेडण्या घेतिल्लो आनी सगळे म्हणटा पेडण्या म्हणटा तें इंजीन ऑफ ग्रोथ म्हणून. आतां फुडें सगळें पेडण्याच जावपाचें आहा म्हणून. स्पीकर सर, सरकारान जमीन एक्वायर केली पूण टेनंट जे आहा ते टेनंटांक कॉम्पेन्सेट जावंक ना. एक केस हांव तुमकां सारकी क्लियर सांगता. 78/0 इन पेडणे रेव्हेन्यू विलेज 6450 स्क्वेअर मिटर एक्वायर जाले. 98 लॅक्स काडून दवरले टेनंटांक दिवपाक, पूण टेनंटांक ₹1 मेळूंक ना. डॉक्युमेंट ज्यांनी क्लियर करूंक ना पळय न्ही तांचेच पयशे मेळूंक ना. ज्यांनी डॉक्युमेंट क्लियर केला ते सगळ्या जाणांक पयशे मेळ्ळे. क्लियर म्हळ्यार कितें? वॉट इज क्लियर म्हटल्यार आतां टेनन्सी तेजी टेनन्सीची ऑर्डर आसची ना तेच्या कडेन. टेनन्सीची ऑर्डर आसली जाल्यार तेजे पयशे मेळटले आसले. एक स्पीकर सर, एक मंत्र्यान चीफ मिनिस्टरान हें तकलेन धरूं जाय की 18K सेक्शन जेन्ना हाडलें कसेलत्याची जमीन भाऊसाहेब बांदोडकरान जेन्ना हाडलो, इट वॉज द फर्स्ट लँड रिफॉर्म. टेनंट बिकेम डीम्ड ओनर. अरे बट टेनन्सीची ऑर्डर जाल्ली आसपाक जाय. सारकें आहा. टेनंट बिकेम डीम्ड ओनर. आतां तुमी कितें म्हणटात? भाटकाराची NOC हाड. कित्याक भाटकार ताका कॉन्टेस्ट करता म्हणा. अरे भाटकाराची तर NOC भाटकार कित्याक दितलो ताका? भाटकार दिवचोच ना. आनी टेनंट थंय कुसून मरतलो. तुम्ही ताजेर रस्तो बांदलो, तुम्ही एअरपोर्ट बांदलो, ताजे पयशे ते कुसतात पूण ते टेनंटाक मेळना. आमी स्पीकर सर, डिक्लेअर टेनंट जर आसत जाल्यार तेजे पयशे तांकां दिल्या. तेणी केस जी आपल्या कडेन आसा तो डिक्लेअर केल्लो जर टेनंट आसा जाल्यार तूं दी, आमी ताका पयशे दिता. नाका, तूं भाटकार, हांव मुणकार. हांव भाटकार न्ही, तूं भाटकार. हांव मुणकार रे तुजो. हांव टेनंट, तूं भाटकार. सगळे प्रॉपर्टी तुजे कडेन. हांव टेनंट, तूं व्हडलो भाटकार. स्पीकर सर, हांव टेनंट डिक्लेअर केलो, तुवें म्हजेर केस घाली की ना तूं टेनंट चुकीचो लागलो म्हणून. तूं आतां कितें म्हणटा म्हाका की तूं डिक्लेअर ना, पयशे काडून आमी कोर्टान दवरतात. अरे पयशांचेर तुवें रस्तो बांदलो, रस्त्याचेर तुवें एअरपोर्ट केलो, एअरपोर्टाचेर लँड एक्विजिशन जावन एअरपोर्ट वयर आयलो, सगळें जालें पूण तांकां पयशे मेळना. ते तशें आहा तांची स्थिती. हाजें सोल्युशन कितें? तोडगो कितें सांग म्हाका. स्पीकर सर, आमी केसीस एक्सपडायट करता सगळ्यो. कश्यो करतलो तूं? एक कॉन्क्रीट हें दी. कॉन्क्रीट म्हणजे ज्याची ऑर्डर आसा पेडणे खातीर हा म्हजे वोटर पेडण्या खातीर ज्याची ऑर्डर आसा पळय न्ही, 18K इट इज 18K ऑर्डर आसा पळय न्ही, तेज्या हातात ताका आमी पयशे दिता. ना म्हणजे तें कितें कर, तूं एक स्पेशल मनीस अपॉयंट कर ह्योच केसी पळोवपाक. कित्याक हें कितें जाला न्हू, मेन हायवे पोलें टू तुजें येतें कितें तें पत्रादेवी, सगळे रस्ते जे सगळ्यांचे दोनूय सायड. आतां तुवें नवो रस्तो पयर केला, नितीन गडकरी येवन केला, सेम केस. पिपल्स लँड्स हॅव बीन एक्वायर्ड आनी तांकां कांय मेळूंक ना. पयशे दवरल्या तुमी, ना न्ही, हांव म्हणना पयशे दवरूंक ना, पयशे दवरल्या पूण पयशे पावूंक जाय न्ही, ते मनशाक मेळूंक जाय ना रे. दीस डिस्प्यूट इज लँड ओनर अँड टेनंट रे. स्पीकर सर, एक म्हाका उल्हास आरोलकार म्हणून ताणें एक लेटर बरयलां की देऊळवाडा म्हणटा पार्शें एक टुरिजम डिपार्टमेंटाचो प्रोजेक्ट येता आनी ताका लँडलॉक केल्लो आहा. पळयात स्पीकर सर, डोंट कीप एनीबडी लँडलॉक प्रॉपर्टीज इज अ मेजर इश्यू इन गोवा. स्पीकर सर, म्हाका एक बाबानी साळगांवकार मनोज चोडणकार म्हणून कोळवाळे आणि एक लेटर बरयल्लें आहा. सर, तो इन जनरल कितें आसा पळय स्पेसिफीक इट इज पर्टिक्युलरली खंयच्या मनशाचे दीस प्लॅटफॉर्म इज नॉट फॉर द इंडिविज्युअल न्ही. तूं कशें आसा पेडणेकारा खातीर म्हटलें. एक मिनिट स्पीकर सर, हांव कित्याक घेता तें सांगता हांव तुका. कित्याक घेता म्हणटा तो विचारतलो की तूं हें कित्या वयल्यान उलयता, जनरल उलयता म्हणटा तूं म्हणून हांव स्पेसिफीक सांगता तुका. कोणाचें म्हाका लेटर आयलां तें, खंयचे मनशाचें लेटर आयलें तें लेटर हांवें नांव घेवप सारकें न्ही, पूण तुका हांव करता कितें, तुका ही संवय आहा ना. स्पेसिफीक केस. स्पीकर सर, 1.52 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा, 18K लागिल्ली आहा. ही सब डिवायड जावन UP आनी बिहारच्या लोकांक विकता. हो इशू न्ही, हो इशू घेवप न्ही. एग्रीकल्चर टेनन्सी कित्याक दिल्ली? कसेल त्याची जमीन, तुका जमीन दिल्या तुका कसपाक, सब डिवायड करून विकपाक न्ही. ती विकता कशी?
विकता कित्याक तुका 49(6) आशिल्लें म्हज्या वेळार आतां 49(6) फ्री जाला सब डिविजन ऑफ एग्रीकल्चर प्रॉपर्टीज बिंदास चालू आहा तुमच्या हातून कोण स्पीकर सर हें करता सो ह्यो खबऱ्यो म्हाका सांगनाकात तुमी आय ऑल्सो नो आनी इन this property incidentally belongs to the comunidad of Kodwale. I am bringing it to the notice here because it belongs to the comunidad. 18K लागल्या आणि 18K लागून सब डिविजन जाता आणि हे हांकां विचारलें म्हणून हांकां कांय कळचें ना तें आतां ताजेर इन्क्वायरी कर ना म्हणटा तूं निर्गण आ सेल डीड मरे कोमुनिदादीची प्रॉपर्टी न्ही स्पीकर सर हे सगळे म्हजे म्हऱ्यान जे येतात ते तुमी रुलींग पार्टीचे आमदाराचे कोंत्र मनीस आसतले तांकां बेकार ते रस्तात हें जर म्हणलें आमी जाल्यार हांगा एसेंब्लीन ओपोजिशन बेकारान रस्तात जाले स्पीकर सर आतां आनी एक केस सांगता हांव बाब सुभाष शिरोडकराक लागता मांडवी रिवर पॅलेट म्हणून कंपनी आहा ती आतां थंय पॅलेट्स हाडटा कोक व्हरता ती स्पीकर सर फूल रस्त्यार पडटा हें आनी लॉंग परमीट व्हेकल जी आहा ती सगळी भायले चलयतात आतां हो इश्यू काडपाचो न्ही कित्याक आमकां कायदो एक आहा तांकां कायदो दुसरो जावंक शकता आज म्हाका एक रिपोर्टरान मेसेज घाली की अडानी घेवंक सोदता म्हणून आनी कोण सरकार पडचो ना म्हणून हातून पूण अडानी न्ही ते इट इज अ कंपनी बेस्ड इन ओरिसा आय डोंट नो वेदर दे आर बींग बॉट बाय हिम बट ही स्पीकर सर पोजिशन आहा एंड इट्स बिकमिंग अ डेंजर टू पीपल सो वॉट यू हॅव टू डू यू हॅव टू टेल देम टू कवर द व्हेकल restrict the speed to 40 kilometers per hour in that Shiroda-Bori section, enforce the central locking system there so that there is no spillage of pellets. Ye karche pattal, Speaker sir, and Collector South should act in this. And I will follow up on this matter, Speaker sir. I will follow up. What do you mean, avoice? Okay, dalana, avoice mu. Speaker sir, ek yaha ha, ki एक मेकॅनिझम आसपाक जाय की सेल डीड रेजिस्टर्ड जातकर म्युटेशन ऑटोमॅटिकली जाता हें स्पीकर सर जायना हें सगळ्यांनी हें करून सांगिल्लें आहा स्पीकर सर आनी एक हांव तुमकां सांगूंक सोदतां RTI जे घालता केपेंच्या मामलेदारान 51 रुपीज पर पेज लायिल्ली आहा एक मनशान म्हज्या म्हऱ्यान सारकी येवन केस सांगल्या की आपल्यान RTI घाली एज पर द हें स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशन 2 रुपया पर पेज आसता हे हांगा सगळे 51 रुपीज पर पेज मारतात पूण कितें म्हळ्यार तुमकां कायदो लागना सरकार ऑफिशियली फटोवंक शकता गोंयकारांक स्पीकर सर हो सिरियस इश्यू आनी दीस इज अ वायलेशन ऑफ द RTI एक्ट 2 रुपयान पर पेज तुका मेळपा जाय थंय तुका केप्यांक 51 रुपीज पर पेज मारता ही म्हजे मामलेदार केपें 51 रुपीज पर पेज स्पीकर सर आदवोगाद आहा जे कोर्टांनी कलेक्टर ऑफिसान बी काम करता ते म्हणटा आमकां एक रूम अलॉट केल्लो तो रूम दिसता तुमी आनी खंयचे पर्पजाक घाला स्पीकर सर टॉयलेट रिनोवेशन इन सावथ गोवा तुवें इन्स्पेक्शन केल्लें मिनिस्टरान ताजे फुडें व्हडलें कांय जावं ना स्पीकर सर सावंड परमिशनाक एक सारकें व्हडलें कॉम्प्लिकेट इश्यू आहा मार्च ह्याच वर्साक मार्चान मुखेलमंत्र्यान इव्हेंट्स up to 100 people in temples, churches and private areas will not require license. Speaker sir, मुखेलमंत्र्याक याद आहा जाल्यार नकळो सारको तुजो स्टेटमेंट आहा एक्झॅक्ट तुका सांगता मार्च 2024 religious and domestic events up to 100 people in temples, churches or private areas no longer require permission. हे कसलेंच नोटिफिकेशन तुजें येवंक ना खंयचेंच इन्फॉर्मेशन कलेक्टरांक ना आनी ते 100 फावटी तुका मारूंक लायता हें सादें परमिशन घेवपाक ही परिस्थिती आहा स्पीकर सर हांवें सांगलां तुका आतां की लँड लॉक प्रॉपर्टीज मोटरेबल एक्सेस बेजिकली आय डोंट वॉन्ट टू रिपीट थिंग्स अगेन लेबरान इतलेंच सांगूंक सोदता हांव स्पीकर सर 2019-20 2010 कोटीचो कॉर्पस आशिल्लो बिल्डींग अँड कन्स्ट्रक्शन वर्कर्स वेलफेअर बोर्ड म्हणून तो आतां 2023-24 550 कोटी रुपया जाल्या इन बिटवीन लेबर गेट स्कॅम म्हणून आमी काडलें की पंच आनी सरपंचांक वांटून उडयले पूण तेन्ना कोवीड आशिल्लें आतां ते पयशांचें कितें जाता ती मातशी परिस्थिती सांगची मंत्र्यान स्पीकर सर कॉन्ट्रॅक्ट लोक जे आहा चड करून प्रायवेट सॅक्टरान कॉन्ट्रॅक्ट लोक जे घेतात तांकां
हें ना कितें बस फॅसिलिटी ना, लीव फॅसिलिटी ना, मेडिक्लेम ना. सो दे हॅव बिकम सॉर्ट ऑफ स्लेव लेबर स्पीकर सर. आनी ही परिस्थिती चलता भरपूर. आनीक HR डिपार्टमेंट आसता पूण कॉन्ट्रॅक्ट लेबराक आपले इश्यूज एड्रेस करपा खातीर कांय तांकां एवेन्यू नासता आनी HR म्हणटा ते अनरिस्पॉन्सीव आसता. सो म्हाका दिसता कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स इन द प्रायवेट सेक्टर हाजे मंत्र्यान इशू हो तकलेन धरूंक जाय. स्पीकर सर, आज जाल्लें कितें आहा वेर्ना बी एक मनीस येता दर्या महाराष्ट्रांतल्यान येता ना दर्या तामिळनाडू हातून येता खंयचो आंध्र प्रदेशाच्यान. तो येता, तो मॅनेजर पोजिशन घेता आनी तो सगळ्या गोंयकारांक क्लियर करता आनी तो सगळो आपलो गांव आहा तो गोंयकार करूंक सोदता. ते सगळ्यांक हाडटा तो आनी ते मागीर गोंयकार जातात. ही परिस्थिती स्पीकर सर सारकी रॅम्पंट चालू आहा आनी ताका सोल्युशन कांय ना. कित्याक मॅनेजरियल पोजिशनान तो बसला आनी ताजे गांवाचे लोक सगळे कंपनीन आहा आनी आमचे गोंयकार अनएम्प्लॉयड आहा आनी आमचे गोंयकार सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट इन द कंट्री. ही परिस्थिती स्पीकर सर. ड्युरालायन म्हणून हांवें एक इशू मंत्र्याचे फुडें हाडिल्लो. 46 वर्कर्स हॅव बीन रिट्रेंच्ड ओवरनायट आफ्टर वर्किंग फॉर 26 years. स्पीकर सर 10 ते 26 वर्सां तांणी काम केलें पूण धपक्याक फ्रांसीक तांकां उडयलें. लेविन्सन मार्टीन इज नॉट अ बॅड ऑफिसर. तो गोंयकार, काळजान गोंयकार. पूण हे जे लोकांक हाडल्या रिप्लेसमेंट केल्या ते हैदराबादचे, सगळे हैदराबादचे, कंपनी हैदराबादची, बिझनेस बरी करता पूण गोंयकार भायर. स्पीकर सर हाका कितें वॉट इज द हें सोल्युशन? हांवें पयर मंत्र्याक विचारलें, मंत्री म्हणटा तांची सेटलमेंट चालू आहा. आतां हांव परतो तांच्या म्हऱ्यान गेलो. ते सांगतात सेटलमेंट कांय ना, तांचे मॅनेजरियल पोजिशन जे कोण आसा ते सांगता जाय जाल्यार बस कोर्टान आसा म्हणून ते तांकां दादागिरी करतात. ही परिस्थिती आहा ड्युरालायन कंपनीची स्पीकर सर. फार्मास्युटिकल कंपनीनी अशीच परिस्थिती जाल्ली. 2 कंपनी स्पीकर सर सगळ्यांक भायर उडोवपाक लागले. हे कितें ते एडवर्टिजमेंट घालपाक लागले भायर वचून. आमी बोवाळ केलो, चीफ मिनिस्टर इंटरव्यून जालो, तांणी एक पेपरार एड घालो बिकॉज ऑफ द इंटरव्हेन्शन ऑफ CM आमी तांकां आतां गोंयान घेता म्हणून. चीफ मिनिस्टरान हें केलें, डिक्लेअर केलें. कितें डिक्लेअर केलें की आपूण एक पॉलिसी हाडटलो. पॉलिसी कसली हाडटलो? गोंयकारांक गोंयान नोकरी मेळपाक प्रायवेट सेक्टरान. तो हाडटलो काय ना ते सांगूंक जायना कित्याक असले खूब स्टेटमेंट काडटात आनी मागीर फुडें कांय नासता तें पोके स्टेटमेंट. म्हणून आय एम फोर्स टू मूव दॅट बील अगेन. I don't know the constitutional validity of that bill. पुढे 80% गोवन्स इन द प्रायवेट सेक्टर जावचें हें हांवें परतें मूव करचें पडलें. हे कारणा खातीर स्पीकर सर. स्पीकर सर, आमी खूब डिमांड करताले आनी तुमचो डिपार्टमेंटूय लागला आसतलो फाटल्यान. तांणी कितें केलें की तुमकां डेटा दिलो एक खेपे. डेटा कितें सांगता स्पीकर सर? 2914 कंपनींनी डेटा दिला गोंयच्या सरकाराक. 1,28,956 एम्प्लॉईज रजिस्टर्ड जाल्ले आहा लेबर डिपार्टमेंटान. तातूंत 44,978. अरे राव मरे, हें नाका तुका? हें गोंयकारांचो फुडारो. 34% गोंयकार आहा. 5 मिनटां सोंपय. 5 मिनटान सोंपय. हांव आतां सोंपयता. तूं जर प्रॉब्लेम सोंपयता जाल्यार हांव आतां सोंपयता. म्हाका ओगी उडोवन ओड्ड्यो मारपाच्यो ना. हांव काम करपाचो ना थंय लेबर म्हणून प्रायवेट सेक्टरान. तुमी सिरियसनेस घेना हातून. हांगा टायमपास वेपार हांगा चलता. वेन वी आर टॉकिंग अबाउट एम्प्लॉयमेंट, फ्युचर ऑफ गोवन्स, यू आर टेकिंग लायटली. 5 मिनटान सोंपय. कितें स्पीकर सर? 34% गोंयकार आहा म्हळ्यार कितले पर्सेंट भायले जाले सांग म्हाका. 66% भायले जाले. 66% भायले आहा. 34% गोंयकार आहा प्रायवेट सेक्टरान. हे फिगरान तुका वायट दिसना? काळजाक तुका टक्क जावंक ना मातशें? नाजाल्यार तुजें गोंयकारपण चॅक करचें पडलें. स्पीकर सर, एक एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी आशिल्ली, टास्क फोर्स कमिटी म्हणून केल्ली. रोहन खंवटो मंत्री आसतना ताणें केल्ली. 3/6/2019. जेनिफर मोन्सेरातान मिटींग घेतली 29/10/2019. करंट मंत्र्यांनी घेतल्यो 2 मिटिंगो 2019. म्हाका दिसता बऱ्यो थोडी सजेशनां इंडस्ट्रीनूय दिल्लीं आहा पूण इम्प्लिमेंट कांय जावंक ना. मुखेलमंत्र्यान सांगिल्लें कायदो हाडटलो म्हणून हांव परतो याद करता आनी हांव रावलां. हें सेशन बरें आहा. हें कितें दीस इज जस्ट द सेकंड वीक एंड द सेकंड डे. सो बरें फुडें आहा स्पीकर सर. सो हाजेर खंयच्यो ज्यो कंपनीज येता हातूंत गोंयकारांक प्राधान्य मेळचें हो आमचो फोकस आसपा जाय. हांवें मांडवी पॅलट कित्याक काडलां स्पीकर सर? थंय ओरिसा आनी बिहारच्या लोकांक एम्प्लॉय करतात, गोंयकार ना थंय.
ट्रान्सपोर्टेशन तांणी घेतलां, सगळें तांणी कॅप्चर केलां. सो जे म्हजे म्हऱ्यान ते सिमेश्वर नागरीक समिती म्हणून आयल्या तांचो इशू काडप ना हांवें? सांग म्हाका स्पिकर सर. स्पिकर सर, हें अशें जालां की कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमानूय सेक्युरिटी ना. आतां एक मेजर इशू घेता हांव आनी मागीर तुजें सोंपयता. 2 इश्यूज. आज पोस्टल जॉब आयल्या. स्पिकर सर, 76 पोस्ट ऑफ ग्रामीण डाक सेवक आज आयल्या. आयचो पेपर हो, फ्रंट पेज. हे 76 पोस्ट ते म्हणटात की विल पोस्टल जॉब्स विल गो ऑन स्टँड चान्स टू स्टॅम्प देअर प्लेस. स्पिकर सर, हे डबल इंजीन सरकारान सांगिल्लें की आमी आमचे गोवा सर्कल करतले म्हणून. आनी डबल इंजीन सरकार आसा. आतां मेरेन आमी महाराष्ट्र सर्कलान आसा. सो गोंयचे पोस्ट जे आहा ते महाराष्ट्राचे लोक घेतात. मागीर तांकां कळना इजोर्सी म्हणटा कितें, ओ कुर्का म्हणटा कितें, ओ काणका म्हणटा कितें. ते घुस्पतात आनी ते काडटात आनी आपल्याक ट्रान्सफर मागतात बॅक टू महाराष्ट्रा. सो जाता कितें स्पिकर सर? ओ ते सोडटात जॉब. कोंतान गोंयकाराक जॉब मेळना. सो गोंयकाराक जॉब मेळटलो जाल्यार कितें करचें पडलें? स्पिकर सर, एक इंडिपेंडंट गोवा पोस्टल सर्कल म्हणटा तें जावपाक जाय. हो इशू हित रक्षण मंच म्हूण तांणी घेतिल्लो. तुजो गोवा केन आतां रोलंड मार्टिन्स घेत आहा आनी हे गिलेर मालमेत म्हणटा हो इन डेप्थ आज इशू गोवानाचेर बरयलेलो आहा. स्पिकर सर, हांव मागतां मुखेलमंत्र्या कडेन हें डबल इंजिनाचो पावर आतां दाखय. नाजाल्यार आमी जो निवडून धाडला पळय एमपीक ताका आमी प्रश्न घालूंक जायतात की बाबा हें जातलें काय म्हणून. तेजो टायम जालो तो सोंपलो म्हाका खबर ना. नाजाल्यार आमी वी विल आस्क हिम एटलिस्ट विचार म्हणून की गोवा गव्हर्मेंटा कडच्यान कितें आयलां काय म्हूण तुका इंडिपेंडंट गोवा सर्कल करपाक. आतां तें करचें पडलें आमी. इफ वी डोंट गेट अश्युरन्सीस वील हॅव टू डू दॅट. स्पिकर सर, सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीचो एक इशू हांव काडटां आनी मागीर तुजें सोंपयतां. सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीचें एक बेलसांव पाले इजोर्सी पंचायतीन एक सायन्स पार्क म्हणून प्लॅन केल्लो. तेन्ना अलिना साल्दानान हें मूव केल्लें आनी रंगवी इस्टेटाचे ओपन स्पेसीन हो सायन्स पार्क करपाक जाय आशिल्लें. तुका सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी लागता. पयशे इयरमार्क केल्ले, सगळें जालें. पंचायतीक आतां केलें. पंचायतीन सांगलें पार्ट आमी करतात, टेंडर घालो PWDन. आतां सडनली पंचायत म्हणटा तो प्रोजेक्टूच नाका. आफ्टर द टेंडर इज डन एवरीथींग. बेसिकली स्पिकर सर, हो एक बरो प्रोजेक्ट, भुरग्यांक शिकपाचो प्रोजेक्ट, नॉट पोल्युटींग. प्लस देर इज हें कितें म्हणटा तें वॉकवे कितें म्हणटा ताका तें जॉगर्स पार्क एंड कॅफेटेरिया. सो फॉर द सिटीजन्स ऑल्सो देर इज समथींग एंड देर इज समथींग फॉर द स्टुडंट्स. बट ती अलिना BJP सोडून गेली आनी तो प्रोजेक्ट तुमी साबोटायज करूंक शकता अशें म्हाका दिसता. इट्स अ गूड प्रोजेक्ट इन द इंट्रस्ट. आय विल गिव द डिटेल्स टू यू. Now, how can Panchayat not be interested after the tender? First it was interested, now it's not interested. Can this happen? This is a banana republic then. It is tendered, the work is allotted, and now they are saying we are not interested. And the Gram Sabha, in our Salsed, there are so many Gram Sabhas. Most of the Gram Sabhas have said we don't want sunburn. Have you all said that we don't want sunburn? No. So you all are selectively using a Gram Sabha. Then tomorrow I have a Gram Sabha again. We will mobilize people to show that that is required. स्पिकर सर, हें म्हाका दिसता प्रायोरिटी आसूंक जाय. PWD मंत्र्यान हेच मुखेलमंत्र्यान तेन्ना तें पास केल्लें आहा आनी म्हाका दिसता हें जावंक जाय. आतां वेस्ट मॅनेजमेंटान हांव एक सांगूंक सोदतां. काल बाब रोहन खंवट्यान सांगलें आपूण टेंडर डिसायड करता बिचीचो. मुखेलमंत्री नाशिल्लो, मुखेलमंत्री मातशें आयकें. ताणें चीफ मिनिस्टर ऑफ टुरिजमान डिक्लेअर केलें की आपूण टेंडर आतां बीच क्लिनिंगाचो करतलो. तुवें पयर डिक्लेअर केलां की सगळी कोस्टल एरिया एक हातून आसतली. हांव काय तुज्या मंत्रिमंडळान ना आनी बाबूश आमचो पार्टीन पयलीं आशिल्लो, आतां काय ना. आतां भगवो जाला तो, गळ्याक हें बी घालून भोंवता देवळांनी बी. देवूळ बी धुता, सान्न मारता. ते पळोवन म्हाका खंय पावला बाबूशाची परिस्थिती ती म्हाका काकूट दिसता. पूण एनीवे स्पिकर सर, इतलें करून हांव मागतां की ते एक कंपनी कडेन दियात सगळें क्लिनींग. फूल गोंय एकल्यान करचें. तो मायकल लोबो तेन्ना बोवाळ म्हणून तो पोर्टफोलियो केल्लो. तो पोर्टफोलियो म्हाका दिसता तुवेंच केला तो न्ही? नो, पर्रीकारान केल्लो? आय डोंट नो. बट म्हाका दिसता पोर्टफोलियो प्रमोद सावंतानूच केल्लो. ते कॉर्पोरेशन ताणें केल्लें. पोर्टफोलियो केला आनी काम पंचायत करता, काम GSIDC करता, काम टुरिजम करता. कितें फकाणाय हें बुर्रा फेस्त मरे. म्हाका समजना स्पिकर सर हें कितें तें. स्पिकर सर, आमचें वेस्ट मॅनेजमेंट जें आमचें सोंसडो तें तुजें एजीन सांगिल्लें आहा की June 30 की क्लियर्ड आवट एरियाज आनी शेड जें आहा आय वील
either if required build a waste to energy plant. as सॉन्सडो soon- क्लियर केलो ते तरी सांग मरे. तेच बरें तेच उलयता मरे हांव आतां. जो सोंसडो क्लियर केला पळय तो सुरवात केल्लो हांवें. सोंसड्यार तुमी आतां कांयच करना. आतां पोस्टल डिपार्टमेंट जालो सोंसडो पॅक करता आनी धाडटा काबरालाक, पॅक करता धाडटा हाका कोण रे केदाराक. कांय करना आतां. पुणून स्पिकर सर थंय तर एनर्जी वेस्ट टू एनर्जी प्लांट येतलें काय येवचें ना. हें जें तुजें एजीन कोर्टान सांगलां तें आय एम ड्रॉईंग युअर एटेन्शन एंड आय एम आस्किंग बाबा ताजो फ्युचर कितें, कित्याक HPC इज येट टू मीट म्हणून. स्पिकर सर आमचे SPDA मार्केटान खूब थर्मोकॉल जाता, कित्याक नुस्तें सगळें जगा भरचें नुस्तें येता. हें थर्मोकॉल तुमी कलेक्शन पॉयंट करूंक जाय, नाजाल्यार तें सगळें थर्मोकॉल शेतांनी अशें दिश्टी पडटा. आनी म्हज्या मतदारसंघान इट इज गोइंग टू बी द एंट्री ऑफ द सिटी. स्पिकर सर आनी एक बायोमेडिकलाचेर सांगता. डेंटल क्लिनीक बी आहा पळय तांकां चार्जीस लायतात, आनी स्मॉल क्लिनीक एंड डेंटल क्लिनिक्स, आनीक तांचो हजार्ड वेस्ट जो क्रिएट जाता ताजी रेट रॅशनलायज करूंक जाय. You can't apply it to everyone with the same brush. You can't paint it with the same brush. So Speaker sir, हांव हें सगळें सांगून हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागतां की आमी जे क्रिटिकल थोडे उलयतात, तुमचे मंत्री आमदार थोडे क्रिटिकल उलयतात, इट इज गूड फॉर यू. दीस इज द सेम सर्वे वीच नितीन गडकरी इज टॉकिंग अबाउट, की सर्वे करा. ही म्हजी फुकट सर्वे हांव तुमकां सांगली, ताजे खातीर तुमी म्हाका देव बरें करूंक म्हणूंक जाय. देव बरें करूं स्पिकर. Victor Silva, Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support today demands listed in today's order. Speaker sir, to begin with, I'll start with Collector North Goa. Speaker sir, Collector North Goa and whether it is Collector South Goa, आख्खे गोंयचे जे लोक आहा, सर्वसामान्य मनीस जे हांकां आमी म्हणटा, आनी स्पेशली आमचो सरकार जेन्ना म्हणटा सर्वसामान्य मनीस, हे सर्वसामान्य मनीस हे सगळे ऑफिसांनी वसत आसता. वेदर इट इज कलेक्टर बिल्डींग, नॉर्थ, सावथ, मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर, हे सगळे ऑफिसांनी एवरीडे सर्वसामान्य मनशाचे एक थिंगासोर विजीट आसता. आनी हे विजीट कित्याक आसता, तेंची कामां करपाक. हे सर्वसामान्य मनीसाक सांगलेलें आमच्या सरकारान की आमी ईज ऑफ डुईंग बिजनस म्हणजे ऑनलायन सर्विसीस म्हणजे ईज सारकी इजी जातले म्हणून ऑनलायन सर्विसीस चालू करतलो म्हणून. ऑनरेबल मिनिस्टरान आयज सांगपाची गरज आहा की ऑनलायन सर्विसीस कितले वस्तूंक तुमी चालू केल्या. बिसायड्स दॅट इनकम सर्टिफिकेट आनी कितें बाकीचें आहा तें ओके आहा. जेन्ना कोण वयता आनी सनाद एप्लाय करता, स्पिकर सर, सर्वसामान्य मनीस सनाद एप्लाय करता, सनादाक तुमी 4 फॉर्वर्डिंग लेटरां दिता आनी ही फॉरवर्डिंग लेटरां हाडटा म्हणसर तो सर्वसामान्य मनीस सगळ्या ऑफिसांनी भोंवचें पडटा तेका व्हर आनी दाखय प्रॉपर्टी, एका व्हर आनी दाखय प्रॉपर्टी, तेका वयल्यान तूं म्हणटा तेका पयशेय फारीक कर लास्टाक, म्हणजे फी फारीकूय करूंक लायता. सगळे ऑफिसांक सांगता तुमी ऑनलायन पळया म्हणून. तो जेन्ना TCP बरोवन दिता की दीस लँड इज सेटलमेंट झोन, जाल्यार इतली ऑफिसरांनी कित्याक वचप थिंगा त्या जाग्याचेर हें करपाक, आनी ताका डेटूच मेळना. म्हणजे हे जो प्रोसिजर आहा ताका 6 म्हयने लागता. हे ईज करा न्हू, ईज ऑफ डुईंग बिजनस. जे आमचे लोकांक आमी तेतूंच सांगला तुका, जेन्ना एक सर्वसामान्य मनशाचो डॅडी तेजें नांव फॉर्म 14 आहा आनी तो आपल्या चेड्याक एक धाकटुलो प्लॉट दिता 500 मिटर, एक घर बांद म्हणून, तूं बाबा सेपरेट राव घर बांद, तेणें पार्टिशन करचें पडटा. जो तो लोन घेतलो तो बँकेचो तेणें पार्टिशन करूंक जाय आनी तेणें सनाद करूंक जाय. पयलें तेणें म्युटेशन करूंक जाय. मामलेदार थोडे एकदम बरे आहा, तुजी कलेक्टर मॅडम एकदम बरी आहा, जी गीता मॅडम जी आहा ती सगळे सर्वसामान्य मनीस आमचे गोंयचे तेंचे दुख्ख सोजमता ती रोखडेच सोल्युशन काडटा. थोडे तुजे मामलेदार आहा ते एकदम बरे मनीस, हांव वायट म्हणना. थोडे मामलेदार आहा ते घुस्पायता, हे सर्वसामान्य मनशाक घुस्पायता. जे म्युटेशनाचे हेचेर तेंचे बापायचें नांव आहा, ते चेडो तेजो म्युटेशनाक वयता, हे आपल्या बापायन आपल्याक प्रॉपर्टी सेल डीड केल्या वा गिफ्ट डीड केल्या, तो सांगता तेका तुजे बापायचें नांव कशें येयलें फॉर्म 14 ते हाड म्हणटा पयलीं. हाव युअर नेम केम ऑन द फॉर्म 14.
आनी ताका घुस्पायता आनी ताका तेजीच केस ती 6 म्हयन्यांक लो वयता थिंगा 6 ते 8 म्हयने थिंगात आहा केस फुडें वचना. स्पिकर सर, हांवें आतांच म्हटलेलें आहा की गोंयान अश्यो कितल्यो मुणकारीयल केसीस पेंडींग आसा, सर्वसामान्य मनशाचे मुणकारीयल केसीस पेंडींग आहा. नॉर्थ कलेक्टर, साऊथ कलेक्टर म्हणजे अंडर दॅट मामलेदार्स, अंडर दॅट डेप्युटी कलेक्टर म्हणजे जे कोण एपिलान वयता बाडकार, ट्रिब्युनल. स्पिकर सर, मिनिस्टरान आयकचें, मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर, ट्रिब्युनलान कितले मुणकारीयल केसी, तेजे भायर कितल्यो टेनन्सी केसी पेंडींग आहा आनी ह्यो केन्ना सोंपतल्यो, केन्ना सोंपतल्यो हेचें मिनिस्टरान आयज सांगपाचें. कितें फास्ट ट्रॅक कोर्ट घालता म्हणटा, फास्ट ट्रॅक डेप्युटी कलेक्टर घालता म्हणटा, फास्ट ट्रॅक मामलेदार घालता म्हणटा, पूण खंय तरी ते मामलेदार बसना, तांकां वेरियस जॉब्स आहा. ते इलेक्शन येयले इलेक्शनाचे जॉब, आनी कसले येयले सर्वे येयले सर्वेचे जॉब, डिमॉलिशन येयले तो उठता चल्लो डिमॉलिशन करूंक वयता. म्हणजे जे लोक पावटी मारीत आहा ते कितले पावटी आनीक तेणी पावटी मारपाच्यो. तूं हे इतले सांग आमकां आयज शॉर्ट की ज्या दिसा टेनन्सी वा मामलेदाराची केस घातली तेणें कितले दिसांनी, म्हणजे 6 म्हयने ओके, 8 म्हयने 1 वर्सा भितर तूं सोंपयतले 1 वर्सा भितर म्हणून सांग. पूण ते सोंपना. स्पिकर सर, मिनिस्टरान आयज सांगुनी केन्ना बसून सोंपतले पळय ते. हांवें आतांच म्हटलां की थोडे मामलेदार एकदम बरे आहा आनी थोडे मामलेदार असली नाटकाय करपी मामलेदार आहा. हांव दाखयता एक तुका एग्जाम्पल. आमी हे SITकूय घालतले. one of a known person, survey number 354/1 of Anjuna village, 354/1 of Anjuna village. फॉर्म वोटिनाचेर नाव येयलें मोहम्मद हसन शेख. हांव दिता पळय, धाडून दिता मिनिस्टराक दिवचें एक कॉपी. आनी हें कशें नांव येयलें तें मातशें पळय. 1996 ही सेल्डीड जाल्या, 1996 सेल्डीड जाल्या म्हणून सांगता हो मोहम्मद हसन शेख, रेजिडेंट ऑफ अंधेरी ईस्ट मुंबय, अशें एड्रेस आहा तेजे सेल्डीडाचेर. म्युटेशनान आतां एप्लाय केला, 2022 म्युटेशन एप्लाय केला, 2022 म्युटेशन एप्लाय करता. म्युटेशन अशेंच एड्रेस घालता भाडकाराचे, अशेंच अंजुना बार्देस गोवा ते एड्रेस जायना. मागीर ताका सांगता मामलेदार, यू पुट इट ऑन द न्यूजपेपर. न्यूजपेपरा वयरसून हेज ऑफ द भाडकाराक कळटा की आपली प्रॉपर्टी कोणें म्युटेशनाक घातली म्हणून. ती धांवता आनी इमिडिएटली ऑब्जेक्शन हाडटा. स्पिकर सर, जेन्ना ऑब्जेक्शन हाडटा तेन्ना मामलेदार म्हणटा ऑब्जेक्शन आहा, आपूण हें करूंक शकना, ती केस ती बंद करता, केस इमिडिएटली बंद करता. 1 म्हयन्या नंतर कोण तरी एक लेटर करता अनेकदा, तोच मोहम्मदाचे म्युटेशनाक एक सायन आहा आनी जे अपील घालता तो परत 1 म्हयन्या उपरांत वा 2 म्हयन्या उपरांत ती दुसरीच सायन आहा. सेल्डीडाचेर तिसरीच सायन आहा. ते दीस एडवोकेट कार्लोसान सांगला पळय तीच गजाली, सेल्डीड इज फेक. स्पिकर सर, गोंयकारांनी खंय खंय वचपाचें हे फेक सेल्डीडा सारके करपाक तुमची. हांवें आतांच सांगला तुका, तुजी मॅडम जी आहा ही तेणी दुख्ख हें सजमलें आमच्या गोंयकाराचें आनी तेणी खुबश्यो गजाली सारक्यो केल्यो. पूण तुजे थोडे मामलेदार जे आहा हांकां परते उमगावपाक जाय. ताका सस्पेंड न्हू, परते म्हणजे कितें, तकली सकल्यान पांये वयर. हांव खरें सांगता तुका. सर, स्पिकर सर, कितें चल्लां? कितली हजारांनी सेल्डीडां फेक जाल्या ती पळय. आनी आतां आन्सर कांयच मेळचो ना आमकां. स्पिकर सर, गोंयचे लोक उगे रावचे ना, अशें जावंक जायना. ही फेक सेल्डीड. 9,000 स्क्वेअर मिटराचो मामलेदार ऑब्जेक्शन घालता की हे म्हाजे पांयन सायण मारूंक ना, मायन सायण मारूंक ना. श्यामाय आमची हे आसली, बेड रिडन आसली, खाटीर आसली. तुजे नांवाचें बदनाम जाता. बाबूश म्हणचें कितें? बाबूश गोंयान फामाद, बाबूश गरिबांक पावपी. बाबूशान केन्ना कोणाक फटोवंक ना, चोरूंक ना. पूण नांव तुजें फायनली बदनाम जाता. नांव चीफ मिनिस्टराचें बदनाम जाता. चीफ मिनिस्टरान कितलेशेच SIT केसी घातलेल्यो आहा. खुबशे जाणांक एरेस्ट केले, सोडले. 2 दिसूच उत्ता ते भितर. हे केसी कित्याक वाडल्यो? तेणी पळयलां की आमी चडूशे 2 दीस भितर उरतले, 3 दीस उरतले, 4थ्या दिसा सुटले आमी. अशें जाल्लें आहा. आनी हितून आमचे मामलेदार इनवॉल्ड आहा. जे लोकांक
डे एंड नायट इन एंड आउट काम आहा हे ऑफिसान मामलेदाराच्या ऑफिसान. मामलेदार म्हणजे कितें आमी थोडे लोक तांकां देव कशें मानता. थोडे लोक कितें करता गरीब लोक तवशीं घेवन भेणे घेवन तांदूळ घेवन अशे पोतयेनी घालून आमचे बार्देसचे लोक अजुनूय बसून वयता. बाबू तुमी आमचे आदले बाबून आमकां दिल्लें हें शेत करपाक म्हणजे आपलें नांव घातलेलें फॉर्म 14 म्हणून हें आमी वर्साच्या वर्सा हाडटा कोणूय मामलेदार आसूं म्हणजे तेंचे बरेपणान हाडटा ते देव कशें मानता. आनी हे थोडे देव जे आहा ते सोमते काडटा आनी प्रॉपर्टी आनी कोणाच्या नांवार करता. कितें चल्लां हें? हेचेर इन्व्हेस्टिगेशन करपाची गरज आहा. तुजें नांव बदनाम करूंक दिनाका कित्याक तूं सिटार आहायस. हे हॉट सीट रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट म्हणजे हॉट सीट. मॅडम ही जाणाय कशी आमी मॅडमी कडेन वचून बसले. मॅडमीन आमकां 6 म्हयने लायले पूण तेणी सारको प्रोसिजर केलो आनी फॉर्म 14 वयलें नांव कॅन्सील केलें. ते खूब जाण आसले पळय ते खूब केशींनी सापडले ते रॉयस्टन आनी कोण खूब जाण आहात ते तेंची नांवां काडलीं आनी आमच्या फ्रेंडाचे हेचे डॅडीची नांवां आनी तेंचे शापायची नांवां डॅडीची तेंची भुरग्यांची सगळ्यांची नांवां परत येयलीं. म्हणजे 15 नांवां परत येयलीं. तेंची नांव डिलीट. म्हणजे असले मामलेदार तूं कितें करतलो. म्हणजे तो मामलेदार आतां 2022चो मामलेदार कोण तो आमकां नांव जाय तेजें आनी तेजेर एक्शन कितले दिसांनी घेतलो तूं तें जाय आमकां. कित्याक सेल्डीड अनेक आहा आमचे कडेन अनेक सेल्डीड आहा. ते ओनरांनी सेल्डीड केले तेंची सायन वेगळीच आहा. तेंचे पॅन कार्डार सायन वेगळीच आहा. तेंची बँक बुकाचेर सायन वेगळीच आहा. सो एक सायन जी आहा ही 1996ची सेल्डीड इन्सल्ट केला इन सब रेजिस्टरान. आनी तो हाडटा आनी जेन्ना ओनरूच म्हणटा ही आपली आमी सायन मारूंक ना ही आमची सेल्डीड न्हू. तुजो मामलादार पयले ओके म्हणटा केस क्लोज. 1 म्हयन्यान परत केस ओपन करता. म्हणजे हेचेर इन्व्हेस्टिगेशन कर. बेश्टे सस्पेंड करू नाका ताका परतो उमकाय. म्हणजे तेजेर FIR जावपाची गरज आहा. देर हॅज टू बी एन एग्जाम्पल. ही हॅज टू बी अरेस्टेड नॉट रिलीज ऑन द नेक्स्ट डे बाय ऑन द बेल. असले ऑफिसरांक डिसमिसल करपाची गरज आहा की गरीब लोकांची असले प्रॉपर्टी काड आनी दी. म्हणजे एक फेक सेल्डीड लाय आनी काड आनी दी. कोणाचे बेस हे आमचे ग्रेट ग्रँड पेरंट्साच्यो ह्यो प्रॉपर्टी हे इनहेरीट जाता. आनी आयज ही भुरगीं जी आहा 4 भुरगीं तेंची ती जाणा न्हू आमची शामाय घरा आहली म्हणटा ती बॅड रिडन with bad souls. How she can go in the sub-register to sign? And when we objected, and mutation is happening in 2022, 1996ची सेल्डीड. स्पीकर सर मिनिस्टर रिप्लाय दितलो पण हांव एक तुजे नोदरेक हाडलें की अशे गजाली मामलेदारांनी घडटा आनी बरे मामलेदार जे आहा तेंचें नांव बदनाम जाता. जॉयंट मामलेदारांचें नांव बदनाम जाता. बरे आहा हांव ना म्हणना. बरे स्टाफ आहा. स्पीकर सर हांव उलोवंकूच ना. हे इम्पॉर्टंट गजाल आसली म्हणून हांवें सांगलें. हांवें टायम मागलेलो हे गजाली खातीरूच टायम मागलेलो. हे कितली गंभीर समस्या आहा गोंयांत. 1200 सुमार सेल्डीड इलिगल आहा. 1200 काय 1300 कितें रिप्लाय येयला आमकां. इतलें कितें स्पीकर सर हें. म्हणजे अशें डुप्लिकेट सेल्डीड. स्पीकर सर लेबर एंड एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता हांव. लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट इज अ ब्युटिफूल सब्जेक्ट. इफ मिनिस्टर says that I will give employment to maximum Goans in different ways. आमचे गोंयान हांव मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता ते गवणे मेसन म्हणटा पळय ते ना आमचे गोंयकार. कार्पेंटर्स, इलेक्ट्रिशियन, प्लंबर, टायल फिटर, टेलर्स, कुशन मेकर्स, पेंटर्स हेची एवरीडे गरज आमकां. आनी अनएम्प्लॉयमेंट जर आमी काबार करतले जाल्यार हांकां स्कील करपाची गरज आहा. आमचे भुरग्यांक स्कील म्हणजे हांकां हे स्कील शिकोयात तुमी. तुमच्या डिपार्टमेंटान तांकां हें काम शिकयशात दे जाल्यार ते लेबर कॉन्ट्रॅक्टर जातले. दे वील बिकम कॉन्ट्रॅक्टर्स अँड दे वील एम्प्लॉय सो मेनी अदर पीपल. बट इट इज नॉट हॅपनिंग. आवर गोवन बॉयज आर अनएम्प्लॉयड. टुमॉरो तूं MTSाचो जॉब घाल एडवर्टिजमेंट 20,000 वील कम 15,000 बॉयज वील कम. बट तांकां सांगपाची गरज हांवें कोण सांगिना. हे डिपार्टमेंट जर सांगीत की ऑल दीज trades means different heads if you take up if you learn the job of a plumber you can become a plumbing contractor where you earn minimum 70-80 lakhs a year if you take contracts. पण पहिले शिकपाची गरज आहा. अशें युथांक कोणें तरी तांकां शिकोवपाची गरज आहा. म्हणजे तांकां सांगपाची गरज आहा. तेंचे तकलेन घालपाची गरज आहा. हें काम म्हाका दिसता तुजें डिपार्टमेंट करूंक शकता. आनी तुमी जर तर तांकां ट्रेनींग दीत
आनी जाल्यार आमचे कितलेशेच भुरगे हे सगळे एड्साचे फाल्यां कॉन्ट्रॅक्टर जावंक शकता जे आयज भायर आहा. स्पीकर सर, लेबर आनी एम्प्लॉयमेंट इज सारके को रिलेटेड सब्जेक्ट. लेबर अनऑर्गनायज लेबर आहा. म्हापश्यां वचोन पळय तूं आमच्या डेप्युटी स्पिकराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन थिंगा ते सर्कलाचेर आहा ते. आमच्या कलांगुटान एक सर्कल आहा थिंगा 1,500-2 हजार लेबर अनऑर्गनायज. एकलो म्हणटा 700, 800, 600, 500. आतां ते दीस गेले, आतां सगळे 900च्या वयरूच आहा. आदी आहले 600, 500, 600, 700. आतां 900, 1000, 1100, 1200 कितें रेट सांगता ते. सांजचे 5:30 जाली, काम बंद, पैसा देतो म्हणटा हय आज फुडें काडटा. म्हणजे आयज जो लेबर आहा हो अनऑर्गनायज जाल्लो आहा. तांकां नो कावंटर्स आहा, तेंचें रेजिस्ट्रेशन ना, तेंचे पुलीस क्लियरन्स ना, तेंचें कांय ना. म्हणजे म्हाका दिसता हे खंय तरी तुवें एक हें करपाची गरज आहा. स्पिकर सर, आनीक आमचे जे प्रायवेट सेक्टर विजय उलयला, हांव सांगता की आमी 55% गोवन्स कंपल्सरी करीत थिंगा, रायट फ्रॉम मॅनेजरियल पोस्ट टू बिलो. म्हणजे आमचे गोंयचे लोक खुबशे जाण बरे शिकलेले आहा, बरे शिकलेले आहा. फार्मास्युटिकल कंपनीन मॅनेजरियल पोस्टान आमचे कोण ना, पूण शिकलेले आहा. दे हॅव द डिग्री, दे हॅव एक्सपर्टायज. आवर गोवन बॉयज अँड गर्ल्स आर ऑलरेडी they know the job, they have done, they have worked under so many other companies. But if they go for the post of manager, they are rejected. If they go for the post of HR, they are rejected. If they go for a post of a head of the particular department, they are rejected. They don't want govans to over there. म्हणजे भाई सर, हेतून मातशें तुमी चिंतपाची गरज आहा. How you can convince and how you can put rules in place where you can tell these companies in the industrial estates, they are using all our infrastructure, water, electricity, everything. But whereas jobs are concerned, we are nowhere. 60%, 55 to 60% job should be reserved for us. 55% minimum. Speaker sir, हेचेर आमकां तूं सांगपाची गरज आहा. हांव एकूच उलयतां फायनली सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी. सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीचेर उलयतना स्पिकर सर, आमच्या भुरग्यांक सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी म्हणजे कितें तो सब्जेक्ट नकळो. सायन्स आमी शिकता, टॅक्नॉलॉजी आनी कितें पळय ते जे आहा हे डिपार्टमेंटान तुवें थोडे फंड घेवपाची गरज आहा. आमी थोडे फाटले रोबोटिक्स प्रोग्राम आनी कितें कितें केल्ले. 11th आसतना खुबशे स्कुलांनी हो प्रोग्राम जाल्लो, पूण तितूनच सोंपना तें. आयज संवसार खूंय पावलो. यू ऑल्सो नो, यू रोम ऑल ओवर द वर्ल्ड. Other European countries are teaching advanced science and technology to their students from 5th to 10th, from higher secondary and also graduation. But it is not happening over here. आमचे science and technology जे ऑफिसाचे प्रॉपर्टी येदी व्हडली आहा, that is not put to use. थिंगासर सायन्स पार्क जावपाक आहलें, थिंगासर टॅक्नॉलॉजीचे पार्क जावपाक आहलें, तें जावंक ना. जागो आहा, प्रॉपर्टी इज देर, इट इज बींग वेस्टेड. Will the minister consider of putting this proposal to center? Prime Minister is actually very much interested in this subject. If you can do it very well, our students can come and learn over this. Because the last waste management. Waste management is a very dear subject to me. We were the founders of Solid Waste Management Corporation. आम्ही सांगलेले परिकर भाई की हे सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन कर म्हणून. सदांच आमचो आतां रेव्हेन्यू मिनिस्टर ते सायडीन आसतना 12 ते 17 सदांच उलयतालो की पणजेची वेस्टीचे तुमी कितें करतले पळय ते. वेन यू आर गोइंग टू सेट अप बाय प्लांट इन बांयगिणीचे सगल्यो वस्तू रेडी आसल्यो, बट इट इज फार अवे फ्रॉम द से कॅथेड्रल अँड बाजिलिका ऑफ बामजे. इट इज फार अवे. यू नीड टू गो अहेड अँड डू इट. इट इज रिक्वायर्ड. तिसवाडीचो प्लांट जावो नाजाल्यार तुजी वेस्ट खंय उडयतलो तूं. आयज सालिगांव प्लांट कॅनॉट बी द प्लांट टू ब्रिंग अँड डम्प वेस्ट ओवर देर लायक आवर MLA हॅज सेड. यू कॅनॉट डम्प. यू कम अँड सी. इफ यू कम along with me, I will show you how it is being dumped, how the neighboring wells in Gauravada East have been contaminated because ETP जी चालू आहा ती फायनली तो स्लज जो आहा तो खंय तरी वचपाक जाय. म्हाका दिसता अशें जाल्लें आहा की प्लांट इज निग्लेक्टेड. आदी प्लांट बरो आसलो, अशें न्हू तूं मिनिस्टरा म्हणून निग्लेक्टेड जाला, हांव हें म्हणत ना. बट देर आर सम पीपल हू आर देर रनिंग द प्लांट. दे शूड बी मेड रिस्पॉन्सिबल फॉर इट. इट कॅनॉट बी अ डम्प यार्ड. आयज सावथ गोवाचो वेस्ट येता नॉर्थ गोवान आमच्या प्लांटान येवन पडटा. आमी हो केल्लो नॉर्थ गोवा कोस्टल बेल्ट फॉर 27 पंचायत. 27चे 33 जाल्यो. आतां कितके जाल्या ते पळय तूं.
म्युन्सिपालिटीचो पासून वेस्ट थिंगा येता, पोंडा म्युन्सिपालिटीचो येता, आनी खंयचो येता, केन्ना केन्ना मडगांवचो येता. ना तेजे वयरसून जे आहा टार्पोलीन पासून येयना, तेका लिचेड टँक पासून सारकी ना तेंकां. हे सगळे म्हाका दिसता वस्तू आमी जाग्यार घालपाक आसल्यो तेन्ना. वेन वी वर इन द वेस्ट मॅनेजमेंट आमी सगळे ते चालू केल्लो, वेदर इट इज दीस प्लांट, फावंडेशन स्टोन फॉर द काकोरा, अँड वी कमिशन दॅट प्लांट. We have that credit, but finally somebody has to be responsible for these plants. Somebody has to keep an eye on that plant. Somebody has to take periodical meetings. Coastal beltaचे MLA, especially सालिगांव आणि कलंगूट वर amendment करपाची गरज आहा तुज्या एकट्यान. आमकां कंपल्सरी थिंगा डायरेक्टर्स, whoever is the MLA, आमकां थिंगा डायरेक्टर्स आसपाकूच जाय. Means by way of being the MLA of Kalangut and Saligaon, that we know what is happening over there. All those people who are shouting Speaker, sir, under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. Yes. The motion is that duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Those may say no. Ayes have it, ayes have it. The motion is adopted. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker, sir, 3 मिनटांनी सोपयता. Garbage treatment plant कोणाकूच नाका आसलो. हांव आनी एकदां very clear सांगता तुका. आमी हो फर्स्ट थिंगासोर केला, हो जागो कलांगूट कोमुनिदादीन दिलो आमकां, आनी आमी फुडें सरले की हो जावचो म्हणून आमच्या हितून कॉन्स्टिट्युएन्सीन. बिकॉज सगळे हें उदक इतल्याक पावल्लें, म्हणजे आमी भितर बुडबुडटाले, गार्बेज वयता थिंगा डांप करताले, दोंगरांचेर व्हरोन, रिवरान, दर्यान, शेतांनी. तुमकां खबर आसली पणजे जेन्ना क्लियरन्स जायनासले मार्केटाचेर, तुमकां लोक येवन सगळे हें करताले. पण हो प्लांट सांबाळपाची आयज गरज आहा, काकोराचोय प्लांट सांबाळपाची गरज आहा. आनी आमी तुका रिक्वेस्ट करता एज अ मिनिस्टर, तूं अंडरस्टँड जाता आमची भावना कितें पळय ती. लोक जे सायडीक आहा, प्लांटाच्या सायडीक रावता, तांकां वास येवंक पारना. येस, हो प्लांट आदी वास येयनासलो ह्या प्लांटाचो, पूण आतां वास येवपाक लागला. कित्याक 250 tons per day is your capacity of the plant. You are exceeding that capacity. Yes. And you are not saying anything. Chief Minister is not saying anything. Our people have to suffer. We cannot, it is exceeding. You check. They are not showing you. They are not showing you. Speaker, sir, this plant cannot be damaged. This plant cannot go down. This plant cannot be the white elephant over there. म्हणजे फ्युचरान हो बरो उरपाक जाय. त्या खातीर म्हाजो रिक्वेस्ट तुका की हो प्लांट सांबाळ. येस, आमी खूब अपुरबायेन बांदलेलो आहा. थँक्यू स्पीकर सर. Deputy Speaker. Speaker, sir, I rise to speak on the demands before the House today. Speaker, sir, चड टायम घेयना. एकूच म्हजो पॉयंट आसा, दोन पॉयंट आसा. हांव आमदार जालोलो आसा इन द मंथ ऑफ May 2019. In August, on the 22nd of August 2019, I had moved a note after we celebrated Independence Day at the Deputy Collector's office in Mapsa. My colleague Bob Michael Lobo त्यांना मंत्री हाडलो आणि तो त्या कार्यक्रमाक हाडलो. आणि तेन्ना आमी त्या बिल्डिंगेन बसून आमी डिस्कशन केल्लें की ह्या म्हापसा शहराक एक बार्देज भवन म्हणून आमकां जावपाची एक गरज आसली. I think I speak on behalf of all the MLAs of Bardez. I think and I am confident that Bardez is your most important revenue taluka in the entire state of Goa. And if तुम्ही म्हापसा येवन पळयल्यार ती बिल्डिंग कशी आहा तें, I think most of the MLAs have taken up this point during the demands today. And it has been 5 years, 3 different ministers have been in this position. You are the third for the last 2 years. माझें म्हणणें हें था की जाता तितले बेगीन हें बार्देज भवन एस्टॅब्लिश करपा खातीर तुमी घेवचें. I had moved a note about a month ago again to your department. I would like clarity on that, considering the number of cases that are there in Bardez
the number of people that visit that office, and the kind of facilities that we all speak about, whether it is the creation of the Purple Fest festival that has captured the eyes and the hearts of all the people across Goa. ह्या बिल्डिंगेन आयज जाणटे लोक सुद्दां येता, तांकां वयर सकयल वचपा खातीर एक ल्हानशी स्टेरकेस आसा, and I think that everybody finds it difficult to access this building. We can see that all the other buildings across the state have been renovated, or there are new buildings that have come up, and I strongly urge the government to take this matter up on priority. Thank you, Speaker, sir. Yes, Opposition Leader. Speaker, sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands of revenue, labor and employment, and science and technology. Speaker, sir, Pole Suater, I think I want to be clear, very clear, straight, without mincing any words. With due respect to the Honorable Minister, I believe that all three ministries are not performing. Speaker, sir, I believe that the Revenue Department has failed the people of Goa. I'll try to be specific. Because je komdadiche je amgeli land hai, and protect korpak. Basically, you have failed to take any preventive measures. This is a continued process, no doubt about it. But we were assured in this house that action would be taken against illegal constructions and land use. जात मोठे हें वाडत आहा, जें बाब मायकल लोबोन सांगिल्लें ते भाशेन हें वाडत आहा, हें दुयेंस जें आहा स्पीकर सर हें वाडत आहा. This ministry has failed स्पीकर सर. ह्याच हावजान व्हडलो बोवाड जालो. जुवारी एग्रोकेमिकल हें स्कॅम कितल्याचें म्हण 50,000 करोड. 50,000 करोड म्हळ्यार कितू झिरो आय स्पीकर सर. हें जें हिंगा ह्याच हावजांत बोवाड जाल्ली, आज म्हाका दिसता हेजेर लक्ष घालपाक जाय. What was the reason? Whether this is a scam or not a scam, I think the Honorable Minister, I will come to this later, but you have to clarify. Because आज your department basically is instrumental. जे आमगेले preservation of land records जे आसपाक जाय. It has failed. It is going from bad to worse. Land grabbing cases जे आमी सोकाणी उलयल्ले, SITचे 93 जाणाक case register जाली, about 22 cases have been report येला. आतां हे जेन्ना स्पीकर सर सोकाण म्हाका उलोवपा मेळना, पूण SITचेर जेन्ना ह्यो केस जाल्यो त्या वेळार the people who are in charge of this particular investigation, they themselves were getting into deals, compromises. हे compromises जावन स्पीकर सर जे ह्यो केस आहे म्हाका तरी दिसना हे आमच्या टर्मा हे सेटल जातले म्हणून. मुखेलमंत्रीन सांगलां he will place the records more. We will see. So basically this is a barometer to check how or what is your gauge of the failure of this department, of your revenue department. It's because disaster management is something that I personally, I think about 8 or 9 times I have raised this issue. Both Collector South and Collector North are ill-equipped. Although you have a Collector South, I think Mr. Ashwin, he is very efficient and he's young, he's dynamic, but the required support from the government is not given. This is something, Speaker sir, disaster management just squad is absolutely a disaster. Ejeru yaun Speaker sir in detail eta. Speaker sir, your government has also failed. Anta Mukhel Mantrin we were told that certain cases, budget speech, this cases of Munkariyal Act, Tenancy Act, ye fast dispose jata hai, especially on Saturday. But the figure ejeru yeta. Because sir, these cases are basically rotting. Kustai sarke. Because sir, at the level of authority of collector, deputy collector for several years now. Ani magadistas because what is the status? The Honorable Minister needs to tell us.
Will this be possible and what is the total number? आमचे ह्या टर्मार हे उण जावपाच्यो वाडत जावपाक कामू हे रोग. Speaker sir, म्युटेशनाक म्हाका दिसता ह्या सभागृहांत जो आमचो मुखेलमंत्री आशिल्लो पयलीं मनोहर पर्रीकर, एक जे म्युटेशन जाल्लें, आय थिंक इट वॉज अबाउट हिज सन, सांगेच्या गांवांत 48 आवर्सां जालां. 48 आवर्सान म्युटेशन जालां. So this shows that it can be done, a mutation can be done super speedan or slow. पोयर पुजा शर्मा म्हणटाय तेगेलें जें आसा गांव, हें गांव आमगेलें आसतलें मुखार, हें आमी चिंतपाक जाय. सांडेचें हें म्युटेशन जालां इन 24 hours. This is shocking. म्हाका दिसता ह्या मनशाक जेव हे मनीस जो पडो ऑफिसरा हेका ह्या वी नीड टू समन हिम and we need to all ask him what is the secret of your energy काय म्हणून. What is the secret of this 24 hours मध्ये म्युटेशन जावप. आज कंपॅरिजन जरी तर आमी केलें, बारीक स्पीकर सर गोंयकाराले टेक्स 48 months. आनी हे शर्मा वर्मा धर्मा हिंगेली ही कर्मा, आनी कर्मा स्पीकर सर बारीकशें जरी तर तुवें चयल्यार 48, the difference from 48 months to 48 hours, and the recent is 24 hours. So what is the reason, Honorable Minister? I believe I will ask you only 4 or 5 things that you have to reply. This is one of it. This particular case, Padhalli Asagaon, how was it possible in 24 hours? Because, sir, Honorable Minister of Revenue, we were told about certain targets to be given by Mamladars and Revenue in disposing such matters. म्हणजे एक target दिल्ले. What is the current target? We would like to know how many of what happened to this announcement in the budget only. Maybe if you could not answer, the Honorable Chief Minister has to answer. You said that you will dispose it. Speaker sir, we were given an assurance that landlocked property hai. And I think there was a letter sent to Mr. Cruz Silva. I saw it last week. What is the plan of the government? Does it have a plan regarding these landlocked properties? Hazarani Gora hai, which basically there's not even motorable access. There's no access with ambulance access. Nothing can be done. Is there a plan of the government? What is the plan? Have you done any survey? Or this is just another election any announcements? Speaker sir, in the budget, it's also announced that you want to announce a single window system to issue NOC permission for amplified sound, beach wedding and events. And Mukhil Mantrin promise kelle. There is no notification. I think Bab Vijay has also stressed on that. Of 100 or less with religious functions, there has to be, I believe, that your particular portfolio is connected to forest, is connected to environment, is connected to agriculture. And that connections, because you all have to join the dots. Because the joining things aina, and one department pushes on the other department. Speaker sir, ye revenue department ha, the main amgele resource of our tiny state. It is the revenue department, TCP department, and forest department or under agriculture and horticulture. This, Speaker sir, will land utilization jata. It will depend on these portfolios, how it is utilized. Ata choilyar Speaker sir, एक advertisement, आज आने एक advertisement बाहेर Speaker sir, 1,50,00,000 crore, 50 कोके, 1,00,000. आज चोयल्यार स्पीकर सर साधारण ज्या पद्धतीन हें सगळें घडटा, and there is no cap, 50 crores for one villa. आज आतां कोणान धाड म्हाका. आज स्पीकर सर हे गोंयकारा कडेन कोणा कडेन कापासतात हा घेवपाक 50 crore म्हळ्यार एक विला म्हाका खूंय पावला. हें तुमी चिंतपाक जाय. बिलीव इट इज अ रेश मागोस. थिंगा पळय म्हाका दिसता जायत कंप्लेन आहाय अबाउट इलिगल हेजें लँड थिंगा हिल कटींग जालां. आनी थिंगा आज दाखोवन दिता 50 crore हे प्रोजेक्ट. स्पीकर सर, 50 acres of land was given, म्हाका दिसता, to one
आमची दारबांदोरा टू वन India International University. This was given, land in general I'm talking was given, Speaker sir, for an education and legal research करपाक. बारीकशे गोंयकाराक आमगेले कोण गोंयकार भावाक तुका समज एक डेव्हलप करपा जाय, यू आर फ्रॉम द एड्युकेशन फील्ड, तुका लँड दिवपाक शकता स्पीकर सर. इट इज सो डिफिकल्ट फॉर सारको गोंयकाराक हे लँड मेळपाक. पूण भायले मनशाक हियर दे कम, दे टेक द लँड एंड स्पीकर सर मागीर दुसरें जाता. Classic example is Zuari agrochemical. हे कित्याक दिल्ली? Why was this land given? To make real estate there? To sell the plots at 15, 20, 25,000? Was this the reason why this land was given, Speaker sir? So Speaker sir, hui na hui, or Sarkar and all these, most of these ministries, their eyes is only on the prime land of Goa, alienation of lands to other departments, alienation of land to all these Delhi che, Gujarat che, Mumbai che. Speaker sir, म्हाका दिसता की last time you had promised us and you said in your answer 11A that you would sought legal opinion of Jilmen Coelho on that Zuari thing. I think you please place that on the table of the House. I had pointed out to you about one particular thing that is happening in Kunkolim with regards to the industrial area. Behind the industrial area, there is so much of encroachments. Under the LRC Act, you had to book these people. You can put a fine of up to 7 times. They have absolutely no sanad and so much expansions. And that entire area is allowed, lakhs of square meters. I told you 30,000 last time, but the real number is lakhs. Will you ask your collector south to go inspect and check these areas? How can you do industrial zones in agriculture areas? Is this allowed? Is this permitted? Speaker sir, म्हाका दिसता मंत्री नेजेर लक्ष घालपाक जाय. आज जे बारीकशें दक्षिण गोंयचें जे कलेक्टरेट बिल्डिंग आशिल्लें, this had come up during the Congress government. You were also part of that government. But the maintenance today is pathetic. It is failing, absolutely failing. I believe that your annual maintenance contracts, lifts, toilets, Bitor Salya, it's absolutely in a bad shape. Last time you had told us that you would look into it. Till now, what is the thing that you have done? You please tell us, Speaker sir. Speaker sir, your collector south, your budget provision is 5,624 lakhs, which is basically 15% less of your revised estimates of 6,620 of 23-24. And that's because sir, I disaster management ache uloila, but with the provision for disaster management and relief of natural calamities for this under this budget head, you have provided only 106 lakhs, म्हणजे 1 crore 6 lakh for this year. Last year, your actual expense was 296 lakhs. With the current disaster, landslide that is happening, are you going to be able with 1 crore 6 lakhs? How are people's claims are going to be claimed? जे सांगला मुखेलमंत्रीक एग्रीकल्चरलान सगळे पयशे दिता, सगळे सेटलमेंट जातले, हे हांव हिंग सांगताय स्पीकर सर, हे हावस जाल म्हणटकीर दुसरें जाता. आणि 1 crore हे सेटलमेंट जाताय. I believe let the chief minister allocate you several funds. You are quite efficient, but you cannot be silent. I think you were one of the most dynamic guys during the Congress time. अरे स्पीकर सर, आज म्हाका खबर ना हें कितें चल्लां तें. हें म्हाका दिसता you need to look at this. People, लोकांगे पयशे जोरी तो तांकां मेळोनाय. 1 crore 6 lakhs, what can you do? How much, how many cases? And you tell me how many cases you've received so far. If you can give me the number as well. How many claims? And that's because हांव लोकांगे नांव घेना, but practically जे practical issue आहाय, I believe you need to have an e-court monitoring system. This is the need of the hour with the way we are moving or digital progress je bod korpa shakta hai. On the lines of the higher judiciary cases of Mamladar, Deputy Collector, Collector's Office, पावट पडलो का मारू पडटाय ते म्हाका दिसता बंद जावपाक जाय. बिकॉज लायव्ह अपडेशन जे ऑर्डर आहे हे लायव्ह अपडेट जावपाक जाय. एफिडेविट्स जे आसपाक जाय तेजेर डेट दिवपाक जाय. हे
they have to be linked to a message, SMS आणलान. आतां कितले पुसा स्पीकर सर, बाब मायकल लोबो उलयलो, मामलादार डेट दिताय इलेक्शन ड्युटी आनी केसो ड्युटी आनी कोण मुखेलमंत्रीन आपयला, मंत्रीन आपयला, आमदारागे काम आहा, आनी हे आमगेले बारीक जनता जेन्ना थिंगा केसी वयताय पोस्टपोन जाता. दे आर नॉट अवेर. थोडे लोक आमगेले जे 2,000-3,000 रुपया तांकां मेवता ते घेवन ते बारीकशे जे सिनियर सिटीजन आहाय, बासी पयशे लागताय आनी कितें लागताय, दे गो दे फॉर द केस आनी दीस इज पोस्टपोन्ड. म्हणजे तारीख पे तारीख हें जाता. हें हूंय ना हूंय, वेदर यू कॅन लूक एट इट वे दे गेट SMSs and they know well in advance that the cases are postponed. आतां OBC मो नॉन क्रिमी लेयराची जी सर्टिफिकेट मेळटा स्पीकर सर, this format of yours is wrong. You have to give it in the format of the central government. Just check this, Honorable Minister. The same should be on the online portal of the state government. It is the other way around. Just look at this particular certificate. Ada income verification ji certificate data speaker sir, jao for OBC, for economic weaker section, this has to be done at Mamladar level because there are several errors done when it is done. The verification is not on basis of village panchayat and municipality. It has to be done on Mamladar level. You please look into this. Speaker sir, yes, the wealth of this state, एक centralized म्हाका दिसता एक land inventory जावपाक जाय. कोणा खबर ना. A land inventory कित जावपाक जाय because a detail of the land belonging to the government. Ani, you need to have two columns, occupants and encroachers. I believe, will you do a study of the way government land has been encroached upon? Does the government have a record of this? I believe that you need to look at this very, very seriously. Send a team of survey, spend on things like this. Let the state know what is its wealth, who has encroached, who has done what. This is something that is very, very important. Speaker sir, त्याच पद्धतीन जे म्युटेशन जावपाक जाय, you need to know of the land that is owned by central, roads by the state, by the center. All these things, Speaker sir, are practical issues that transparency is lacking in today's government. Ada, the new double engine sarkaran je 3 new criminal law aale. I believe that most of your officials, including police officials, they are clueless about these 3 new criminal laws. And they have to be educated through JIPAD. I think this is something that is very, very important, and I believe that you have to initiate this of basically creating awareness. Speaker sir, practical, तुकाय जात आसतो तें. हे दिसान जायतीं माड पोटाय, झाड पोटा, सगळें पोटा. आतां प्रॅक्टिकली जरी तर झाड कातोरपाक गेल्यार थिंगा जेन्ना कातोरपाक गेल्यार फॉरेस्टा परमिशन जाय म्हणटाय, कोण म्हणटाय collector permission जाय. बारीक जे, for example, to trim and to prune the trees, also there is confusion. There is confusion, then that tree basically falls down on houses. And तेदो म्हणल्यार तें late जाता. Speaker sir, I believe that this government should come with clear guidelines on this particular issue. Whether the government is, whether the department approach करूं जाय, कोणा approach करूं जाय. Only why should we wait for a disaster? कित्याक रावपाक जाय? And Jenna, if there is objection, I believe that the collector should intervene or some deputy collector should intervene and basically try and resolve this issue. Speaker sir, आमचे बाब निलेश काब्रालान एक ॲप काडलो हॉड्डे हाय कामू तें चोवपाक, ते भाशेन एक ॲप करपाक जाय. You just click from there, send the thing in that dangerous position. आत हॉड चड जाले. तो हे हॉड चड जाले तेजे हांव उलयना, but click, do something. These are practical things. The disaster management will know in advance ki baba हे जावपा हा म्हणून. Let the authority go at the site. काल पणजेच्या गांवांत झाड पडलें. Innocent 19-year-old girl, she expired. There are so many cases like this that is happening, and there are practical cases that as MLAs they come to us. But when we say no, when we go there, then the forest officers say no, there permission hai. So this is a major issue. I believe before the next monsoon season, the Honorable Chief Minister is here, come with clear-cut guidelines in the interest of the state. Come with an app. Come with whatever formality needs to be done. Because je Mon Thilting Modgwa, the rest house, it is in pathetic state.
जे वास्को आनी मारगांव अंडर जे तुगेले सगळे क्वार्टर्स येताय, इट इज इन बॅड शेप. It comes also some are dilapidated conditions. This is something that you all need to take like a policy decision. Whatever has been pointed out in PWD, several quality controls, all these issues need to be addressed very, very urgently. Otherwise, it will be a disaster. Absolutely disaster. Kalcha disaster because sir, inga education department Goa University. केमिस्ट्री लॅब आलो थिंगा आनी एक कोलॅप्स जालें. कितले कोलॅप्स जाता. आज हायकोर्टाचें जें सेशन कोर्टाचें तें रूफ गेलें. वाय इज दीस हॅपनिंग? आनी हे टुमॉरो देल बी अ मेजर डिजास्टर. आमी सांगलोलें की आमी जे प्रश्न मागलोलें आजूय म्हाका दिसता हे प्रश्न उडयला की आमी सेफ आहाय का म्हणून. आतां हेज गॅरंटी तूं कांय दिवपाक शकना. तेज लागून आमी स्ट्रक्चरल ऑडिट जावपाक जाय म्हणून हिंगा कसली सुविधा आहा आमी हिंगा बसून सारके सेफ आहाय म्हणून आमी PWD घातलें. ते PWD घातलें ते स्पिकर सर तें ट्रान्सफर मारलें. हें कितें चल्लां स्पिकर सर? आतां RTI घालपा पडली आनी हांवें काल गायल्या आनी हांवें RTI गायल्या. पर्पसली हांवें गायल्या RTI. RTIचें म्हाका मेळटा. हें कसलो कायदो स्पिकर सर? हें हिंगा कांय जालें ना. तुवें सांगिल्लें स्पिकर सर एग्जाम्पल जे मुगेलें कॅबीन हांव आहलो मातशें भायर गेल्लो. हांव USA आहलो मातशें एक 10 दीस हांव पोत येयलो म्हळ्यार म्हाका तें कळ्ळें की तें काम चलत ना. सो तेज लागून हांवें बाबा सांग इट शूड नॉट बी ऑन रिकॉर्ड स्पिकर सर बट आय एम जस्ट टेलिंग यू दीज आर थिंग्स वी वॉन्टेड टू नो वॉट इज हॅपनिंग हियर एंड आय एम एज लिडर ऑफ ऑपोजिशन इट्स माय ड्युटी टू आस्क आनी ते मागीर ऑन द वॉट प्रिटेक्स स्पिकर सर तुका दिवपा नाका तें हेजींग कितें जालें तें इन्फॉर्मेशन दिवपा नाका स्पिकर सर. इट्स बिकॉज ऑफ आर सेफ्टी स्पिकर सर. साऊथ गोवाचें जे कलेक्टर बिल्डींग नीड्स अर्जंट पेंटींग. तें कलेक्टर हिंगा बिल्डींग सद्या इट इज इन बॅड शेप. सो बेसिकली स्पिकर सर द गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड टू गिव टायम बाउंड सर्वीस सारके टू द सिटीजन्स. पीपल हॅव टू वेट. धाकली काम पासून इंटरनेट चलना. बारीकशें जे स्टाफ आसताय कस्टमर फॅसिलिटेशन काउंटर्स इन द कलेक्टर इज अ फेलियर. एब्सोल्युटली फेलियर. डेट पे डेट हें जायत आहा स्पिकर सर. यू हॅव फेल्ड. आतां डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें येता. जें आमकां जबाब दिला डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें की जेन्ना गोंय डिजास्टर जातलो जाल्यार द डिजास्टर मॅनेजमेंट स्क्वॉड डिपेंड्स ऑन PWD, डिपेंड्स ऑन फायर एंड इमर्जन्सी, डिपेंड्स ऑन हे डिपार्टमेंटाचेर ते डिपेंड. आतां स्पिकर सर आनी एक जबाब आमकां दिला की तांकां गरजूय आहा की दे डिपेंड ऑन गोवा शिपयार्ड. मेजर जालें जाल्यार गोवा शिपयार्ड, मुर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट. आतां दॅट पर्टिक्युलर एरिया ऑफ दॅट विसिनिटी 5 किलोमिटर जे पडे आहा मुखेलमंत्री बाब हें एकू आयक मातशें तें 5 किलोमिटरा पड तुगे आहा स्पेशली इन मुर्मुगांव तालुका. हिंगा यू ऑल डिपेंड ऑन दॅट फॉर द हेवी इक्विपमेंट्स. गोवा शिपयार्डाचे MPT थिंग टँक आहे पेट्रोली टँक आहे इंडियन ऑयलीचे. थिंग जुवारी केमिकल एग्रो थिंग समज एक डिजास्टर जालें जाल्यार इट वील बी अ मेजर डिजास्टर. यू हॅव टू लूक एट नो इट इज यू हॅव टू लूक एट स्ट्रॅटेजीक लोकेशन. तो काबराल तूं सांगत तें दुसरें सांगता बट एक स्ट्रॅटेजीक लोकेशन यू हॅव टू प्लॅन सो दॅट टुमॉरो थिंग जालें जाल्यार मागीर करपा कितें. स्पिकर सर जें आपता मित्र मो हेंक काडले ड्युरींग अ डिजास्टर हेंक ट्रेनिंगू दिल ना. रिप्लाय मेळ म्हाका ड्युरींग अ डिजास्टर यू हॅव नो. सो वॉट ट्रेनिंग यू हॅव गिवन what are they qualified to do? You can tell us what example they can do. Speaker sir, 19 July 2024 या दिसाक आमकां एक there were incidents of 47 drowning deaths at mining pits. This is the reply that is given to us. There are about as per your reply. Now Speaker sir, from 2020 till date in waterfalls, water bodies, mining pits, stone quarries, all this. And the Speaker sir, last 5 years, I believe that this government has done nothing. I'll tell you why. Because after we raising, Speaker sir, if you look, you have to take action basically on whom? Whose is this responsibility? Jenna, when it happens around the mining pits, around stone quarries and whatever. Obrigado kono? Kon obrigado en korpak? Speaker sir, LAQ 181 of 9th February of mine, in the last session, I had asked about the permanent measures taken by the government
to avoid accidents, including fatal accidents, accident-prone locations such as lake, ponds, waterfalls, mining quarries. Speaker, sir, the reply states to me that with quarries, it is the mining department. Under the mining department, you have constituted a committee. Now, when was this committee formed? This is your reply. You please place it on the table of the House. What did they recommend? If the mining committees had done monitoring, then why is the drowning happening? Why the government has not taken a decision on fencing of these mining quarries, as per your reply? Speaker, sir, that is what you are linked to a lot of ministers. I'm not personally thinking, but the problem is that it is linked to several other ministries. Other Speaker, sir, another reply of mine says that your state management date LAQ 181, dated 9th February only, you say that the State Disaster Management Authority, Padeha, it is through WRD has installed Early Warning Dissemination System, EWTS. Now, I want to know what is the exact purpose of this and what is happening now. What is the warning that you are getting? What is the purpose of this EWTS? Are they working? It is at, I think, so 13 concrete structures you have built on beaches. So what is the feedback you get from this? Speaker, sir, I will tell you that because I've got some input after you reply. Speaker, sir, ICRA multi-purpose cyclone shelters in Goa port gaile, are they all in working condition? I believe some places the battery pasun chalna, alarm pasun chalna. No, you reply to me. What is the exact status? Because I will show you something after you tell me. Speaker, sir, Amgele, I believe that you need, there is another thing where you said in 19 July that you have had a meeting with the district disaster management. And into Speaker, Sogle to stakeholder gela sangila. I want the agenda and the minutes of this meeting, what was discussed and what is the plan of action. 19 July, LAQ 145. This is what you have replied. Speaker, sir, compensation je land losers ak dupak jai. This government has failed. Mundkarel and tenancy exam Michael Loboaha. Ata ang disla bhashi figure one jato. As per your reply of 19 July, 5,048 number of pending cases are pending. This number has increased. You say on Saturdays they are called there for extracurricular activities. Speaker, sir, number one jaवपाक जाल्लो. 5,000 case आणि वाढवता हा. And the Chief Minister has made a statement that it is an achievement. Is this an achievement, Speaker, sir? If you look at the numbers, it is shocking. Ya mamladar sack no yank sarke, you have to hold them accountable. And they zaite kote. Inge dadagiri dalya. Inge kon nodor mana. You have to give them time bound. Time bound. And the court ahle hote North Goa ahle 3 महिने जरी तर जुईज ना जला हे सरकारान किती announcement कोते, Speaker, sir? हे किती जाता? म्हाका खबर ना. Speaker, sir, if you look, I believe you need to also look. Basically with illegalities and irregularities in the Komdat. I think most of my colleagues have spoken about it. You need to do a survey. Do you have a thing about all the areas in the Komdat? What exactly is the encroachment? What is, because when you get High Court orders, you all go to bulldoze it. But primarily, what is the exact status? Has a survey been done? Or what exactly, which Komdat, how much encroachment, what is done? I believe this is very essential. You need to have this as an index for future actions. Because labor and employment ache uloitna, aaj je major gap, the major gap, if I look on scanning of your answers, is the data of migrant workers. Major gap is the data of migrant workers and the mechanism to supervise your implementation of the labor laws. There is no supervision of this particular labor laws because je contractors pade hai, they are having a field day. Then zaite bashi labor use kota hai because with absolutely minimum norms being followed currently. Healthcare, other issue is also about their healthcare. About the labor healthcare, Speaker, sir, especially in the industrial areas. Speaker, sir, this government has failed. Do you have any record? Although ESI is functioning, but do you have any record? This 100-bedded hospital was done during the Congress time.
Is there any record that shows what are the cases? Is there any study done? Because this thing is neglected. Why? I will tell you. Speaker sir, म्हाका दिसता you also have failed to take guaranteed measures when it comes to in respect of employment of locals in the private sector. आता, Honorable Minister, there are very, very urgent issues that need to be addressed, and there were several delegations that came and gave this to me. Contractual जे labor आहे in the government departments, 40,000 सुमार PWD नाही. 8 वर्सां 10 वर्सां आहे. तुमचे बरे येताय आसतले, आमचे बरे येताय, सगळे आमदारां बरे येताय. हांकां फिक्स हे कोतले. Have you taken any steps? Do you have a record of the total number of these people in the government and what the government intends to do? कित्याक स्पीकर सर हे जॉबा मेन मोठे कारण कितें आमी जेन्ना हे फेस्टिवल ऑफ जॉब्स मुखार आतां मुखेलमंत्री आनी एक हें काडा 2 लाख जॉब इन 5 years. इज दीस इवन पॉसिबल? 2 लाख जॉब दिवपाक शकता स्पीकर सर 5 वर्सांनी? हें कितें म्हाका दिका स्पीकर सर बॉलिंगात तें बरें घालूं जाय. आतां मुखेलमंत्री सर झोरकोट घाता सर झोरकोट म्हणजे आनी हें मेळना सर झोरकोटल्यान घाता बॉलिंग. हें म्हाका दिसता खूंय ना खूंय बंद जावपाक जाय. हें बंद जायना जाल्यार हे सगळे जे आमगेले यूथ आहाय ते म्हाका दिसता तांकां फुडार कितें हें चिंतपाक जाय. स्पीकर सर, the same people are also in various departments, electricity department, several departments that are not, you need to come out with something on this. Because basic, as per your labor ministry, basic compliances, Goa State Labor Advisory Board is there. Now I believe currently this is consigned. What is the status of this board? What, you please tell me, is it functional? When was the last meeting held in this board? At the same time, because Interstate Migration Workers Board Moha. This board, I believe, is not done for the last 10 or 12 years. This particular board has not sat for last 10 years. So why is this happening, Speaker Sir? Speaker Sir, I want the status and by which date you would put this board into order. What is the meetings, agenda, whatever it is. These boards were formed so that issues of the laborers would be considered. Meeting was a Speaker Sir. 10 or some meetings zainala unchi boardache man ki tulna Speaker Sir. Speaker Sir, with regards to your, this government has bought a pharma company under essential service. There was a bill and essential service under the Maintenance Act. So basically strikes are prohibited with regards to pharma companies. At the same time, I believe that these pharma companies should also be monitored for compliance of your labor law. This is not happening, Speaker Sir. Kidak, Speaker Sir, most of these companies look at profit. Everyone looks at profit, but this is their objective. These pharma companies are taking advantage and amke innocent goinkar je bhav hai, tode je hai at positions, they are transferring them. They are transferring them because they try to do some trade unions. Secondly, they are transferred where? To Jammu and Kashmir, to Sikkim, and the game plan of this is that they should resign. I think you should intervene. Duraline, ache je worker hai, they met me also. They basically were terminated. What is this particular issue? 47 of them were retrenched. And they are still in a bad shape. You have to replace. Because you have basically labor welfare schemes hai, somehow this government has 35 failed. minutes, 35 minutes. 35 minutes. 8:07 start zala Speaker Sir. I check kela time. Speaker Sir, labor welfare schemes je pade hai, implementation has failed. Data on migrant laborers, from the replies that we have, Speaker Sir, the data is not being given. Speaker Sir, healthcare facilities, I'm just summarizing, healthcare facilities need to be looked into. Speaker Sir, I had asked for one particular industry in Verna, when 4 people had died, I had asked the copies of licenses, permissions, approvals required to be taken by the contractor who had engaged these workers, and it was a horrific death where 4 people died. Anik Maka reply that is shocking. It is informed that this contractor, Kudroli Builders and Infrastructure Private Limited, is Ponda,
has not obtained any license under Contract Labor Regulation Act 1970, 1979, registration under BOCW. Speaker sir, reply ha jo contractor labor had to register na. 4 log mele. Specifically, I had asked only of Verna. I will place this record that I have to you. It's a very serious matter. Absolutely serious. Because je illegal laborer rauta, especially I believe that you have to give necessary instructions. You have to issue these necessary instructions to everyone, all the industries. Because I believe je maga reply melai, it shows that your government or the department is not serious with this labor employment department. It is shocking to see the horrific accident at Verna. Ada, Speaker sir, poir ani I congratulate kelo. I will congratulate koda. Ukte manan I congratulate kelo amdarak. Kunkolchi gawan raid podli. Ani tegelo labor jo yaha amgelo labor and employment ache je munis hai te gele raid zali tinga almost 2-3-4,000 laborers were found. And you send them a notice. And now that is put under the pillow. I believe you have told the industries department as well. They are sleeping with it. Are tingas te zagyar. There is no law today. There is no law currently that prohibits that it is basically tinga yeta ye एक जाग्यार 8 जा 10 जा एक रूम 3-4,000 laborers because within the industrial. This is illegal. Will you, very specifically you tell me, you can tell me now, will you look into this? Is it legal or are you all promoting these illegal activities? Will you give me an assurance that you will send your labor commissioner there tomorrow itself? Send him there, check the actual reality. Is it permitted? Why these violations, this is a very serious matter, Speaker sir. I have always said, I have not entered there, but tomorrow law and order situation, it will become from bad to worse. Speaker sir, the departments, they promise they are not acting. And this is a very serious matter. I require you to look into this, Speaker sir, very, very seriously. And that's because, sir, some of these industry, pharmacy companies, Indoco Remedies, Cipla, N-Cube, Ethicals, they had made some advertisements of jobs in Maharashtra. For jobs in Goa, advertisement was in Maharashtra. Now, whether did they notify the government or did they notify you? You please tell me about these vacancies. It was only when the press brought it up or elected representatives got it up that the Chief Minister intervened. I think Vijay had raised that. Chief Minister intervened. But do you all have controls? Because what action have you taken against these 3 companies for issuing this advertisement without notifying you? Is there any law? You please tell us. Because employment ache oloitna, this Niti Ayog, CMI, planning and statistics ache figure hai. Today, Goa is second highest in unemployment. 3.2% above the national average of 9.7%. Because this is your planning and statistics department figure given by double engine Sarkar. I don't know. Speaker sir, basically 2C, this was the question I asked you. And where you said, Speaker sir, how many people were unemployed? You replied that 1,16,379 unemployed are registered with the employment exchange. I want to know what is the current status of these unemployed youths who are registered with the employment exchange. No, LAQ 2C, I'll give it to you, you check. Speaker sir, job fair mo kelo, ani ek event kelo, 3 crore 10 lakh mule, amkai disle are baba job meta mo 21,000 log burge ile 21,800. And I think about 800 or 700 people or 500 people, they got jobs. 21,000 lokantulen, Speaker sir. And they temporary no. 80% reservation jobs monon JM bill ade. Today there is a need. 2 lakh jobs Jaipur dita hai, tourism sector. No. See, what the other government does not implicate here. We are Goans. We are not Kannadigas. I am talking in the interest of Goa. Let us not say what someone else has done.
Speaker sir, mugele prashna ha, I want to resolve the issue with the Honorable Minister's assistance about the growing menace of the unemployment sector. What have we done to that? What is, Speaker sir, Anik, you say now about in the private sector that as per your reply, 40,160 vacancies were notified by the private sector. And look at this, from 2020 till 3rd July 2024, this is your latest reply. At ye 40,000 vacancies to private, the Labour and Employment Ministry has. Speaker sir, only 749 are employed as per data submitted by the employers through online mode. These are gaps. You need to fix it. Speaker sir, Annexure 3 of the same LAQ 1C, Speaker sir, 33 placement drives were held. You held 33 placement drives from January 2020 till January 2024. Speaker sir, in the last 4 years, you are saying when this 33, only 231 candidates were given final order. This is as per your reply. And what is shocking is I had asked for the names. Your Annexure 3 says that in most of these 33 placement drives conducted, the details of the names of the candidates who are given final offer letter is not maintained. You are saying that, sir, no, but you have to have you are saying 33 people are obtained. How are you relying on the company without having names? I said, give me the names. How do we double check? Company will say 100 are employed. How do we check that, Speaker sir? So this is a very serious thing and these are very serious gaps. Speaker sir, last stage about science and technology. बेगीन झोपयात म्हणतो मी 45 मिनिट्स झाले 33 minutes झाले आता 33 45 33 last kabar kota. Speaker sir, the Ministry of Science and Technology is falling flat. Basically, the greatest challenge I believe that comes from the government itself, which provides blessing to those who hold the torch of faith. And that's because, sir, with regards to the failure of this government of scientific handling and management of disposal of garbage. आता स्क्रॅपयार्डाचे आमी उलयले पॉलिसी करची म्हणून तुवें सांगिलां जे LAQ 1B म्हाका 24th जुलाय आन्सर मेळ्ळें की 686 इलिगल स्क्रॅपयार्ड आहाय म्हणून. In the year 24th July 2023, this is your answer. In 9th February 2024, you give me an answer that only 444 illegal scrapyards are there. First 686, then 444. Speaker sir, I believe that the remaining 242 scrapyards, whether you have identified or not identified, you please give us this answer. Speaker sir, scrapyard policy is ouchi. Whether this scrapyard policy will come into existence when we are MLAs in this house, how long, time bound, I believe is very, very serious. Speaker sir, because GIDC kata Goa Solid Waste Management Ager gata. Your replies, I will not read all of them, but reply says कि GIDC puts it on of reallocation to GWMC, and now the game is again in GIDC's hand to identify trade zones and to allot it to the scrap yards. Last stages, because sir, Velsa on the science park, I fail to understand if it was approved, if the panchayat tender was done, then the panchayat says they don't want it. Because I believe this is a very, very project is of prime importance and it has already been tendered, you look into it. And that's because sarke important munta hai ek udaharan. There was a delegation that came to me, we speak about waste management, Michael Lobo speaks about waste management, the way he has क्रोध जे भितर ते हा तो दुखलो हा कित्याक ते प्लांट पडगायले ते तेजे तुमच्यान मेंटेन करूं जायना. आतां स्पीकर सर लास्ट मुद्दो 2-3 मिनटां घेता दोन म्हणल्यार तुवें सेकंडा वॉच आनी घायले थंय आतां सेकंड एड केलें. स्पीकर सर, this is with regards to the proposed 250 TPD integrated waste management plant at Verna. Now in this particular place, people have raised objection. There is an aquifer there which is connected to local wells and bore wells. And this basically supplies
most of the water, Speaker sir, to Verna Industrial Estate. Inga so ida. And that's because this plant is supposed to be here on the plateau in Verna. And that's because this site is also a major catchment area. Major catchment area means 32 fresh water springs through 6 villages are situated at the base of this platform. Means 32 villages, it moves around. I'll give you the source. The source of this indigenous river starts from River Sal. And Udyar Mudaite spring aha. It starts from there. And it is connected from there to the Zuari in the east. And that's because sir, this plant or plant is 350 meters from human habitation. Log patting rauta 350 meter amode ha. And that's because sir, although on your project report it says that the distance is of 10.7 kilometers from Mahalasa temple. If you look at, Speaker sir, northwest, if you look at it, it is the actual distance is less than 3 kilometers. Speaker sir, tinga ek kopel aha, Odeshi meter aha tinga, Odeshi modech. The frequency of trucks that is expected with the amount of garbage or whatever has to be done is almost, it will be 10 trucks every hour. That means every 6 minutes, 1 truck. Because the village panchayats of those particular areas have already set up, have set up this garbage unit, handling units, and deviate from setting up this mega project. I believe there will be an objection from the people. Basically, Speaker sir, Kabar Kotnao Sangpak Sotta, ki he's an efficient minister, but I believe since there is inefficiency on the part of several other ministries, and you have to face the music. But it is time that you pull up your socks, and I believe, Speaker sir, ki yette sessiona tori ye je issue amka sangle te tori tu sagle goinch loka pasot e kon ditam. Dev ban karu Speaker. Manya Mantri. Speaker sir, I rise to reply to the cut motion put by honorable members of the opposition on today's demand number 7, 15, 16, 33, 52, 60 before this House. First, I'll reply to all the cut motions. Speaker sir, all services to citizens are provided under the Goan Right of Citizens to Time-Bound Delivery of Public Service Act 2013, with no appeals or pending issues reported in the past 5 years across the Department of Revenue. The Land Survey Department has invested 1.34 crores in creating a modern, dust and fireproof record room and is actively scanning legacy and post-liberation records for future public access via the data management software. This new system will enhance transparency and convenience by allowing easy access to property-related documents. The department is well equipped with 20 ETS instruments, 12 DGPS instruments, and 1 drone, with plans to purchase additional DGPS instruments and send officials for drone pilot certification. Recent achievements include completion of over 18,000 kilometers of land surveys for the Goa Industrial Corporation using DGPS instruments and drones. The department's capabilities align with PM Gati's Shakti portal septial data requirement. Despite staffing shortage, service efficiency has been maintained through the engagement of additional junior office assistant and MTS from GHRDC. The charge against the Revenue Department for failing to provide septial data are unfounded, as the department's survey plans are crucial for overlaying thematic layers in spatial data initiatives. Earlier, the issuance of partition orders was entrusted with the Deputy Collector to decide land partition in a time-bound manner. Since the Deputy Collectors are busy in magisterial duties and election-related works, the government has amended the Land Revenue Code
and the powers have been vested with the Inspector of Survey and Land Records under the Goa Land Revenue Code Amendment Act 2013. All efforts have been made. All efforts have been taken to dispose the partition cases in time-bound manner. Speaker, sir, demand number 15 and 16, this is collectorate. This demand is very important for the common man as collectors come in connect with the common man and maximum people come in contact with collector's office. My effort is to see that their work is done at faster speed and they don't have to come to the collectorate again and again. Speaker, sir. Disaster Management Cell in North and South Goa districts, supervised by district collectors, operate 24/7. Control rooms to handle emergencies and coordinate responses. They work closely with various departments such as PWD, WRD, Fire and Emergency Services, Police, Electricity, Municipalities and Panchayats. The State Emergency Operations Center in Porvorim, Goa and ERSS handles disaster complaints through emergency number 241-9550 and 112 respectively. The government promoted the SECT mobile application on 5th April 2024 for public awareness. Training has been provided through GPART to various departments. Alerts from IMD are disseminated promptly and communication is maintained via group messages and WhatsApp group. Additionally, 400 APART Mitras and 70 APART Sakis have been trained for emergencies and the Directorate of Fire and Emergency Service is well equipped for flood and rescue operation. The NDMA has provided financial aid under the State Disaster Response Fund to assist the victims of natural calamities promptly. The India Disaster Resource Network portal has been updated and equipment details from various government departments in Goa for disaster response. The gratuitous relief compensation dispersed to the victims of natural calamities since last 5 years in North Goa, 5.11 crores and South Goa, 3.78 crores. The incident response system aims to train officers, ensure proper documentation, and enhance planning and accountability. The final draft and IRS notification incorporating feedback from the National Disaster Management Authority is near completion, with budget provisions made for its implementation and the formation of incident response team and at state and district levels. The Sendai framework of disaster risk reduction adopted by 187 countries including India is being implemented in Goa with assistance from Ministry of Home Affairs. The government has appointed a senior consultant and a DO to support the framework. The senior consultant's role includes preparing the hazard risk vulnerability atlas, aligning state and district plans, facilitating departmental disaster management plans, coordinating mock drills, and enhancing disaster preparedness and data management. Revenue expenditure provisions also support the State Disaster Response Fund and State Disaster Mitigation Fund, strengthen state and district disaster management authority, and enhance capacity building for emergency operation centers. The Goa State Disaster Management Authority annually conducts state-level mock exercises in collaboration with the National Disaster Management Authority, with active participation from stakeholders at state and district level. Mock exercises on cyclone, flood water rescue,
and chemical, biological, radiological, and nuclear emergencies has been conducted. Specific events included exercises at Kolwa Beach, Amtana Dam, Salaulim Dam, and various G20 venues in 2023, as well as fire safety and earthquake drills at Betul. The Indian Navy hosted the annual joint exercise in October 2023, and Manor International Airport in Mopa conducted CBRN exercise during the Fire Service Week 2024, and mock drill was held at the Advanced Training Institute, Betul. First time during natural calamities, compensation has been enhanced and relief is being given much faster than before. Demolition squad in North and South Goa, led by Deputy Collectors of Panjim and Salsette, faced significant challenges in executing demolition orders due to legal hurdles, lack of readily available resources from the public work departments, and consistent labor shortage. Various departments provide necessary support, including manpower, machinery, and police protection. Efforts are ongoing to address these challenges, which demolition scheduled and pending cases set for resolution soon. Complaints are received by the concerned... Honorable Minister, 1 minute. Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of sitting of the House by half an hour. 1 hour. The motion is that the duration of the House be extended by 1 hour. Those in favor of the motion say yes. Those against may say no. Ayes have it. Ayes have it. The motion is adopted. The duration of the House is extended by 1 hour. Complaints are received by concerned Mamladar in respect to land fillings, and if violations under Section 33 of the Land Revenue Code are found, a checklist is filed before the Deputy Collector and SDO, who conducts hearing to resolve the issues. Directions has been given to the Deputy Collector to expedite the disposal of these matters. The offices of the Collector North and South are actively addressing illegal scrapyards on agricultural land by issuing show-cause notices under Section 33 of the Land Revenue Code. Deputy Collectors have been directed to handle these matters expeditiously. The government has taken comprehensive steps to maintain the Collectorate North building structural integrity and internal condition. Proposals for structural stability inspection and urgent ceiling repairs have been sent to the PWD. Recent upgrades include painting, renovation of the conference hall, rewiring, internal painting of the confidential section, and drainage pipeline repairs. In the year 2018, it was proposed to construct Revenue Bhavan at Porvoni, but subsequently in 2021, approval was obtained for a new collectorate building proposed to be constructed at Morombi Piken at Mirses village of Tiswari Taluka. The final area will be determined only after road width is finalized. The said matter is under consideration with GSIDC. Speaker, sir, repairs to the toilets in Collectorate South building are underway. With 60% of the work completed, PWD is handling both structural and electrical repairs. Daily maintenance is managed by the Human Resources Development Corporation. As of now, 18 toilets are already repaired. Remaining work is under process. Administrative approvals has been given, and in some cases tender has been floated. The balance work will be completed at the earliest. Similarly, immediate repair and renovation of Comunidad's administration building in South Goa, Margao is under consideration to protect important archival records. Delay in Munkar cases and tenancy cases result for legal hurdles. Interim applications, complex procedure, and resource constraint. To address these, special mamladars and additional resources are appointed, with older cases prioritized and hearings held on Saturdays. Also, link officers aim to speed up the process. Monthly review meetings by collectors are implemented to expedite resolutions.
Mutation application are processed online, which improves efficiency and tracking. Auto-triggered update upon property registration further streamline the process. Some applications are pending due to discrepancies, but these are reviewed and addressed promptly during monthly meetings. These efforts show the government's commitment to efficient resolution of mutation cases. To maintain law and order, both the collectors, North and South, conduct regular meetings with Superintendent of Police and other members. The executive magistrates have been appointed by the collectors for maintaining the law and order on time. Also, whenever required, the order under Section 144 of CRPC is being used by the collector. Further, the issue of corruption is one that we take with utmost seriousness, and I appreciate the concern raised by honorable members. Revenue services have been digitized and made available online, which reduces direct public interference and minimizes opportunities for corrupt practices, due to which there is less possibility of corruption. To address the issue of hill cutting and land filling, dedicated flying squads have been established in both North and South Goa districts. These squads are prompt in responding to reports of illegal activities. Additionally, control rooms at both collectorates are operational, ensuring that complaints received are immediately attended to. According to Citizen Charter, caste and income certificates should be issued within 10 and 7 days respectively. Online delivery through Citizen Service Center has been streamlined the process. Though delays occur if required documents are missing or physical verification is needed, efforts are ongoing to improve delivery times, and the renewal process for OBC certificates has been simplified by removing the word provisional. Caste certificates are regulated under the Goa Rights of Citizens to Time-Bound Delivery of Public Service Act 2013, mandating issuance within 7 days. The Mamladar's Court Act upon Traditional Access Rights, and a committee chaired by the Chief Town Planner is working on a recommendation for landlocked properties. However, the committee has yet to receive a response from local bodies and MLAs. The government review of the committee findings will ensure compliance with regulation while addressing access concerns. Local bodies, including corporation, municipal council, and village panchayats, are primarily responsible for providing decent crematoriums. As per the Goa Panchayat Raj Act and the Goa Municipality Act, most of local bodies already have crematorium in place, but if land issue arises, they can request government land through the collectorate. The government promptly processes such proposal to ensure access to adequate crematorium facilities for all citizens. Speaker, sir, funds from MPLDs for North and South Goa has been allocated and utilized by various MPs. The allocated funds have been utilized timely, adhering to the MPLAD's guidelines. For the year 2024-25 fiscal year, the North District Administration and South District Administration has a budget of rupees 5,137.70 lakhs and rupees 5,624.90 lakhs allocated for salaries, pensions, outsourcing services, vehicle expenses, apprentices, stipend, and IT equipment, with additional provisions for demolition and natural calamities. Administrators are instructed to enforce strict measures against encroachment on communal land as per circular issued by Revenue Department and related notification. The Deputy Collector and Sub-Divisional Officers are responsible for enforcing the Goa Land Prohibition on Construction Act and removing encroachment. The offices of Collectorate North and South handle agricultural land protection by issuing show-cause notices for encroachment complaints and ensuring timely resolution.
Due to shortage of talatis, existing staff are assigned additional SAZs, and their services are also used in various offices like the collectors, deputy collectors, and SDOs due to lack of clerical staff. The Mamladars are tasked with a range of duties, including site inspection, law and order, responsibility, and stakeholders meeting, which often require field work. Direction has been issued to ensure that officials remain committed to their roles and are available for urgent matters both in the office and in the field. Under the Goa Regularization of Unauthorized Construction Act 2016, the Deputy Collector and SDO of each taluka are responsible for adjudicating and deciding application. These applications are first verified by deputy collectors and then inspected by sub-divisional inspection team led by the Mamladar. Efforts are ongoing to expedite their disposal despite various administrative and duty-related challenges. Many applications are incomplete or pending inspection. Monthly review meetings and directives aim to ensure prompt processing of these cases. Further 20-point program scheme was implemented by the government somewhere in 1982 for granting 100 square meter plot to poor and needy people free of cost. Accordingly, plots were allotted by verifying their criteria as per the guideline. At present, the said scheme is not in force. Speaker, sir, I'll speak on demand number 33. Speaker, sir, compensation for land acquisition is determined according to the right to fair compensation and transparency in Land Acquisition, Rehabilitation and Resettlement Act 2013 and its 2015 order. The government also follows a specific policy providing an additional 1% remuneration to land owners for public projects. Under this act and policy, fair compensation is ensured and landowners can request an enhancement of compensation if dissatisfied. This amount is more than the market value and they get a good compensation amount. Further issue was also raised on Kazan land under Rule 6, subsection 5 of the Goa Daman and Diu Agricultural Tenancy Rules. Managing committees are tasked with maintaining Kazan land's bunds. Complaints are inspected by the Mamladar and Talati, who then direct the preparation of repair estimates through the Soil Conservation Division. Repairs are funded by a 90-10 scheme, 90-10% scheme, with the government covering 90% of the cost and the managing committee covering the remaining 10. Regarding sluice gate auctions, conducted annually under Rule 8 of the Goa Daman and Diu Agriculture Tenancy Rules, are publicly advertised and overseen by a Mamladar's office official, with the highest bidder providing a 25% security deposit. Complaints of misuse are investigated by the Mamladar, who can terminate fishing rights if necessary, ensuring a transparent process. In case of issues related to non-alignment of village panchayats and revenue villages of Goa Land Revenue Code, the government can create, alter or abolish districts and sub-districts, while the collector can arrange or modify sazas and circles within a taluka. Revenue villages are defined by the Land Revenue Code. The village panchayat jurisdiction are governed by Goa Panchayat Raj Act. The Goa Daman and Diu Land Revenue Inspection, Search and Supply of Copies of Land Records, Rules 1969, governs the fees for land records, and the office complies with the rates specified in notification issued by Revenue Department for documents under a Right to Information Act. A fee of ₹2 per page is charged in accordance with RTI rules. However, as per the office memorandum, in connection with Rule 4 of the RTI rules, the fees are charged as per rates prescribed in notification. Further, the recommendation from the Comunidades Convention held in January 2024 are under thorough examination by the government. This process involves
reviewing existing provisions and assessing the feasibility and implication in relation to the Code of Comunidades. The government is committed to carefully evaluating each recommendation to ensure alignment with the Code's objective and practical implementation. Decisions will be made based on a comprehensive understanding of the recommendation and their potential impact. Speaker, sir, now I will go to demand number 52, labor. Speaker, sir, the main function of the Office of Commissioner of Labour and Employment is to investigate and settlement of various disputes between the employer and the employee and enforcement of various provisions of labour legislation enacted for the welfare of the working class. In order to investigate, adjudicate, and settle the dispute between the employer and employee workers, various statutory authorities have been appointed in the office, including conciliation officer, to adjudicate the disputes. 2 labour courts, namely Industrial Tribunal cum Labour Code 1 and Labour Code 2, are constituted in the state and are functional. To enforce the various provisions of the law, labour legislations enacted for the welfare of the workers, enforcement officers, labour inspectors are appointed. The department is also providing various services to the public at large to provide better and quick services to the public. Online registration and renewals of establishment under various labour laws has been put in operation, whereby instead of visiting the office, the employers can get registration certificate at their doorsteps, which also save the time of visiting the department from time and again. The department is also imparting training to the children and families of industrial workers in different skills like embroidery, cutting and tailoring, needlework, etc. through different welfare centers in the state. The labour laws have been enforced in efficient manner in order to give relief to the workers. Routine and surprise inspection of the establishments have been carried out by the enforcement machinery of the department to see that injustice is not done to the workers and to see that the various provisions of the labour legislations are implemented by the employers, along with providing statutory benefits to the work, including payment of minimum wages notified by the government. Wherever the irregularities are detected, strict action is initiated against the defaulting employers by the way of filing prosecution in the court of law or otherwise. Apart from this, any complaint received from any workers necessary investigation, inquiry is done and relief is given to the worker. There are statutory boards constituted by the department, namely the Goa Labour Welfare Board and the Building and Other Construction Workers Welfare Board, through which 16 and 17 different schemes are respectively implemented for the benefit of industrial workers and the building and other construction workers. The department has also initiated the action to streamline the process of registration of building and other construction workers in the state so as to give the benefit to those workers. Necessary direction has been issued to the enforcement machinery in the department to cover more construction and other establishment so that registration is increased. The department is also in process to streamline the functioning of the Goa State Social Security Board, constituted under Unorganized Workers Social Security Act 2008 for the welfare of the unorganized workers. The Apprenticeship Act 1961 is implemented by the Directorate of Skill Development and Entrepreneurship and not by the Labour Department. The trainees are taken by the department as apprentices for 1 year for the training purpose. The Employees State Insurance Scheme is an integrated measure of social insurance embodied in the Employees State Insurance Act 1948 and is designed to accomplish the task of protecting employees against the hazards of sickness,
maternity, disablement, and death due to employment injury, and to provide medical care to insured persons and their families. The medical benefits are administered by the state government and remaining cash by the ESI Corporation. As per Section 58 of the Employees State Insurance Act, medical treatment is to be provided by the state government. Employees earning up to 21,000 per month are covered under ESI contribution. 4% of their wages are deposited as ESI contribution. Full medical benefits are delivered to insured person and his family through network of 14 ESI dispensaries in different talukas and 1 ESI hospital in Margam. Speaker, sir, insured person who requires special medical care are referred to Goa Medical College, and if need investigation and treatment or super specialty treatment are referred to tie-up hospitals. The medical benefits comprises of specialist and diagnostic services, hospitalization, super specialty treatment, free supply of drugs and dressing, provisions of artificial aids and appliances, etc. The scheme also offers old age medical care in ESI hospital dispensaries only to retired insured persons, disabled workers and their spouses subject to fulfillment of certain conditions. The ESI has the state-of-art infrastructure and facilities for treatment of ESI beneficiaries. As the entire state of Goa is covered under ESI scheme, all the insured persons and their family members are availing cashless medical treatment from ESI. Dispensaries set up in different talukas of Goa and 100-bedded ESI hospital at Margam. Besides, there are 03 insurance medical practitioners appointed under ESI scheme and free consultation. Medicines are provided to insured persons. Medicines not available are purchased by the beneficiaries from private medical stores and the amount reimbursed to their accounts. The ESI Hospital Margam has been upgraded to 100-bedded and provided medicine and medical services in surgery, orthopedics, pediatrics, gynecology, obstetrics, leprosy, skin and VD, ENT, dentistry, homeopathy, and Ayurveda. The facilities of radiology and laboratory investigation are also made available. Full-fledged operation theatre with anesthesis is functioning for routine and emergency surgical procedures. Patients who cannot be treated in Goa Medical College and need super specialty treatment are referred to the approved tie-up hospitals in and outside Goa. There are 1,95,110 insured persons in the state of Goa covered under ESI as on 31st/3/2023, availing medical treatment from ESI, dispensaries and hospitals, besides other benefits under the ESI scheme. Efforts have also been made to make ESI hospital more vibrant so that workers can get help and relief from this hospital. Speaker, sir, I'll go to demand number 60, employment. Speaker, sir, the employment exchange are established under the All India Scheme for discharging the function, duties and responsibilities as envisaged in the National Employment Exchange Service Manual. Employment exchange does not create and provide jobs, but serves as a link between job seekers and employers. The major activities of the employment exchange is centered on registration of job seekers and submission of names to the employers in both public and private sectors as per their requirements against the notified vacancies. Apart from this, employment exchange also provides employment assistance for job seekers candidates. Reservation of jobs in private sector does not come under the purview of employment exchange.
In view of the Constitution of India, no such reservations can be made mandatory in private sector. A reservation is unconstitutional and discriminatory in nature as per judgment passed on 17/11/2023 by Honorable High Court of Punjab and Haryana. The figure of employed and unemployed are based on information furnished by the candidate applicants at the time of online registration. Figures pertaining to employment status is updated on real-time basis and reflected in that particular registration year of the candidate. According to Employment Exchange Compulsory Notification of Vacancies Act 1959, all those companies employing 25 and more employees need to notify the vacancies to Employment Exchange. Show cause notices are issued to those employees who fail to notify the vacancies in Employment Exchange. There is no obligation upon any employers to recruit any person through the Employment Exchange from the sponsored list merely because the vacancies has been notified. Model Career Center aims at transformation of Employment Exchange by leveraging information technology to improve the delivery of services of all government-run employment exchange across the nation. MCC set up at Regional Employment Exchange provides services for job seekers and employers for job matching in a dynamic, efficient, and responsive manner. These initiatives play the crucial role of facilitation to reduce unemployment in Goa. Through constant interaction with the local industry and employers, the government had initiated exercise to estimate employment opportunities in the area associated skill requirement, availability of training and capacity building, etc. Model Career Center under Regional Employment Exchange has conducted various outreach activities online as well as offline, such as program on career guidance, counseling, seminars on soft skill training, personality development program, sessions on civil service competitive exam, entrepreneurship orientation program, job fairs and placement drives, etc., to enhance and upgrade the skill of job seekers as per market requirement. The objective of the job fair is to increase employment opportunity for the job seekers and offer wide range of selection to the recruiters. Job fair placement drives organized by this department are open for all. Total outreach activities conducted are 272. Total job fairs and placement drives organized are 43. 2,120 number of candidates were given job offers. Government had onboarded Confederation of Indian Industry to run the State Model Career Center for a period of 1 year, wherein 612 placement till 26 to 22 has been done by CII in private sector. Department has proposed a bill which may likely be introduced in the ongoing assembly session. Goa Amendment Bill to amend the Central Act, the Employment Exchange Compulsory Notification of Vacancies Act 1959, in regards to the Section 2 Clause G, by reducing the number of workers employees from 25 to 10 and Section 7 penalties. Under Section 4, in bracket 2, read with Rule 5, bracket 1 of the Employment Exchange, Compulsory Notification of Vacancies Act 1959, complaints have been filed before the JMFC PenJim to penalize the establishment in accordance to the law. Indoco, Verna Industrial State, Verna Goa, and N-Cube Ethicals Private Limited, Madkai Industrial State. Speaker, sir, I will move to demand number 72, Goa Waste Management, Science and Technologies. Speaker, sir,
The government of Goa has formed a special purpose vehicle, Goa Waste Management Corporation, under administrative control of Department of Science, Technology and Waste Management for dealing with matters pertaining to waste management in the state of Goa, especially in setting up common waste management facilities. There are basically 5 types of waste to be managed: solid waste, hazardous waste, biomedical waste, construction and demolition waste, and e-waste. A major success story is the Saligaon Solid Waste Management Facility, which began operations in 2016 with a capacity of 100 TPD and was expanded to 250 TPD in December 2021. This facility uses advanced technology for recycling, sorting, segregation, biomethanation, and composting, converting methane gas to electricity. It has treated 460,008 tons of waste and has become a model facility visited by foreign delegates, ambassadors, and academic institutions. Other facilities: the Kakora Solid Waste Management Facility started operation in May 2023 and has treated 20,170 tons of waste. Also, GWMC is undertaking secondary wet waste collection from local bodies in the captive zone of Kakora plant. The government is in process of setting up SWMF at Bangini, which will also be on a similar successful working technology. This facility will cater mainly to the Tiswari Taluka and surrounding areas. GWMC had floated the revised RFQ and was opened on 20th 12/2022. After scrutiny and following codal formalities, 3 bidders have been qualified for RFP stage. Same will be finalized after following due procedure. The government is also developing municipal solid waste facility at Verna IDC, being an integrated waste management facility with a waste-to-energy plant for disposal of RDF. The state also has a common hazardous waste treatment storage and disposal facility at Pisulem IDC, operational since March 2021, and has treated till date 10,626.5 tons of waste. The common biomedical waste treatment facility at Kundai IDC is operational since October 2021 and has treated till date 3,656 tons of biomedical waste. Setting up of a e-waste management facility at Pisulem IDC is underway, and since January 2023, 216 tons of e-waste has been collected by the selected agency in Goa. Setting up of construction and demolition waste facility at Bicholim is also been planned. Presently, an abundant quarry is identified at Tuin Perne for disposal of inert waste. With respect to littering of waste along highways and major district roads, GWMC is collecting waste from highways and major districts roads in Goa and covering around 397 kilometers of road stretches, and around 4,035 tons of littered waste along roads have been collected. GWMC is also carrying out work of secondary collection and transportation of dry non-biodegradable waste from 150 village panchayats and 442 educational institutes across Goa, and till date has collected 22,034 tons of dry waste. A total of 2,57,679 tons of RDF have been sent from state of Goa to cement plants for co-processing. The GWMC has also undertaken remediation of 11 legacy waste dump sites, including major sites like Sonsoro, Headland Sada, and Asagaon Mapsa. A total of 4,52,939 cubic meters have been remediated,
and 1,95,076 cubic meters of RDF have been disposed. The successful clearing of the Sansodal legacy waste dump, a long-standing issue, is a notable achievement. The GWMC efforts have garnered national recognition, with the organization being selected as one of the Swachhata Knowledge Partner by the Ministry of Housing and Urban Affairs. Speaker, sir, GWMC has also received a patent for a laterite-based concrete block made from recycled construction and demolition waste. Honorable NGT in matter of 606/2018 was monitoring the status of waste management in every state, union territory from 2018 to 2023. Said matter was disposed in 2023, and the state of Goa is the only state which has not been imposed any fine by Honorable NGT, considering the state-of-art waste management facility set up by the Government of Goa. Honorable NGT appreciated the facility set up in Goa and suggested the Chief Secretary, Government of Goa, to share experiences on the subject of waste management challenges in larger public interest with other states. Accordingly, Goa Waste Management Corporation conducted 3-day conference on waste management for other states in India as per the direction of Honorable NGT on 6th to 8th December 2023, which was attended by different states. Speaker, sir, with respect to scrapyard policy, on February 20th, 2019, GWMC was appointed as a nodal agency to oversee the relocation of recycling units, scrapyards and recycling units in Goa. In this regards, GWMC has deployed a draft policy, developed a draft policy and is in process of identifying and acquiring additional government land for this purpose. According to the draft policy, the GIDC is responsible for establishing trade zones within existing industrial states or acquiring new land for recycling units. However, GIDC's regulations do not currently permit the allocation of plots for recycling units in industrial states. A meeting held on 1st March 2024, chaired by Honorable Minister for Industries, myself and Chairman GIDC, concluded that GWMC should identify available government land for acquisition and transfer it to GIDC to develop trade zone for scrapyard through a committee chaired by Chairman GIDC and comprising members from various government departments. The committee's process was reviewed in the meeting on 27 June 2024, where departments were directed to provide updated details on existing scrapyards and available government land. GWMC shall commence with the process of identification and registration of existing scrapyard and also notify the policy immediately. The Department of Science and Technology and Waste Management is mandated and with popularization and promotion of science, technology, and innovation in the state of Goa. In order to inculcate scientific temperaments in the minds of the students in the state, Department implements various schemes under which grant and aid is released to academic institutes to organize science seminars, workshops, science exhibitions, fair and other science awareness programs for the benefits of the students. This department, through Goa State Innovation Council, is driving the innovation agenda in the state by supporting various individual researchers, students to encourage them to actively participate in innovation work through research. The Goa State Remote Sensing Center under the department has prepared various GIS thematic maps using remote sensing data from the state of Goa, which are used by the line departments and academic institutes regularly. The remote sensing data and maps are also used to solve citizen-related problems
like watershed, delineation, land use, land cover maps, etc. Goa State Council for Science and Technology also promotes technologies related by the CSIR institutes in the farmers field by means of pilot demonstration and field days. The Department of Science and Technology and Waste Management utilizes annual budget for achieving its various goals throughout the year. For the purpose, funds are allocated to departments under various budget heads under demand number 72. Presently, the department is functioning with minimum bearers sanction strength of 19 posts, which include administrative, technical, and scientific staff. The expenditure is met towards payment of staff salary and allowances and to carry out all other activities to achieve the goals of the department. Grant in aid is released to eligible guarantees who are selected based on recommendation of their proposal by committees under respective schemes and further upon approval of the government. Hence, there is no any wasteful expenditure by the department. Speaker, sir, the department is always instrumental in promoting and encouraging science fairs, tools, exhibitions for the benefit of researchers, organizations, NGOs in the field of science and technology, and also to student community in the state. For the purpose, department is implementing a grant in aid scheme under which financial grants are released to organization, institution, NGO who wish to organize the said science fairs, tools, exhibitions, seminars, as well as science awareness program. During various previous years, almost 36 proposals were sanctioned and grant in aid was released for the purpose. So also 14 numbers of faculty was supported financially to participate in the science conferences by performing tours at various foreign countries to present their papers. Department through Goa State Council for Science and Technology, under the mandate of Patent Information Center, supported total 16 IPR cells in various academic institutes to undertake the patent filing for their research finding by releasing financial support of rupees 20,000 to each cell. The Department of Science and Technology and Waste Management is the nodal department for obtaining GI tag for Goan items products. Department so far is succeeded in obtaining GI tags for following Goan products items. Akshichi वांगी, फेणी, काजू फेणी, गोवा कैजू, गोवा मानकुराद मैंगो, गोवा बिबिंका, हरमल मिर्ची, गोवन खाजें, खोला चिली, मायाडोली बनाना, मोइडेजी game, and Sat Siro Bende. Speaker, sir, further department has submitted GI applications in GI registry, Chennai, for following additional products of Goan origin which are under process for consideration. Yes, Speaker, sir, now I will go through the different points raised. तुम्ही म्हटलेलं नाही हा म्हणून झालं ओके फुडें वचूं मंत्री जालें म्हणटा सगळ्यांचा सगळें जालें ओके म्हणलें सॅटिस्फायड दे आर सॅटिस्फायड After talking so much, I guess they must be satisfied. Yes. अरे स्पीकर सर मोगेले स्पीकर सर Yes. सर Sir, Speaker, sir. we are completely satisfied Yes. that he gave no answer. बसून घे Speaker, sir, he has read out an answer which has no expectation for the Goan youth. ताणे सांगला की नोकऱ्यो आमी constitutionally not allowed.
मुखेलमंत्र्यान स्टेटमेंट सर, काडला तो satisfy जाला हिशोब जाल्यार कोणाला आनी उलोवपाचें ना, demand pass करपाचें, withdraw Speaker sir, ये जे आमकां answer जाय तो specifically तुमचा प्रश्न विचारपा आसा एक सर काय उत्तर दिलें ना. एश्युरन्स जाय आमकां सांगतलो अजून तूं डिस्टर्ब केला सरदेसाय एश्युरन्स दिता म्हणतो बस पड तूं तू तेका उलोवंक विजय सरदेसाय हांव उलय तूं भोव कित्याक रावलो तूं बस मरे तू जे सांगता पळय तू कांयच ना म्हणून तो मिनिस्टर सर आतां उलोवचें एक मिनिट बसून घ्या माननीय मुख्यमंत्री सांगा तुम्ही हा तुम्ही बसा माझे निव्वळ म्हणल्यार ताजे जर कितें उरला तेणी स्पेसिफीक मंत्र्याक विचारचें अरे ते आमी जाणा Specific सगळे काय दिलं ना आन्सर दिलं ना. तुम्ही सांगता तू कित्याक सांगतलो बरे स्पेसिफिक विजय सरदेसाय बसून क्वेश्चन स्पीकर सर स्पेसिफिक दोग जाण अलाव करता ना फुडें येता मंत्री स्पेसिफिकली एक प्रश्न होता तुम्ही सगळे जण 1 2 3 जण उभे एक स्पेसिफिक विचारता नाका नॉर्थ गोवा कुमुंदात स्टाफाक तो कॉन्ट्रॅक्च्युअल आहा तो परमनंट करपाक ताणें लेटर बरयल्लें कलेक्टराक ताजें तूं फुडें पर्स्यू करतलो एक दुसरें तुवें अडवलपाल लँड स्कॅम म्हणून आमी गेल्या वर्सा काडिल्ले तूं सांगिल्लें एक्शन घेतलो आतां फुडें तूं घेतलो काय ना टायम बाउंड म्युटेशन जातलें काय ना स्पीकर सर पेडणेचे एक्विजिशनाक मुखेलमंत्र्यान सांगलें की आपूण एक कमिटी करता कितें करता फास्ट करता तुम्ही प्रश्न पाहून तुवें 45 मिनिट्स घेतला जाप दिला मंत्री युरालन वर्कर्स मागीर सैनीक स्कूल शिरोडा मागीर ते मांडवी पॅलेट ते सगळे काबार करता ताजेर तूं म्हाका एश्युरन्स दी तितलेंच Because I have heard all the members carefully. And in your reply you gave no answer. No, I have basically placed a white paper of my department in front of you. No, ask specific. And I have been very clear. I have given you black and white picture as far as my department is concerned. I am telling you, as far as your cut motion is concerned, I have replied to each and every point of your cut motion which you have received. As I am ready even to answer to any of the queries which you all have raised. Yes, Speaker sir, एक क्वेरी मरे त्यो आपण वर विर्या लेमाव तुम्ही प्रश्न विचारात एक जे आसा तुमची कितें आसा व्हेरी आमी पिवपाचेच न्ही हांगा व्हेरी स्पेसिफिक आमी उबे रावले मुखेलमंत्री उबे रावता आनी डिस्टर्ब करता हे कशें जालें एक विजय सरदेसाय एक आमी भान दवरचें तुम्ही 1 2 3 जण उठता आनी विचारता कितें म्हाका रिप्लाय नाका रिप्लायच ना रिप्लाय तो दिता न्ही मुखेलमंत्र्यान ताका सांगला रिप्लाय दिवं नाका हांवें तुका रिप्लाय दिता न्ही आमी सांगलें तुका रिप्लाय दिता तुमी हांगा रिप्लाय नाका म्हणून Because specific. I will reply only to one. each and, I will ask you only one. I will reply to each and every Okay, query. but now एक specific each and every म्हळ्यार बार जातली एक specific very pointed. First and foremost, I will talk to you about this one. Speaker sir, हांव एक specific in जाता. Only one. Speaker sir. अरे ताका उत्तर दिवं दी न्ही Speaker sir. बसून घे ताका उत्तर दिवं दी Speaker sir. सांगा First and foremost, let me give you the brief fact of Pooja Sharma case. The Pooja Sharma, that application of mutation was received on 26/9/2023. Since the vendor's owners submitted an affidavit NOC in the said mutation, service of notice was waived off and the mutation was certified on 9/10/2023. So it was not done in one decision. And many of the honorable MLAs have raised the issue of mutation cases being done within 24 hours or 40 hours. In this regard, I want to clarify in this August House that the mutation rules were amended, specifically Rule 10 of the Goa Land Revenue Record of Rights and Registered Cultivators, Rule 1969, which provides that if there is one-to-one sale and the vendor-seller gives an affidavit waiving issues of notice, then in such case, no notices are issued and mutation can be done on the very same day. As such, there are many cases certified on the same day. And other things, as far as the mutation is concerned, if there is any grievances, you can apply to the deputy collector. हुंय दिल रे माग इन्सारपा दिल ना दी तू बसलो न्ही रे बसलो होय रे तू तेका आन्सर करूंक लायला माग बसयला
एक मिनिट दिनेश बोरकार एक I would like, see, I'll just tell you. there दिनेश are बोरकार three, एक four- मिनिट अरे एक स्पीकर सर तू म्हाका कित्याक इन्सारपा ते ताका बस म्हणा तू उलय म्हण तुका अरे तुका उलय म्हणा स्पीकर सर Ah, yes. कोरे तुम्ही हे अंक तरी अरे तुका तुझं क्वेश्चन मान म्हणून सांगला ताका बस म्हणून सांगला तू माया हांवें ताका बस म्हणून सांगला हांवें ताका बस म्हणून सांगला तुका उलय म्हणून सांगला सांग उलय आतां स्पीकर सर जे I had asked you 4-5 things. I will reply there. One is you had asked me regarding Zuari. Ravre. Wait, I will reply to you first is Zuari. अरे बाबा मस्त तू मस्त बराबर. अरे तो आज निदान तू उठवलो ते अंकडे न्हिदलो आसलो चड न्हिदोता आनी मागीर उठता आनी मागीर दुसरें उलयता स्पीकर सर चॅक कोराय मातशे दोळे चॅक कोराय Speaker sir, honorable opposition leader had asked me one regarding Zuari Agro, right? That's regarding Zuari Agrochemicals, government has referred the matter for legal opinion to learned additional Solicitor General, Sri Natarajan. 1 year. One year we are waiting for that report. This is the same thing you told me 1 year ago. Same thing was raised. I believe Michael Lobo was leader of opposition. You said that would be tabled on the house. See, I think as far as legal, if you want any legal confirmation of you what placed that Gilman Coelho's report. No, here you have in-house. We have got a lawyer. I think he will give you the I know we have in-house information lawyer. on this itself. Because sir, my thing is very simple. Ki you placed that report. Ek oros lagota. Report कित्या place है ना? It was alleged that the Zuari Agro ये बड़ scam 50,000 करोड़ा scam there is no scam. Where is the question of a scam there? No, you placed that even report. The matter actually went to the Supreme Court. Matter went to the Supreme Court as far as the Comunidad of this thing is concerned. You have quoted Gilman Coelho's. What is that opinion? You placed that. But we have further sent it for more opinion to get more legal opinion to additional Solicitor General. Once that report comes, we will. Speaker sir, Eko, I'll ask you very pointed. Yeah. See, I had asked you about the part in Kunkolim, whether you would come there for inspection. Number two, yes. जे आम्ही answer जे मंत्रीन दिला. Anik, I said that you all should summon these officers in this house. The way Pooja Sharma's case is alaya, he said to waive off. There are several of our own cases also. It takes 48 months also. So yeah, what is this chamatkar? Yeah, chamatkar. There was another case in Sangay also, I told you. 48 hours. See, one second. So there are options. You please tell us what is the secret of that particular aadinga. Tek ami sarko satkar korea. If see, 1 second. It is very clear with the amount of cases, 5,000 cases pending high, and this is going on increasing. I feel that particular Sharma, whoever it is, why was this case with the speed that it is, and that also Saturday, Sunday. This is not question of Saturday and Sunday. I have told you that we had received the application. I have told you also that. I feel the same thing has to be with Goans. That is the only thing. Why cases of Goans are not happening? It is with everyone. It is not. Your record doesn't say. Your record doesn't say. But eje Kungolje mache sangs. We have already amended about Kunkoli. The other issue was you had asked me about abundant queries, right? The funds have been placed. Kungoleje sang tu mai dusre hav mai. Specific question asat. Poilo asa to compensation land loserang je asa. Na mai diuni mala. Land loser compensation. Akshi Goa वेल्या शिरगांव पाले म्हाका land losers जे आसले हायवेक लागून गेल्ले तांकां अजून पर्यंत compensation मेळना केन्ना पर्यंत मेळटलें दुसरे जो बाटी विलेज आसा थंय गार्बेज डंप करून फिलअप केला ती केन्ना पर्यंत रिकवर जातलो तिसरो जो स्पेसिफीक आसा तो लँड फिलिंग केसीस ज्यो आसा 1,200 ह्यो केसीस आसा ह्यो केन्ना लँड रिस्टोर केन्ना जाता स्पेसिफिकली सर्वे नंबर 28/2 जो कुर्का विलेजीक लागता हो रिस्टोर केन्ना जातलो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. Let me answer as far as Speaker sir, बाकीचे आसा मुटेशन तीन प्रश्न विचारले तुवें आतां. I am answering his. बाकीचे उरले तेवूय आन्सर सांगात. Because sir, as honorable opposition leader had asked me, now JIDC needs to actually act against the factory occupiers for allotting the factory within their area. It is their decision. You have said that there are illegal laborers living there. I have your report
We had already had an inspection of that. So is it legal or is it illegal? But we already had an inspection of that. Yeah, Now, but if there that are is no, what, so you all said last time you all would come with some policy. Is it still in stake? what policy? About this labor, GIDC would come with some policy and stuff like that. See, basically, you have to come there. Have a look. I would request the Honorable Minister. I will come. You come there and look at the severity of the situation. I will come with the chairman of GIDC also. Yes, So मंत्री झालाय. Okay, tell me. Ask me. सर्वे नंबर 28/2 कुर्का विलेज हो जो जागो आसा तो रिस्टोर केन्ना पर्यंत जातलो जो लँड फिलिंग जाल्या थंय हाय अमाउंटान लँड फिलिंग जाल्या आणि दुसरें म्हणजे See, you have, see, Speaker, sir, honorable member has given a complaint already to the collector. Collector will follow the procedure. What no about this procedure? order is there in this order there is within 72 hours recover जातले म्हणून सांगला अजून पर्यंत काय जावंक Speaker, ना so how much time it will take Speaker, sir, I assure as the per this collector. order Speaker, sir, I assure the collector will follow the due process of law. no due process but केन्ना जातले म्हाका time I frame cannot tell you. time frame जाय As I said, collector I have to will- answer 50 collect- families 50 speaker Sir, 50 collector घरां will follow the due process of law. स्पीकर सर कोण Whatever is to be फाल्यां done- मिनिस्टर whatever is फाल्यां to be done, the कोणी collector पिड्ड्यार will जालो जो लँड स्लायड जालो आणि कोणाक किशा जालें, complete जालें तुमचें? स्पीकर सर ऍटलीस्ट टाइम फ्रेम दिवपाची केन्ना ते फुडें वचया आमी. स्पीकर सर माझो मिनिस्टर टाइम फ्रेम दी एक्झॅक्टली आता केन्ना हांव- सर ना तुम्ही सांगपाक जाय दिल्ल्या वेळे प्रमाणे ऑलरेडी ओके न्ही? स्पीकर सर माझो मंत्री स्पीकर सर मिनिस्टर आन्सरूच दिवंक ना स्पीकर सर मिनिस्टर हो आन्सर दिवंक ना आमचो आन्सर तुमचो आमदार आसा म्हणून स्पीकर सर आमचो आन्सर बीजेपीचो आमदार आसा म्हणून ओके. स्पीकर सर Yes. एक्शन घेयना काय कितें आता हांव दिल्ल्या वळेरे सर, क्रमांक 4 आशिल्ल्यो स्पीकर मागण्यो सर, क्रमांक स्पीकर 7 सर, 15 16 33 स्पीकर सर, 52 60 आणि 72 वयल्यो कपात स्पीकर सर सभागृहाच्या मतदानात म्हाका घालता. डिव्हिजन स्पीकर सर जेका डिव्हिजन मान्य जाय आसा ताणें हय म्हणचें. स्पीकर सर हांव जेका डिव्हिजन मान्य आसा मागता ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य स्पीकर सर ना हांव ताणें डिव्हिजन मागता हा म्हणचें. येस. स्पीकर सर हांव मंडळाचे डिव्हिजन मागता मान्य स्पीकर सर हांव झाले, डिव्हिजन मागता मंडळाचे मान्य हे झाले, कितें स्पीकर कपात सर आन्सर दिना नामंजूर तुम्ही झाले. कांयच ना आता वळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 7 15 16 33 52 स्पीकर सर 60 हांव आणि डिव्हिजन मागता 72 स्पीकर सर सभागृहाच्या स्पीकर मतदानात सर घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 7 15 16 33 52 60 आणि 72 मंजूर जाल्यो. सभागृह आमकां आनी कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान बुधवार 24 जुलय 2024 सकाळी 11:30 मेरेन सभागृह स्थगीत करता.